Honorable Deputy Speaker. Alice Lawrence. Because I rise to support the demands today listed before the House. We are talking about civil aviation. Civil aviation as उलयता आसतना आमगेलो दाबोली एअरपोर्टाचेर आनी आमी सदां उलयताले. I remember that दाबोली एअरपोर्ट म्हणटा रिटेन करता जाल्यार मोपा येवपा जायना म्हण. But the successive government, तेन्ना आमगेलो government आसलो आनी तेन्ना तेणी had launched the first drive for मोपा एअरपोर्ट. आता आनी तेन्ना आमी उलयताले की दोन एअरपोर्ट सस्टेन जावचे म्हणून. ICAO report आसलो. There were lot of instances in different areas. It was in Bangalore, it was in different states. The second airport म्हणतो sustain जायना आसलो. The challenge before the government is, since आम तेन्ना assurance दिलोले, successive governmentan आमकां assurance दिले, दाबोली म्हणतो shift जावपाना म्हणून. खंयचे governmentan दिनासतो म्हणून दवरलो ना आमकां assurance. So आतां जेन्ना Oman Air, SpiceJet, Aeroflot, Qatar Airways, Air Arabia, Air India Express, Gulf Air, सगळ्यान already shift जाले to Manor International Airport. आणि Manor International Airportaचेर परत कोण shift करपा ready ना to Daboli. I just want to quote moreover South Goa politician and म्हणलेले की I will bring back Daboli to glory, same glory. So I don't know आता पत्ती ती ग्लोरी मेळटली काय ना काय. इट वॉज जस्ट अ स्टेटमेंट. कित्याक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आज गव्हर्मेंटान सांगपाक आमकां कितकोन आमी दाबोली एअरपोर्ट रिटेन करतले ते. रिटेन करता आसतना what will be whether it is just eye wash or what the government has to tell us, because it is not only this government. I am here categorically making a statement. It's successive government आणि कोणे रुलिंग बेंचान कोणे म्हणो ना. आमी रुलिंग आसले बट रुलिंग बेंचान कोणे म्हणो ना बाबा तुगे हे नाक म्हण मोपा नाक म्हण. So I would request the government in the interest of आमगेले bones which was considered, Daboli was considered सारको centrally located airport आणि पुर्तुगेज तेंपासान तो एअरपोर्ट हार्शर सिलेक्ट केल्लो. तो आज कितकोन हे कोतले ते. Because sir, I am also on I want to remind the house that we are always reminding, and I chief minister को सांगला की गोवा कुवेट रूटाचेर flights हे जाल्या. It was in the month of March it was started. पोतून ऑगस्टान बंद केली. So I would request the chief minister बरोवपाक to Air India to start that flight again. कित्याक जायत लोक आमी कुवेट आहे. We are taking that issue. There are even other flights cancelled जाले. So we should write to the central government, MHA or write to the aviation ministry कि ये flights बंद करना. At least once, twice a week you have the flights, but they have cancelled it, some of the flights. So Speaker sir, talking about school education, it is a must. Primary school education कितकोन आमी improve करतले. Whether we will find new ways. आदले ways घेना है मी. Whether new ways can be incorporated to see where even sense of cleanliness, sense of better manners, culture, because I always believe that if you have the best manners and if you have the best respect for others, and if you know how to behave in society, that is your certificate. Not all the riches you have, not all the wealth you have, not all the education qualifications you have. So if they could have some things in primary education, even how to eat, how to drink, how to sit, that is a must nowadays. Because sir, talking about upgradation of vocational courses. Vocational courses as you ulayta asthana, consult people who are important and have various vocational courses which will help us in the future. There are some courses which are shiripana, kitakuj.
ते कितको मुखार कितको चेंजीस कोण कितको शिरी पडटले how we will have how they will adapt to the new industries that are coming, whether it will help or not. It is not only big certificates that you require, it is technically how fit you are in a job. Because sir, vocational colleges आहे aided आणि society run आणि दुसरे आहे grants दिवपा मेळटा जाल्यार for teaching जावं कित्याकूच करूं मेळटा जाल्यार I think it will be good, it will be benefited. ठीक आहे सर, एसटी भुरग्यांक आमी तेन्ना आमी असेंब्ली आसतना फर्स्ट टायम आमी बालरत्न केल्लें. बालरत्न केलें तेन्ना गव्हर्मेंटान केल्लें तेन्ना इट वॉज मेंट फॉर बेसिकली इट वॉज डन फॉर एसटी स्टुडंट्स, बट सगळ्या भुरग्यांक एक कॉलेजीन एक स्कुलान एसटी भुरगे आहाय म्हणून तांकां हेरांकूय मेळटालें. मागीर ती स्कीम एक्सपांड केली. आतां बसीज आहाय त्यो 15 इयर्सांच्यो तेंगेली हें जाता फिटनेस एक्सपायर जाता. I know you have given them extension for 2-3 years. I was talking to director transport tank ani dekho mai diupak, and in the meantime government is telling the school management to go for electric buses. Electric buses are expensive. How will the management take up that issue? Kit kon te bus घेतले. Start some system, put a new system in place, or rather start a new scheme where buses will be given at least to first Gorjivantak, far-flung villages. म्हणजे ते कोणा हरे identify कोण. Not as per political affiliations, but it is due to which school requires. कोणा पयस पडटा तेंक at least तेंक start करपाक आणि special schoolank start करपाक. Special schoolank पासून तेंगेले how to go about तेंका even transport जावं diesel तेंक मायज दिन. Transport allowances जावं कितें करपाक आहाय त्यो तेंका diesel लागता. Because some of the students, especially special students, they cannot be picked up from one place. Bus stop just pick up करून पडना, then घराको pick up करून पडटा. So all these things, you कोण a well defined scheme for putting all these people whoever need it. There could be people आणि requirement असू शकता where I have not touched. Then देखो head of कोण बरे भाशेन एक कोण तेंका बालरत्न म्हणटी अनेक स्कीम कोण तेंका स्कुलांक फॅसिलिटी दिवपाची ही आमगेली मागणी आहा. Talking about grievances of part-time teachers, the Samagra Shiksha teachers, तेंगेले हे आहा, they have a demand. They have been paid some 25,000 a month. If the government could give them an enhancement, give them some PFDA, give them some sick leave, कितें जाल्यार कोण. After all, they are the foundations for the future of the state. How the government can help them? I know they have been given from from what they were paid a little extra, but that is not enough. Talking about the inflation data, that is something which is sarke gorjeche tenka it would help. Even konoting partner, even at a post high, lot of posts have been given temporary posts in the teaching staff. So teaching in the education department, for those who are in need first, they have to be clear. The jobs, look at our teachers' jobs, vacancies, advertise almost 100-200 teachers jata, ekach post So I would request that this post may be given to the schools, at least some schools which are genuinely in need, that they should be cleared on an urgent basis, not as. Because sir, higher education doctorate teachers, I'll take up only 2 points. Doctorate studies are university fees high, they're quite high. And I have a question, I had asked a question, answered question of LQ 8 on 21st July. And I've got a reply. Fees charged are reasonable, no subsidy, financial assistance scheme is under. No subsidy or financial scheme is under consideration. I request the government, because partly to get a doctorate fees in private colleges are quite big. If they could consider, I know Goa colleges and university charges a little less, but otherwise, if they could give some Biospark will be good enough, because PhD abroad or PhD in other great colleges is something that is to be commendable for in the Goinkaranka Maksadaik or. Because sir,
suitable land for IIT complex. IIT, I had asked a question, unsure question, LAQ number 12 regarding permanent campus of IIT. I have been informed that the process of identifying suitable land for setting up of a permanent campus at IIT in Goa is ongoing. We are confident of providing suitable land. If, Speaker sir, I think it is taking a bit longer time if this issue could be settled, because unnecessarily there are people who are taking they really require that land. Speaker sir, legal metrology उलयता आसतना weights and measures जायत issues आहे. There are people who even guess. I know it has been addressed. Weights and measures म्हणते सारखे measure जावपाक जाय. How will a consumer get the best benefit of as far as the weight is concerned, as far as what they are buying, how much they are buying. Speaker sir, and a small issue I don't know whether to say it, but a lot of people have requested me. Even how goldsmiths, how they buy and how they sell. If light could be put in and checked proper ways, because there are poor people who are really in need of these things, who are suffering. Gurjeon, तांकां इंको वयता, ताका जाल्यार तो value मेळना. इतको. Speaker sir, another 1 minute. Speaker sir, resumption of mining. Mining as उलयता आसतना I was we were always debating mining issue in the assembly. 21 मिनिटांनी काबार जाता. Mining आमी कितलो debate जाला assemblyत. आणि sustainable mining आणि 4G spectrum case इतू वस जाले. The government should tell us also today how much profit the state has got as far as the auctions are concerned. How it will finally what is the process that will be adopted to see that sustainable mining is there, and mining on जे previous mining on जायत issues जाल्ले. What has happened finally after all that, and what is the profit for the state? Dam policy is on those issues are high. I remember taking all these issues in the assembly. So I would request the government to throw light on this, Speaker sir. Okay, I won't take them because thank you, Speaker sir. And equal. Speaker sir, आज जे सभागृहा मुखार डिमांड्स आसा त्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक हांव बरवलो. पळोवंक गेल्यार डिमांड खूब आसा, 20 डिमांड आसा आनी तुमी टायम एलोट केल्लो आमकां फक्त 10 मिनटां आसा. अर्दे मिनटांनी एक डिमांडाचेर उलोवप शक्य ना आनी त्या खातीर हांव हार्डली 4 डिमांडाचेर उलयतलो. तर पयलो डिमांड जो पळय घेतला उलोवपाक तो स्कूल एड्युकेशन. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव धन्यवाद दिता ताका आनी ताच्या सरकाराक. खुबशे इम्प्रुवमेंट केल्या स्कूल एड्युकेशनाक. ट्रान्सपोर्ट सेक्टराकय केल्या, रिनोवेशन्स केला, ज्यो स्किमी आसा त्या स्किमीनय इम्प्रुवमेंट केला. पूण आनी खुबश्यो गोश्टी करपाच्यो उरल्यात, त्या गोश्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. ट्रान्सपोर्ट सेक्टर जो पळय आसा न्ही सभापती महाशय, आमचे सारक्या रुरल जे पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर पयली गोश्ट म्हणजे कितें की ट्रान्सपोर्टाचे जाळेच बरोबर ना नेटवर्क आनी त्या खातीर भरपूर अडचण जाता भुरग्यांक. आनी मुद्दाम करून सांगतलो हांव की त्या मतदारसंघात गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल 47 आसा आनी भुरग्यांची संख्या लेस दॅन 1000 आसा. तेच जर आमी जर पळयलें जायत न्ही की एडेड जर समज जर आमी जर पळयलें जायत न्ही ते कमी आसूं पूण तेंची एवरेज पळय आसा पळय न्ही 3 स्कुलां आसा पूण तेंची एवरेज आसा 80, ती सादारण 230 आसा टोटल. त्याच प्रमाणे तुमकां हांव सांगतलो की हायस्कुल्स जे पळय आसा पळय न्ही हायस्कुल्स त्या मतदारसंघात पयलींसान गव्हर्मेंटाची हायस्कुलांच नासलेली. आमी सुद्दां हांव स्वता सुद्दां जो पळय शिकलो न्ही तो कॉन्व्हेंटांत शिकला, ते एडेड स्कूल सादारण 11 एडेड स्कुलां आसा. हो डेटा हांव तुमकां कित्याक दिता स्पिकर सर ह्या सभागृहाक की 2331 भुरगीं आसा एडेड स्कुलां. हो डेटा दिवपा फाटल्यान एकच कारण आसा की गव्हर्मेंटाच्या स्किमींतल्यान कितें जाता की एडेड स्कुलां दिवप ना, गव्हर्मेंट स्कुलां दिवप अश्यो काही गोश्टी आसता. तर त्यो जावपा जायना. कित्याक जाणा ह्या भुरग्याचें एड्युकेशन हो व्हेरी इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आसा.
आनी त्या खातीर हांव एक विनंती करीन की हो डिफरन्स दवरुपा जायना ह्या स्कुलांचो त्या स्कुलांचो. तर आमी पळोवपाक जाय की एड्युकेशन सेक्टराक आमी कशें इम्प्रुवमेंट करतले. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्यांक की ह्या भुरग्यांक एडवोकेट बसीस व्हेकल्स ह्यो ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो प्रोवायड करपाची अत्यंत गरज आसा. त्याच बरोबर एक विशय सांगतलो की इन्कम लिमीट जे पळय आसा न्ही स्किमीक स्पिकर सर हे ते शिकता त्या भुरग्यांक ते इन्कम लिमीट दवरपाची गरज ना. म्हाका दिसता गोंयांत तितली व्हडलीशी संख्याय ना जी अशा पद्दतीची जी भुरगीं आसात तर तांकां ते इन्कम लिमीट काडून उडयल्ले बरें जाल्यार त्या भुरग्यांक ताचो बेनिफीट जातलो. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना एक बालरथाचो जो पळय विशय आसा ते बालरथाचे ड्रायव्हर एटेंडंट जे पळय आसा न्ही तांकां कितें जाल्लें आसा की ते बालरथ आतां स्क्रॅप करपाची पोजिशन येयल्या. तो स्क्रॅप केलो जायत ते लोक बेकार पडटा आनी ट्रान्सपोर्टूय ना रिप्लेसमेंट करूं ना पयलीं अरेंजमेंट करून मागीर स्क्रॅप करपाक जाल्ले ते. तर हो विशय घेवन त्या लोकांक तेंचे आमी कशे पद्दतीन हें करतले एम्प्लॉयमेंट कंटिन्यू करतले हे पळोवपाची अत्यंत गरज आसा. हांव मायन्स डिपार्टमेंटाचेर वयता आसतना सांगतलो तुमकां स्पिकर सर माननीय मुख्यमंत्र्यान खूब प्रयत्न केल्या आनी थोड्यो मायनीय चालू केल्या. पूण मायनी चालू करता आसतना खुबश्या फावटी कितें आसा की डंपिंगाचें ऑप्शन केलें परत तें रखडलें पूण तें जावपाची अत्यंत गरज आसा आनी ह्यो मायनी चालू केल्ले बद्दल आमी ताका धन्यवाद दिता. पूण एकूच सांगतलो हांव की 2012 जेन्ना पळय क्लोजर जालो तेजे नंतर आज तें सुरवात पळय केली न्ही ते बरे भशेन सुरवात जावपा जाय. हे करता आसतना म्हाका एक अनुभव येयलो तुमकां मुद्दाम सांगता हांव. आमचो एल्टन बाब हो पब्लीक अकाउंट कमिटीचो चेअरमॅन आसा. बाकी सगळे मेंबरांक घेवन आमी एक दीस ते गेल्ले कित्याक इन्स्पेक्शनाक गेल्ले. कोणले मायनीर गेल्ले आमी वेदांताची मायन आनी वेदांता ओनर तेजे. ते एक शेतकरी येयलो सांगपा लागलो तेणेन बायटी दिल्ली हांव आसलें थंय हजर. 20 वर्सां ह्या वेदांतान ताका लिजाचे रेंट दिवना आनी ह्या लोकांक सगळ्यांक नागयले तेणी. हांव नागयलो हो शब्द प्रॉपर शब्द उलयतलो ह्या विधानसभेक. ह्या मायन ओनरांनी असल्या गरीब लोकांक सामकी म्हणटा त्या लुटल्या. 20 वर्सां ताची दिवप ना आनी म्हाका कित्याक कळ्ळें तें सांगता तुमकां स्पिकर सर हांव. तेजो जेन्ना बापूय बरो ना जाल्लो हॉस्पिटलांत आसलेली तो म्हाजे कडेन येयलो. कंपनीन पयशे दिवपा जाय म्हणपा आपल्या कंपनीन पयशे दिवना जाता जाल्यार म्हणपाक हेल्प कर. पूण दुख्खाची गोश्ट सांगता तुमकां हांव ट्रिटमेंट करता आसतना तेजो बापूय एक्सपायर जालो. अशा पद्दतीची ह्या वेदांताची वृत्ती आसा. हेचेर सरकारान म्हणटा सामकें कडक हें करपा जाय पावल उखलुपा जाय. आनी एक विशय मुद्दाम सांगतलो हांव स्पिकर सर तुमी सरकारा कडेन विशय जो मांडटा आसता सांगता हांव मुद्दाम करून. वेदांता ह्या कंपनीन पोळ्ळेच्या लोकांक VRS काडली. 15 लोकांनी VRS घेतली. VRS घेतले उपरांत तुमकां सांगता हांव तेंचो सेटलमेंट जाले उपरांत काल जुलय म्हयन्याक तांकां फ्री केल्या. फेब्रुवारी 25 तेची सॅलरी आसलेल्या वर्कराची एक एग्जांपल सांगता. 17,105 रुपया बेसीक. जुलय म्हयन्याक तेजी सॅलरी जी पळय कॉम्पिटिशनाक तिणें घेतल्या 13,830. हे कशें जाता म्हाका खबर ना आनी कशें करता ते. सरकारान हांकां फोर्सिबली आपोवन हाडून सांगपा जाय की लोकांचे सेटलमेंट जे पळय आसा पळय न्ही करता आसतना हे कायदेशीर बरे भशेन करूं न्ही म्हणून. नाजाल्यार सरकारान हांकां अजिबात म्हणटा कॉपरेट करपाची गरज ना. हांव तर तुमकां मुद्दाम करून सांगत हे 15 लोक जे पळय आसता काल म्हज्या घरा कडेन येयल्ले. हांवें सांगलें तांकां कितें पेपर आसता ते हाडा हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो. तर ही अत्यंत सामकी शर्मेची बाब आसा. आनी वेदांता म्हणून जी पळय कंपनी पळय आसा पळय न्ही पयली इस्ट बँक सेजागोवा कंपनी ती हांव त्या कंपनीक काम केल्लो मनीस. आतांची मॅनेजमेंट जी पळय आसा पळय न्ही ती अगेन्स्ट लोकांच्या आनी शेतकाराची आसा. हेजेर सामकी म्हणटा ती एक्शन घेवपा जाय अशी म्हाजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याक एज ए मायन्स मिनिस्टर म्हणून. त्याच बरोबर फुडलो विशय म्हाजो आसा तो ट्रायबलाचो आसा. ट्रायबलाच्या विशयाचेर ट्रायबलांक एक गजाल सांगना हांव की हो कायदो जो पळय आसा पळय न्ही तो 2006 चो कायदो
हो कायदा आम्ही फाटल्या टर्माक म्हणजे 2012 इम्प्लिमेंट केलो. त्याच्या नंतर त्याची व्हडलीशी म्हणजे कित्याक कारवाई जावना. आता हांव एक मुद्दाम करून तुमची नजरे हाडूंक सोदता स्पीकर सर की लोकांक जेन्ना पळय ह्यो जमनी पळय दिता न्ही त्यो जमनी दिता आसतना विदीन फॅमिली जी पळय आसा पळय न्ही विदीन फॅमिली 4 हेक्टर जमीन दिवपाचो कायदो आसा आणि कम्युनिटी डेव्हलपमेंटाक 1 हेक्टर. आता जर पळयलें जायत आमी 2022 पर्यंत ह्या लोकांक जमनी दिता आसतना सारकी वेवस्थीत दिताले. आता मुद्दाम करून हो विशय कित्याक काडलो 2022 नंतर आता एक झाडाक 40 स्क्वेअर मिटर एव्हरेज ह्या प्रमाणे त्या जमनीचे वाटप करता. हे सामको ह्या लोकांचे अन्याय आसा. कायद्याक म्हणटा खंय त्या प्रोविजन ना. सरकारान कोणी कोणाक पळय जे पळय हें दिले पळय न्ही ऑथॉरिटी हें करपाची ती म्हाका खबर ना. माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन हांव उलयल्लो. हे सगळ्या लोकांक प्रॉब्लेम आसा. ह्या लोकांक जमीन दिता आसतना कोणी समज एक 12,000 हांव म्हजे कडेन कंप्लीट फायल आसा मुद्दाम करून सांगता तुमकां हांव 12,000 त्या मनशान जर समज तर हें केल्या कितें कल्टिवेट केल्या जाल्यार डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटीचेर तांकां थंय बसून कशें कळटा की कितें जालें म्हणटें. तर हो विशय जो पळय तो सामको सिरियस विशय आसा. हें करपाक जाय. हांव एकच सेंटेन्स उलयतलो आनी बंद करतलो म्हजें भाशण. पूण मुद्दाम करून तुमकां सांगता हांव स्पीकर सर की आमचे जे पळय प्लॅनिंग स्टॅटिस्टिक्स आनी इव्हॅल्युएशन डिपार्टमेंट पळय आसा न्ही धारबांदोडा तालुका जावन 13 वर्सां जालीं. डिपार्टमेंटान सामकी इतले लेजी रावपाक जायना अशें म्हजें मत आसा. अजून पर्यंत जे पळय कितें आसा की इस्ट गोंयान आमी सांगे तालुके आसलेले धारबांदोडा तालुका जावन 13 वर्सां जालीं. अजून जो पळय डेटा आसा आनी अजून जे स्टॅटिस्टिक्स आसा न्ही ते धारबांदोडा नांवाचे येना. कालचो तुमकां हांव मुद्दाम करून एक सांगता प्रसंग सांगता. काल स्टार क्वेश्चन 1C आसलेलो आनी तितून स्टॅटिस्टिक्स दिला. जे धारबांदोड्याचे दिवपाक जालेले न्ही ते सांग्यार दिला. थोडेशे ह्या डिपार्टमेंटाक जागे करपाची अत्यंत गरज आसा. तर ह्या डिमांडाक परत एकदा हांव सपोर्ट करतलो. थँक्यू स्पीकर सर. श्री दिगंबर कामत. I rise to speak on the demands listed before this house today and support the demands. Speaker sir, हांव चड उलोवपाक जाणा फक्त education is the need of the day. If the India wants to reach on the top, India wants to become superpower, then it is only through education. And we have heard Mr. Raghunath Mashelkar telling us how you can make impossible possible, and it can be only through education. So education, we have heard APJ Abdul Kalam who said that problems of the country are to be solved, proper moral values should be inculcated in the primary schools by a teacher. So that gives much more importance to primary education in the schools. Because I would bring to some issues to the notice of the Chief Minister, that there are lots of inspections of government aided and unaided schools not done. There is a lack of inspection actually, and as a result leading to various irregularities and violations of rules and RTE norms. No audits are conducted. In fact, I had requested the Chief Minister to start the audit of the schools so that you know how they are misappropriating, what misuse is being taking place. And Chief Minister has agreed. He has also got the people from Directorate of Accounts. I think they are tying up with Directorate of Accounts, and they are supposed to start the audits very soon. Speaker sir, adequate digital infrastructure in government primary schools is another need of the day. I would request the Chief Minister to look into this, because NEP 2020 envisions technology-enabled learning, integrating smart classrooms, virtual labs, digital content to enhance learning outcomes. So it is very essential that proper digital infrastructure in government primary schools. Teachers training is another important thing which requires priority. So teachers training continues to face critical gaps which pose a challenge to the effective implementation of NEP 2020.
falling enrollment in government schools, migration of students to private schools. Why they are going to private schools? Because parents feel that education in the government schools is not good. So that perception is that better quality is causing many more government schools to have very low student strength. To improve this, regular full-time teachers, support staff should be employed in government schools. Speaker sir, हे सांगता आसतना हांव चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटां आनी चीफ मिनिस्टरान गेल्ले खेपेक इंटेग्रेटेड स्कूल कॉम्प्लेक्स एट दवल्लीम स्टार्ट करपा खातीर एक मिटींग घेतली. I was also there. He formed a small committee also. We held a meeting with the architect. We went to the site. We had done the site inspection. Architect has prepared a rough plan also he has prepared. That plan has to be finalized and then we have to get the application. So I would ask the Chief Minister to see that this work is done. The committee can meet again and finalize the plan. First the plan has to be finalized outrightly and then you can think of calling application. Speaker sir, single teacher schools should be provided with extra teachers. Smart classrooms to every government school. STEM and Atal tinkering labs to all government schools. आणि सगळ्यात इम्पॉर्टंट म्हणजे पयर चीफ मिनिस्टरान पब्लिक युनिव्हर्सिटी बिल इंट्रोड्यूस केलें. When I went through the bill, I realized the importance of that bill because with NEP coming in, the identity of the colleges will go. Actually, to protect the identities of colleges, this public university bill has been introduced. I think it is a very important bill with respect to NEP and otherwise the colleges will lose the identity. Speaker sir, CARES coding and robotics scheme in schools Asapure. That scheme also ends in May 2026. Since it is flagship scheme being implemented very effectively and found to be impactful, government should consider extending it further for another 5 years. As per NEP, emphasis is on skill development at all levels up to PhD. There is a potential for setting up skill university in Goa which can focus on the much essential skill development at all levels, covering engineering colleges, polytechnics and ITIs and vocational institutions. Speaker sir, this can even lead to a university of skill development in the state of Goa. Speaker sir, माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी एक गुजराती समाजाचे children with special needs school आसा. But last so many years they are doing good job. Chief Minister has also been supporting them. तांचे फाटीजाणे Chief Minister has given them posts and all which they have filled. There are still small problems. One is that the children with special needs scheme has not been formulated in spite of requesting them. So that department has to formulate that scheme. एक problem which they face is of Balrat. My colleagues have also this Balrat. They have become 15-year-old. So it is very difficult for them to maintain. He had actually told them that he will give them a new Balrat, but that scheme has not been formulated. But they deserve a new Balrat because their children cannot come otherwise. They require that Balrat with little modification to bring those special children. So I think I request the Chief Minister to see that this problem of theirs is solved. Secondly, if they get a bus from under CSR, whether government, that is not clear, whether the department will pay them the maintenance charges. As department says that bus is may not be given by them. Speaker sir, financial assistance to students for travelling, books, uniforms, I think this has to be given them every year. It should not be delayed. Kupati, they get that money after 3 years, 4 years. Management share of the funds, even that is still not received by them. So I would request Chief Minister to look, because this is one of the oldest school and they are doing good. Number of students are increasing day by day as we all know what is the situation today in Goa. And that is why I request the Chief Minister to look into this and resolve these issues. Thank you. Anton was. डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशन हांव प्रपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 81, डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर. स्पीकर सर, हांव सेंट्रल गव्हर्मेंट तशें आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक पयलीं काल जातना हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक काल
आमचे लोकसभा जे ST असेंब्ली पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे पास जाल्लें आसा ताका लागून हांव आमचे सगळ्याक जे आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट तशेंच गोवा गव्हर्मेंट तशेंच आमचे हे सगळे आमच्या हावजान जे आमचे MLA आसा मिनिस्टर आसा आनी आमकां भरपूर आमकां हेल्प केल्लो आसा कित्याक हे बील सपोर्ट करपा लागून हांव ताका काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, जेन्ना आतां लोकसभाक बील पास जाला आतां राज्यसभाक येतलें, हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटा लागीं तशेंच गोवा गव्हर्मेंटा आमच्या CMA लागीं जो ट्रायबल मिनिस्टर जावन आसा तांणी हें पुशअप करपाक कित्याक जाता तितले बेगीन हें आमचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे ST रिजर्वेशन आसा तें आमकां दिवपाक, कित्याक बाकीचे उपरांत जायते कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेवूय डिपार्टमेंटान वचपाक मागता. हे आमचे 2027 हे आमचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे आमच्या असेंब्ली आमकां मेळपाक लागून. स्पीकर सर, 2003 जेन्ना आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो ताच्या उपरांत आमकां ताबडतोब BJP गव्हर्मेंटान जो आमकां जेन्ना विलेज पंचायत पंच जावपाक आमकां एक रिजर्वेशन दवरलें तेन्ना ताका लागून आमकां ZP कूय आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें तशेंच म्युनिसिपालिटीकूय आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळें. आनी आयज आमचे लोकसभा जे आमचे असेंब्ली जे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक ऑलरेडी पास जाल्लें आसा, हांव ताका लागून खरेंच आमचे सगळे जे आमचे ST जे पॉलिटिकल जे आमचे एसोसिएशन आसा जी संस्था आसा तांणी जायती झगडले हे आमचे ST रिजर्वेशन मेळपा लागून ते आयज आमच्या लोकसभान पास जाल्ले. हांव ताकाय काल देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या स्कॉलरशीप जे आमचे प्री मॅट्रिक्स जो एमावंट जो आसा सारको कमी आसा, हांव मागता आमच्या गव्हर्मेंटा लागीं जाता तितले बेगीन तो इन्क्रीज करचो म्हणून वाडयचो म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, अंत्य संस्कार स्कीम जी आसा ही बरी स्कीम जावन आसा आनी आमची ही स्कीम जी आमचे सत्कार करता ताका जेन्ना 2000 ताणें दवरलो आसा, हांव मागता जाता जाल्यार आमी तो वाडोवपाक जाय कित्याक आतां सगळे वाडलेले आसा ताका लागून एटलिस्ट 50,000 तरी करचो हो म्हजो डिमांड आसा. आनी मागता जी स्कीम जी आसा ती सँक्शन जावपाक 6 ते 7 म्हयने लागता. हांव मागता जाता तितले बेगीन एक 2 म्हयन्या भितर तर ही स्कीम ही लोकांक पावोवची. स्पीकर सर, जेन्ना हावज रिपेर स्कीम आसा जी ST कम्युनिटी आसा ती अटल आसरा योजना जी स्कीम 1.5 लाख मेळटा, हांव मागता एटलिस्ट 5 लाख तर आमकां हे दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच ST कम्युनिटी जो विडो वुमन चायल्ड बिलो 18 years ही आमची 2,500 आसा ते हांव मागता वाडोवन एटलिस्ट 5,000 तर करचे म्हणून. तशीच जी एज 18 years एज आसा ती 21 years करची ही म्हजी मागणी जावन आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 34 स्कूल एड्युकेशन. जेन्ना आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी जायते आमची स्कुलां आसात, जेन्ना फक्त आमकां जावं हेडमास्टर जावं आमचे पेरंट्स जे आमचे लागीं येतात फक्त कितें मागता, फक्त ते आमकां बसी मागता. ते बसी सारके शॉर्टेज आसा. हांव मागता आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे आमचे जे रिक्वायरमेंट आहा जे बसी जाय ताका तुमी सगळी बसी दिवच्यो कित्याक ताचो फकत डिमांड बसीचो आसा. तशेंच स्पीकर सर, हांव डिमांड करता जेन्ना आमचे इस्कॉलाचे जे भुरगे आसात तांकां स्पोर्ट्सान आमचे जे किट्स जे कितें मॅटेरियल जाय ते तांकां दिवपाक जाय. कित्याक हांव जाणा जेन्ना आमी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएंसीन म्हजो एक क्लब आसा कोर्ताली विलेज सोशल वेलफेअर क्लब आसा आनी हे क्लबांत आमी जायते भुरगे युथाक जे आयज भुरगे खेळटात वो खेळोन आमकां मेवता जाल्यार इस्कॉलांतल्यान आमकां मेवतात. जेन्ना आमची 125 सुमार आमचे प्लेयर आसा आनी हे यूथ आमचे अंडर 14 गेम आसा, अंडर 16 आसा, अंडर 20 आसा आनी प्रोफेशनल लिगेक आमी खेळटात. हे भुरगे आमकां खंयचे मेवतात, हे इस्कॉलांतले भुरगे जे तयार जाता आनी आमी हे भुरग्यांक आमी खेळोंक आमी चान्स दिता. हांव मागता ताका इस्कॉला भुरग्यांक जे आमचे स्पोर्ट्स मॅटेरियल आसा ते ताका मेळपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच इस्कॉलान आमचे टिचरी जे कॉन्ट्रॅक्टर बेजीस आसा ताकाय तुमी रेग्युलर पोस्ट दिवचे म्हणून मागता. थँक्यू.
राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, आयज टोटल डिमांड आसा 20, काली तशें 25 आसलेले, आयजय 20 आसा. पूण इतले जर उलयतलो जाल्यार 2-2 मिनटां उलयतलो जाल्यार 40 मिनटां जाय, पूण तुमी फक्त एक 5 मिनटां दिता. स्पीकर सर, हांव पयलो डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, फर्स्ट हांव वयता डिमांड नंबर 34, एड्युकेशन, स्कूल एड्युकेशन. स्पीकर सर, आमची कुमारजुवेची जे स्कुलाची भुरगीं प्रायमरी स्कूल PM म्हणून आमचे कुमारजुवा आसा ते येवन गेल्ले आसा आतां. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमचो मुख्यमंत्री थंय येवन गेलो आनी मुख्यमंत्र्यान आमच्या स्कुलां बरी सुंदर केल्या. सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी त्याच बरोबर आमचो डायरेक्टर बाब जिगडे आनी त्याच बरोबर आमचो लोलयेकार बाकी हे सगळे आमकां बरे मदत करता. जेन्ना जेन्ना आमकां कितें स्कुलान कितें कमी पडटा आमी तांकांय फोन करता आनी सातत्यान मुख्यमंत्री आमचें काम करून दिता. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं टिचरी, आज जे पळय ते कॉन्ट्रॅक्ट बाय टिचरी घेता पळय कॉन्ट्रॅक्टाक, तांकां स्पीकर सर खंय तरी फिक्स करपाची गरज आसा. कारण ती आपले 11 म्हयन्यान 12 म्हयन्यान एकदां कॉन्ट्रॅक्ट स्कूल सोंपलें की मागीर ती ऑटोमॅटिकली घरा बसता. मागीर ती परत खंय तरी एकामेका कडेन वचून आमचे कडेन खूब येता. पूण तांकां खंय नाल्यार खंय तरी एक कॉन्ट्रॅक्ट जालो की तांकां काबार जाता. पूण तांकांच जर फिक्स जर केलो स्पीकर सर जाल्यार खूब बरें जातलें. स्पीकर सर, पयलो हांव घेता आमच्या कुमारजुवा SSV म्हणजे शारदा गव्हर्मेंट हायस्कूल. स्पीकर सर, आमचे स्कूल सारकें सुंदर आनी हे स्कुलाक जवळ जवळ 115 वर्सां जालीं. पयलीं हांवें मुख्यमंत्र्याक घेवन हांव आमच्या स्कुलान गेल्लो. स्कूल आमचें सुंदर आसा. आमी स्वताचे सुद्दां पयशे लावन आमचो CM सदांच म्हणटा आमी एड्युकेशनाक लागून सदांच आमी पयले आनी खरोखरच तेंच्यांनी दिला. आमी CSRच्या मार्फत तांकां सगळ्यांक कॉम्प्युटर म्हण बाकीचे हांवें स्वता तांकां पत्रे बाकीचे, कारण आमचो गव्हर्मेंट भरपूर कॅपेबल आहा तरी सुद्दां आमचें म्हणून कितें जे पळय एक एकदां लेट जाता खंय तरी त्रास जावं नाका म्हण पर मुख्यमंत्र्यान आमचें पळयलां आनी म्हाका म्हणलो तुजें स्कूल हें मातशें आनी बरें रिनोवेट करया. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, तशेंच आमचें सेंट अलोशियस म्हणून स्कूल आसा हो दिवार. स्पीकर सर, ते स्कुलाचें कशें आहा, त्या स्कुलाक एक प्ले ग्रावंड ना. हांव आतां लास्ट 3 वर्सां जावन गेलो. हांव एकूच तुमकां एवरी टायम विनंती करता मुख्यमंत्र्याक, जेन्ना एक भुरगो फिजिकली फीट उरतलो जावं एक स्पोर्ट्सान भाग घेतलो जाल्यार तांकां ग्रावंड म्हणटा तो सारको गरजेचो आसा. स्पीकर सर, हो थंयसर जमनी आसा. आतां तुमी लास्ट टायम पळयला कितले केसी जाल्या, कितले लोक भितर गेल्ले आसा. हे लँड ग्रॅबिंग चल्ला. लँड ग्रॅबिंग जावच्या पयलीं हांव तुमच्या नदरे समोर हाडून दितलो, कारण हांवें सगळे RTI मागलेली आसा. थोडेशे अशी जागो आसा ताका आवय बापूय कोण ना. जर गव्हर्मेंटान सुद्दां आनी जर कोण लिगल हेड्स जर येयलो जाल्यार ती जमीन तेंची परत दिवची. म्हाजी इतलेच मागणी आसा, 2000 जावं 1000 जे जागे थंयसर कोणूच ना ताका ना आवय बापूय ना, ते जमनी गव्हर्मेंटान आयडेंटिफाय करून तांकां एक प्ले ग्रावंडाक लागून अवेलेबल करून दिवची. इन केस त्यांचो कोण जर येयलो लिगल हेड जाल्यार गव्हर्मेंटान हासले तशी तांकां परत दिवची. स्पीकर सर, नाल्यार विकती तरी घेवन दिवची. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव येता आमच्या कुंकळकर स्कूल जे आमचे ओल्ड गोवा एक बरें व्हडलें स्कूल आहा आनी व्हडलो ग्रावंड म्हणजे तूं एक पळोवपाक गेलो जाल्यार इंटरनॅशनल स्टेडियम वाडूंक शकता. पण आयज त्या ग्रावंडाची जर परिस्थिती म्हाजे कडेन लास्ट 2-3 वर्सां जालीं आनी आमची निर्मला ताई सावंत आहा ती सुद्दां त्या स्कुलाची चीफ आहा तिचेच स्कूल. स्पीकर सर, कशें जालो आयच्या हितून ते सारके बॅड कंडिशन तेंचो ग्रावंड आहा. जेन्ना कितें क्लासी चलता भायर जर भुरगीं जर खेळटलो जाल्यार टोटल तितून सगळो डस्ट सगळो भितर वयता. आमी एक आर्टिफिशियल सुद्दां जरी एक तांकां जर ग्रावंड करून प्ले ग्रावंड जर करून जर दिलो जाल्यार खरोखरच ती आमचे सरकाराचे आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतली, कारण अत्यंत गरजेचो भुरगो फीट उरतलो जाल्यार प्ले ग्रावंडाचेर पयलीं सारकें लक्ष घालूंक जाय. स्पीकर सर, आतां हांव एग्रीकल्चराचेर येता. स्पीकर सर, गोवा एग्रीकल्चर कॉलेज. स्पीकर सर, आमी लास्ट 1 वर्स जालें मायज जालें 18 कोटी मोडून आमी एग्रीकल्चर कॉलेज बांदता. आयज तेजो स्टेटस खंय आसा, बरें काम चलता, पण मुख्यमंत्र्यान मागीर सांगचें, कारण मुख्यमंत्री सातत्यान काम करीता. एग्रीकल्चराचे आमचो रवी नायक भाई सुद्दां आमचें बरें काम करता. एग्रीकल्चर मिनिस्टर मुख्यमंत्र्यान तेन्ना फावंडेशन घालून कॉलेज ऑलरेडी रेडी जायत येयल्या, जेणे करून आमचे भुरगे पयलीं कॉलेज नासलेल्या कारणाक लागून आमकां एडमिशनां मेळनासलेलीं, पण आयज जे पळय भुरगे आसा हे आवट ऑफ गोवा वचपा पेक्षा तेंचे कडेन पयशे नासलेले सगळे शिकपाक आयज आमचे यूथ म्हण युवती म्हण सगळे एग्रीकल्चरान वडटा चडशे. आनी आयज इतली उमेद येता कारण गव्हर्मेंटान सगळी तांकां स्किमी करून दिल्ली आसा. तेका लागून म्हाजी गव्हर्मेंटा कडेन आनी आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन इवन आमच्या मिनिस्टरा कडेन एक हें आसा की
ती ताबडतोब कितले बेगीन रेडी जातली जेणे करून आनी कितलेशेच भुरग्यांक थंय काम मेळटलें जावं एडमिशन मेळटलें हेका लागून मुख्यमंत्र्यान तितून मातशें लक्ष घालून जाता तितलें बेगीन करचें. स्पीकर सर, हांव म्हाजेच मतदारसंघाचे थोडे घेता. स्पीकर सर, हांव मायन्साचेर येता. स्पीकर सर, मायन्सान आतां कितें जाला, गव्हर्मेंटान जी पळय रेंव काडटा ती रेंव टोटली बंद केल्ली आसा. एटलिस्ट जर तांकां लिगल जर परमिशन जर करून जर दिलें, कित्याक ते थोडे आपले कितें भांगरां बिंगरां दवरून लोन काडून खंयच्यान तरी ते कोण दिता तेंचे कडल्यान पयशे हाडटा आनी ते खंय नाल्यार खंय तरी होडी घेता. पण तेंची कितें आसता, गव्हर्मेंटान बॅन केल्ल्या कारणान तांकां रेंव मेळना आनी रेंव आमकां जर हाडटलो जाल्यार एक ट्रक आतां उदो म्हाजे कलीग डिलायला लोबोन सुद्दां सांगला, एक ट्रक जर हाडटलो 5 मिटर जाल्यार ताका 20,000 फारीक करचे पडटा. आनी जी आमची जर गोंयची जर मेळ्ळी जाल्यार तो 10 मिटराची रेंव एक 20,000 मेळूंक शकता आनी बरी स्ट्रॉंग रेंव आसता. स्पीकर सर, जेणे करून रेंव काडपाची गरज कित्याक लागून स्पीकर सर, तांकां परमिशन दिवंक जाय, गव्हर्मेंटाक रिवेन्यू येतलो, मायन्स डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष घालूंक जाय. कित्याक लागून स्पीकर सर, आयज आमच्या मांडवी नदीची जी पातळी आहा उदकाची, रेंव काडना म्हणून सारकी चड हायट जाता आनी जेणे करून पयर आमच्या आखाडा गांवांत सुद्दां लोकांची घरां सुद्दां बुडलीं. इवन आमची सांतिस्तेव म्हाजो मित्र बाब सर्वेश नायक सुद्दां तेंचे घर आनी तेजे आख्खी लायनीन सगळीं घरां बुडलीं. म्हणून आमचो धन्यवाद म्हणटा WID मिनिस्टर, काल तेणी टीम धाडली आनी फटाफट तेणी करून म्हाका तें काम स्टार्ट केलें, तेका लागून तेजें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, पयर म्हाजो 4 तारखेर एक क्वेश्चन आसलेलो. क्वेश्चन म्हाजो आसलेलो हेका लागून आमचे लिगल मॅन्डेटरी. स्पीकर सर, हितून कितें जालां, म्हाजो क्वेश्चन आसलेलो, क्वेश्चन नंबर आसलेलो म्हाजो A1. स्पीकर सर, पयर 4 तारखेर ते हे बोवाळ करून म्हाजो तो क्वेश्चन येवपाकच दिला. स्पीकर सर, 1-2 मिनटां दिता जाल्यार हांव काबार करता. स्पीकर सर, म्हाजो क्वेश्चन असो आसलेलो, LPG सिलिंडर. हांव म्हाज्या मतदारसंघाच्यो थोड्योश्यो गोश्टी घेतल्या ह्या रेंवेक लागून तुमी लिगल करून दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, LPG सिलिंडर जे आज एक सिलिंडराचो कॉस्ट आहा जवळ जवळ 866. स्पीकर सर, कितें जाता, आमच्या गोंयान वर्साक आमकां 55.97 हजार मेट्रीक टन आमकां यूज जाता. एक कॉस्ट, एक जर आसा सिलिंडराचो कॉस्ट आहा जवळ जवळ 866. पयर वास्कोन एक केस जाल्या स्पीकर सर, मोर दॅन 1000 सिलिंडर धरल्या, तितून 1.5 किलो 1 किलो 2 किलो अशे गॅस कमी आसले. स्पीकर सर, हे कित्याक लागून, डिपार्टमेंट बरें काम करता, डिपार्टमेंटाचो नो डावट, डिपार्टमेंट सारकें तुका सांगू मेट्रोलॉजी सारकें म्हणजे जे पळय आसा ते खरोखरच तेंचे धन्यवाद करता, कारण ते बरें काम करता. कारण इतल्यो केसी तेंच्यांनी रजिस्टर केल्या आनी इतल्या तेंच्यांनी म्हाका दिसता 2 करोड 3 लाख रुपये वसूल केल्ले आसा जी तांकां फायन दिवन. आतां स्पीकर सर, 14 किलोचो एक सिलिंडर आसता, 14 किलोचो एक सिलिंडर 1 किलाक 62 रुपीज घेता. 2 किलो जर तेंच्यांनी जर शॉर्ट जर बोल्लो स्पीकर सर 124 रुपीज वयता. स्पीकर सर, हे अशें जर जालें जाल्यार हे सारके अंबानी जावन पडटले, अशें जावंक जायना. प्रत्येक वेळाक आमचे मुख्यमंत्री बरें काम करता, मुख्यमंत्र्यान तितून सातत्याने लक्ष घालूंक जाय, तेजे डिपार्टमेंटूय बरें काम करता, कारण जेणे करून हे परत आनी जावंक जायना. स्पीकर सर, लास्ट 3 जाले सर, स्पीकर लास्ट 3 वर्सां जाली स्पीकर सर, हे सुपर मार्केट किंवा मॉलां हेंचे रेट घालूंक जाय. वजन कमी आसता, रेट मायज भरिल्ले आसता आनी कितें आसता, हितून खुबशें लक्ष घालपाची गरज आसा स्पीकर सर, जेणे करून स्पीकर सर जालें काबार करता. स्पीकर सर, जेणे करून सातत्यान जर हे केलें, इवन मॉलान बी वचून जर केलें जाल्यार खरोखरच आमचे गोंयचे आनी बाकीचे सगळे जे कोण मेहनत करून आपले पयशे मोडटा तेंचे सगळ्यांचे बरें जातले. स्पीकर सर, थँक्यू. कृष्णा सालकर. I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्रीक अभिनंदन करता की गोंया भितर NEP तांणी इम्प्लिमेंट केली आनी ताचो इफेक्ट आमकां स्लोली कळटलो आनी बरोच कळटलो. पूण जे गोश्टी जावपाक जाय आशिल्ल्यो इतलीं वर्सां त्या आतां थोड्यो थोड्यो करून जावपाक लागल्या. NEPचेर हांव चड उलोवपाना, पूण सगळ्यान पयलीं बरें दिसता की फर्स्ट टायम म्हाका दिसता NEPन पयले अशी सिस्टम आशिल्ली आमची एड्युकेशनल सिस्टम की टिचर्स आनी स्टुडंट्स हे दोगूच जाणां भितर कितें तें शिक्षण आनी शिकोवप हाजे भितर आसतालें. ह्या फावटी फर्स्ट टायम ह्या NEP भितर पेरंट्साचोय इनवॉल्वमेंट तितलोच भरपूर केल्लो आसा आनी एक ट्रायंगल जशें म्हणटा आमी टिचर्स, पेरंट्स आनी स्टुडंट्स, म्हणजे भुरगें घरा कडेन शिकून वतकूच पसून एक आवय बापायन तातूंत इंट्रस्ट दिवचो आनी आपल्या भुरग्याक शिकोवपाक नाल्यार ताका
आपल्या होमवर्क करपाक नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करपा खातीर हेल्प करचो आनी तोच फिडबॅक जे कितें जाता तें तिगूय जाणां भितर जालें कॉर्डिनेशन बरें जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही NEP पासून बऱ्या रितीन चलतली आनी जाच्या खातीर आज हो सरकार प्रयत्न करता. हांव अभिनंदन करता सरकाराच्या आनी एका गोश्टी खातीर की पयल्या फावटी म्हणजे दिव्यांगा खातीर तांकां गोवा बोर्ड इक्विवेलंट सर्टिफिकेट जे इंटेलेक्च्युअल डिसेबल्ड आसा. आज खुबशे भुरगे आसा हू आर व्हेरी इंटेलेक्च्युअली म्हणजे इंटेलेक्च्युअल आसा बट दे आर डिसेबल्ड पूण तांकां खंय तरी शिकूनच एग्जाम दिवनूच रिटन एग्जाम दिवनूच तांकां सर्टिफिकेट्स मेळटाल्यो आनी मागीर सर्टिफिकेट मेळटकूच तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळपा नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करपाक हें जातालें. पूण अश्यो खुबश्यो गोश्टी आशिल्ल्यो तांचेर इतले इंटेलेक्च्युअल आसून पसून तांकां बरोवपाक जमना नाजाल्यार तांच्यो डिसेबिलिटी खातीर तांकां तें शिकप साध्य जायनाशिल्लें. सो ऑनरेबल CMान जे डिसिजन घेतला अलॉंग विथ आवर ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय आमचो डिसेबल्ड पीपल विथ डिसेबिलिटीचो मिनिस्टर तांणी दोगूय जाणांनी डिसिजन घेतलें की जे इंटेलेक्च्युअल डिसेबल्ड आसा तांकां आपल्या स्किलाचेर तांचे कडेन जी कला आसा ऑन दॅट बेसीस म्हणजे गोवा बोर्ड बेस्ड इक्विवेलंट हे तांकां दिवचें म्हणून आनी म्हाका दिसता दीस वील गो इन अ व्हेरी लाँग वे. आज हे जे डिसेबल्ड आसा तांकां खंय तरी एम्प्लॉयमेंट मेळपा खातीर तांकां कॉन्फिडन्स येवपा खातीर हे खूब मोठ्या प्रमाणान साबीत जातलें आनी त्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. आज दिव्यांगाचेरूच उलयता आसतना दिव्यांगाचेरूच चड कित्याक उलयता सर आतां तांचो ह्या NEPन पसून मोठ्या हातून समावेश जाल्लो आसा आनी सगळ्याच सायडीन तांकां आमी सपोर्ट करतात आनी हो सरकारूय सपोर्ट करता त्या खातीर दिव्यांगाचेरूच उलयता. आज गव्हर्मेंट स्ट्रेस करता की स्पेशल एड्युकेटर्स प्रत्येक स्कुला भितर आमकां जाय म्हणून आनी रिसोर्स रूम जो आसता तातूंत आमकां जाय म्हणून. पूण एका वटेन सरकारान जे कोर्सीस स्टॉप जाल्या नाजाल्यार बंद पडल्या स्पेशल एड्युकेटरा खातीर ते चालूय करपाचो तितल्याच मोठ्यान प्रयत्न करपाक जाय. फाटीं हांवूच एका म्हज्या मित्राक घेवन एका जो डिसेबल्ड आसा ताका आमी एका स्कुलान घेवन गेले तांचे कडेन सगळ्यो फॅसिलिटीज आशिल्ल्यो पूण स्पेशल एड्युकेटर नाशिल्ले. सो ताणें आमकां सांगलें की आमी ताका एडमिशन तरी दिवंक शकता बट इफ देर इज नो स्पेशल एड्युकेटर टू ट्रेन हिम जाल्यार आमकां ताका एडमिशन दिवन कांय फायदो ना आनी प्रायवेट कोण तरी एड्युकेटर आसा तुमी पळोवपाचें आमकां तांणी सल्लो दिलो. पूण म्हाका दिसता हे प्रायवेट घेवचे परस गव्हर्मेंटानूच जे आमचे कोर्सीस चालू आसा स्पेशल एड्युकेटरा खातीर तेच सपोज चालू दवरले नाल्यार हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता स्पेशल एड्युकेटर्स आमकां येतले आनी जे रिसोर्स रुमाचेर आमी स्ट्रेस करता गव्हर्मेंट स्ट्रेस करता तो म्हाका करपाक साध्य जातलें. दिव्यांगा खातीरूच बसीस दिगंबर बाब कामत उलयता आसतना तांणी ही मागणी केली तांकां बसीस मेळप खूब गरजेचें आसा म्हणजे डिसेबल्ड फ्रेंडली बसीस तांकां मेळपाक जाय. आज आमी पळयतात की एक नॉर्मल मनीस बसीन कसोय ट्रॅव्हल करता तो कोणाय बरोबर वचूंक शकता पूण डिसेबल्डांक ते खूब त्रास आसता. हे आमकां एक पळोवन कळ्ळें जेन्ना पासून पर्पल फेस्ट जालें तेन्ना पासून आमचो इनवॉल्वमेंट चड जालो ह्या दिव्यांगा भितर आनी तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा तांचे वेगळे प्रॉब्लेम्स आसा. आज एक नॉर्मल भुरगो आनी दिव्यांग भुरगो हाका कंपेर आमी करूंच शकना इतले वास्ट हें आसा तरी सुद्दां दिव्यांग आपल्या परिस्थितीचेर मात दिवन ते खूब कितें आपल्यो घडामोडी करीत आसता. त्या खातीर हांव मागतां की ऑनरेबल CMाक की जाता तितले बेगीन तांकां ह्यो डिसेबल्ड फ्रेंडली बसीस तांणी करून दिवच्यो. स्पीकर सर स्कुलांचेर उलयता आसतना आमचे वास्को भितर 2 स्कुलां आसा एक गव्हर्मेंट हायस्कूल मेन जे वास्को सिटीन आसा आनी एक बायणा आसा हांची अवस्था खूब वायट आसा. एक तर स्कुलांतले सगळे स्टुडंट्स आमी शिफ्ट केले आनी दीप विहार स्कुलान थंय दवरून थंयच्यान तांचें शिक्षण सध्या चालू आसा आनी ही 2 स्कुलां जी आसा ती एस्टिमेट जावन टेंडर जावन पसून म्हाका दिसता इट इज टू बी ओन्ली अवॉर्डेड. म्हाका दिसता फाल्यां वर्क्स बोर्डाक ती वचपा आसा फायल. सो हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागता शिक्षणा कडेन पावतकूच तांकां ह्यो सगळ्यो ज्यो फॉर्मेलिटी आसा त्यो करूंकूच जाय देर इज नो डावट पूण ताजेर मातशें स्पीडअप करपा खातीर एक कोण तरी इंजिनियर जाल्यार ताजे फाटल्यान घालून वर्क्स बोर्डान त्यो गेल्यो की रोखडेच टेंडर करून कित्याक रोखडेच आतां जाली जुलय आतां ते कंप्लीट जाता आनी तांचे रिपेर जाता म्हणल्यार जातली ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर रोखडेच दुसऱ्या वर्स जातले. सो एटलिस्ट दुसऱ्या वर्सा पयलीं तरी तांकां हांगा शिफ्ट करून न्यू एकाडेमीक इयर तांचे नव्या दोनूय स्कुलांनी जावचें अशी हांव मागणी करतां. ऑनरेबल CMान आमकां सकाळींच आज सांगलें की आपूण सगळ्या स्कुलां भितर वॉटर प्युरिफायर आनी वॉटर कुलर्स आपूण दिवपाचें एक प्रोविजन केलां. पयलीं ते गव्हर्मेंट स्कुलांसून स्टार्ट करतले. म्हाका दिसता एक बरी येवजण सगळ्या भुरग्यांक वॉटर कुलर्स दिवपाची पूण ताजे बरोबर प्रत्येक स्कुलान म्हाका दिसता सॅनिटरी पॅड वेंडींग मशीन्स दिवपाची गरज आसा.
आज थोड्या स्टेट्सींनी हे स्टार्ट केलां आज ते दिले जाल्यार खुबश्यो गोष्टी आमी क्रप करूंक शकतले खुबश्यो गोष्टी ज्यो एक चली भुरगे उलोवंक शकना नाल्यार हे करूंक शकना ते म्हाका करप आनी एक इन्सर्नेटरूय ताजे बरोबर सपोज दिलो अलॉंग विथ दी सॅनिटरी पॅड वेंडींग मशीन्स जाल्यार म्हाका दिसता ताजो डिस्पोजलूय वेवस्थीत रितीन जातलो आनी त्या खातीर आय डिमांड दॅट दीस बोथ दीस थिंग्स सॅनिटरी पॅड वेंडींग मशीन्स आनी ताजे बरोबरूच इन्सर्नेटर हे दिवचे तुमी खंयच्यानूय दिवपा जाता इवन आज खुबशे CSR आसतले CSRाकूय तुमी सांगून दिले जाल्यार चड बरें जातलें स्पीकर सर ट्रायबल वेलफेअराचेर उलयता आसतना हांव सरकाराचें अभिनंदन करता हांगचें बी आनी आमचे सेंट्रलाचें सरकार डबल इंजिनचे आमी सदांच प्रेस करतात की दोन सरकारां जेन्ना आसता तेन्ना कॉर्डिनेशनाक बरें पडटा आनी बरीं कामां जाता म्हणून आनी कालूच आमी पळयलें त्या ट्रायबल वेलफेअरा खातीर आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच पयलीं पासून प्रयत्न करीत आसा ट्रायबल वेलफेअराचेर नाजाल्यार ट्रायबल जे मनीस आसा ST समाजाचे तांकां न्याय दिवपाचें कामूय बी भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच करता इवन तांच्यो ज्यो स्किम्स केल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो स्किम्स भारतीय जनता पार्टीन केल्ल्यो आसा आनी काल जे बिल पास जालां हाजे पयलीं ते काँग्रेसीनूच ऑब्जेक्ट केल्लें हांव मुद्दम सांगता सगळे लोक आसतना कित्याक हे सगळ्या लोकांक कळपाक जाय जेन्ना आमी एक गोश्ट करपाक वता तेन्ना कशे काँग्रेसीचे जे लोक आसा ते ऑब्जेक्ट हाडटा आनी ताजेर मात करून काल ते बिल पास जालें आनी तेन्ना म्हाका दिसता आज खऱ्या अर्थान फाल्यां जेन्ना इलेक्शन जातली आमची 27 जेन्ना ट्रायबल भाव आमचे नाल्यार भयणी तांकां रिजर्वेशन आसतलें आनी ऑटोमॅटीक तांकां आपले डेमोक्रेटिकली वॉयस करपा खातीर नाल्यार पॉलिटिक्साचे मेन स्ट्रिमान येवपा खातीर तांकां आमी मदत करतले त्या खातीर हांव ऑनरेबल CM आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी हांचे हांव अभिनंदन करता की खऱ्या अर्थान ट्रायबल कम्युनिटीक न्याय दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलां स्पीकर सर लास्ट राज्य सैनीक बोर्डाचेर उलयता आसतना हांव इतलेंच सांगता की लास्ट टायम आमी 0 आवराचेर एक इश्यू रेज केल्लो आज जे हे सैनीक आसा जे आमचे बॉर्डर्स राखता आज सकाळीच आमी एक राखी सैनिकाक म्हणून आमी एक प्रोग्राम केलो ऑल दीस जे सैनीक आसता जे आमचे बॉर्डर्स राखतात तांकांय फॅमिली आसता पूण ते जेन्ना थंय बॉर्डर्स आमची राखतात तेन्ना आमी हांगा सुशेगाद आसतात आमकां तांचो त्रास आनी आमचो त्रास हो खूब फरक आसता आज आमी सुशेगाद आसा आमकां कसलीच टेन्शन नासता पूण तांकां ज्या परिस्थितीन अनुकूल परिस्थितीन ते थंय काम करता म्हणजे एकदां -10-12 डिग्री सेल्सियसान ते काम करतात आनी आमचें रक्षण करतात असल्या लोकांक आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय तांकां फॅसिलिटीज बऱ्यो दिवपाक जाय आनी ज्यो सरकारान फॅसिलिटीज दिल्ल्यो आसा स्टॅम्प ड्युटी एक्झॅम्पशन आसूं रजिस्ट्रेशन आसूं ते दोनूय हे बेगींतल्या बेगीन दिवचे तांचे फाटीच एकूच मिनटान काबार लास्ट टायम हो सर्कुलर आशिल्लो की 2 प्रॉपर्टीज तांकां घेवपाक मेळटा तातूंत भितर तांकां स्टॅम्प ड्युटी कमी आसा आनी रजिस्ट्रेशनूय तांकां ना सो ते फॅसिलिटी तरी तांकां मेळपाक जाय अशें म्हाका दिसता एक सर्कुलरान ते कमी केल्ले पर हांवें मागणी केल्या ऑनरेबल CM कडेन आनी हांव डिमांड करता ह्यो दोनूय ज्यो स्टॅम्प ड्युटी ते मागतात कमी आनी रजिस्ट्रेशन हे दोनूय तांकां कमी करून पयलीं आशिल्ले त्या स्थितीर व्हरचे देव बरें करूं स्पीकर सर Alton Costa, Cruz Silva. Speaker sir, I rise to support cut motion and oppose the demands. Demand number 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 44. Speaker sir, ह्या डिमांड सगळे एड्युकेशनाचेर आहे सगळे बरोबर कंबायन करून उलयतलो. स्पीकर सर, फाटीं आमचो MLA जीत आरोलकर जेन्ना उलयतालो लिगलायज करपाक दिऱ्यो तेन्ना ताणें क्लॉज 29(1) ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट केलें आनी त्या कॉन्स्टिट्यूशन 29(1) म्हणटा any section of the citizen residing in the territory of India or any part thereof having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same. Speaker sir, Diryo is a part of our culture and here amka sambalpakuy jay. In the same way, Speaker sir, the use of Konkani script has been historically used in place of Devanagari script. Most of our religious literature and hundreds of books and scripts are in Konkani, Konkani. Hence, there was a demand to permit use of Konkani script for the Konkani language. As per clause 29(1), it is a right of citizen to conserve the same. Speaker sir, the government has to ensure mechanism for providing the same. Speaker sir, NEP encourages multidisciplinary and multilingual abilities, and we are only asking for the script to be recognized. I demand once again in this house that this request should be considered and this
will strengthen Konkani further and will help our younger generation to connect to the language and our culture. Speaker sir, पत्ते आता आमचे जायते जाणांनी पॉइंट आवटूय केलां की ते वॅकन्सीज ऑफ टिचर्स हेजेर कितें केलो आमचे गव्हर्मेंटान कांय म्हयने फाटीं ज्यो वॅकन्सीज एनावन्स केल्ल्यो पूण ते वॅकन्सी एनावन्स केल्लो एक रिक्वायरमेंट घायलो that they should possess teachers ability test TET was included, but TET was not conducted by government. त्याच फाटल्यान त्यो वॅकन्सीचे लास्ट डेट आहल्यो त्यो पोस्टपोन करून फाटीं वयल्यो आनी ते TET कंडक्ट केलें गव्हर्मेंटान. स्पीकर सर, but तेजो रिजल्ट डिक्लेअर केला जाल्यार नाका, but what is a guarantee that in TET only those who are connected are declared? स्पीकर सर, आनीक म्हळ्यार आतां आमचे टिचर जायत्यो अनएम्प्लॉयड आहाय, त्यो वॅकन्सीज आहाय पूण त्यो आजून पासून कित्याक भरनाय त्यो खबर ना. But at the same time, there are several education degree colleges which admit students. But a teacher in job kuya, admission kota by college complete kota by sada punting job kuya. Speaker sir, our main purpose of providing education is to impart knowledge and to enable develop scientific temper among students. Sir, one of the most revolutionary theory is that theory of evolution. Charles Darwin, in his theory of evolution, explained how the mankind and other species evolved, and this matter should be taught to the student. But Speaker sir, a Goa board has deleted this topic under the name of rationalization of syllabus. Now, who is worried about imparting this knowledge to students? I demand that this topic be included once again in the curriculum of Standard 12 Biology textbook. Speaker sir, फाटल्या वर्सा आमचे 6th standard आणि 9th standard NEP implement केला. After this year, 7th and 10th implement kela as per the plan. The coming academic year, we need to implement standard 11th. I want to know what steps have been taken in this regard and what are we ready to do this? What sort of changes that will bring to the syllabus and infrastructure? My simple question, if the traditional art, science and commerce streams are more popular, will be replaced by what arrangement? How a student who wishes to seek admission for science-related courses like MBBS or engineering will be able to do it? What are the concerns of the management? Have we made study of the preparedness of higher secondary school for implementing these changes, and who are leading this? Speaker sir, last फाटल्या वर्सा आमी assembly discuss करता एक request केल्लो जी आमची common entrance exam आहा ती इंजिनियरिंग कॉलेजी एडमिशन ती कॅन्सल केली आनी JEE इम्प्लिमेंट केली आनी JEE रँकिंगा प्रमाणे ते पर्संटेज प्रमाणे तांकां एडमिशन मेळटा पूण तेन्ना आमी डिमांड केलो हे JEE इम्प्लिमेंट कोनाक म्हण जे कॉमन एंट्रन्स टेस्ट आसा तेंच कर म्हण पूण गव्हर्मेंटान ते JEE इम्प्लिमेंट केले आनी आयज तुमी रिजल्ट चयला आमचे इंजिनियरिंग कॉलेजीन कितें जाता आयज तो रिजल्ट पासून तेजे एनालायज केल्लो कित्याक तेजो टेक्निकल बोर्डान ते रिजल्ट घायला तेजे आसता 12थाची पर्संटेज कितली आहा JEE तेका पर्संटेज कितली मेळ्ळो आहा ती तेजे रँकिंगूय आहा ते जर कंपेरूय केल्यार सो दिसती पडटा जे JEE टॉप येयलाय ते 12 बोर्डाक सकयल आनी जे बोर्डाक कोण फर्स्ट सेकंड पयली हाय रँकिंग मेळ्ळो 90% पूण JEE सकयल लास्ट टायम आमी सांगलें JEE कोण आन्सर करता तेका स्पेशल कोचिंग क्लासीस जाय म्हूण पूण ह्या आमच्या 12 बोर्डाक जे कोचिंग क्लासीक जायनाय तांकां तें मेळना आनी तें सेम जालां आज गव्हर्मेंटान कितें केलें जेन्ना आतां JEE कोण फॉर्म भरलें कोण टॅक्नीक हेका कोचिंग क्लासीसां वयता तांकां मेळ्ळ्यो आनी बरे ब्रायट स्टुडंट ह्या बोर्ड एग्जामीक बरे मार्क्स घेताले पूण कोचिंगां वचना जाल्यार तांकां मेळ्ळें नाय गव्हर्मेंटान कितें ह्यो वॅकंट उरल्याय म्हूण मागीर कितें केलां आतां बोर्ड एग्जामीच्यो 12थाचे मार्क्स कोण उरलाय ते धाडले जरी तर गव्हर्मेंटान हेच प्रोसेस केल्लो आतां कॉमन एंट्रन्स एग्जाम पासून कोण 12थाची जो कन्सिडर केलो जाल्यार एटलिस्ट एक स्मार्ट एक भुरगे आहाय कॉमन तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटालें आनी तांकां एडमिशन मेळटालें आयज पासून त्यो उत्तर आज सेकंड इयर जालें JEE फील जायनाय पूण 12था भुरग्यांक परत्या मार्क्साचेर एडमीट करताय सो आजून पासून हांव डिमांड करता हे JEE त्या लेवलाचेर आमी फाटीं म्हाका दिसता म्हाका एक स्टेटमेंटूय केलो CMान कित्याक टिचर्सान तांकां दिनाय म्हूण टिचर्स तांकां एडवायस कोनाय तांकां सांगनाय म्हूण स्पीकर सर सांगपा म्हळ्यार प्रॅक्टिकली कित्याक भुरग्यांकूय खबर आहा JEE जायती तेन्ना JEE आन्सर करपाक वयता जाल्यार कोचिंग क्लासीसां वचना जाल्यार तांकां ते मॉक टेस्ट म्हूण जायते येताय
ते आन्सर करपाक जेन्ना ते भुरग्याक कोचिंगाक वचनाय ते मॉक टेस्ट चयलो जाल्यार पेपरूच चयला तांकां गुण येता कित्याक तांकां ते आन्सर करपाक जाय न्ही आनी ते बियोनूच ते आन्सर करपाक जाय आनी ते अटेम्पूय करनाय जेई आन्सर करपाक सो तेका लागून हांव तो मागता हेज यू कन्सिडर जेन्ना आमी इंजिनियरिंगाक एडमिशन करता तेन्ना मॅथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री कन्सिडर करताले टुवेल्थाची आतां तें करचें नाजाल्यार कॉमन एंट्रन्स एग्जामिनेशन पण नॅशनल लेवलार कोण जेई आन्सर कोण टॉप दुसरे कोण IIT NIT कोण वयता तें कोण दी पूण नाजाल्यार यशेन जालें वॅकंट उरतलीं एवरी टायम पयलीं जेई मागीर उरता ते आमचे टुवेल्थाक बोर्ड एग्जाम कन्सिडर करतले. Speakers, I also demand that an expert committee of renowned educational be appointed to look at the standard of curriculum that we provide right from the primary to higher level and come up with a gap analysis to ensure that a talented Goan student can compete at the national level. Speaker, sir, Goa University adopted NAP at the campus and colleges. We should congratulate the university. I also congratulate it for securing A+ grade in the NASC. Speaker, sir, jenna e committee NASC visited Puile, Vice Chancellor of Goa University, in an interview blamed the domicile condition, saying that because of domicile, our ranking is going down. Does that mean that the teachers who joined using this clause are substandard? Domicile and knowledge of Konkani is a requirement that is imposed by all state universities in India. So why there should be objection to this? Government should seek explanation in data of this statement because this statement has hurt the teachers of Goa University. Secondly, previously NASC has pointed out the teacher shortage and that was one of the main reasons for low grade of previous cycle. There have been substantial recruitment in last few years and due to domicile and implementation of reservation policies, several young faculty members joined university. These people work sincerely to get a good ranking, thus proving the Vice Chancellor wrong. Hence, I demand the domicile clause and knowledge of Konkani should not be relaxed and only after repeated attempt, faculty is not able, then they may go for outside state faculty. Speaker, sir, Goa Engineering College उलयता आसतना this is one of the prestigious old engineering college in Goa. हांवूय ते कॉलेजीन तूं पास जालो 30 years back. पूण आतां ते कॉलेज कॅम्पसाक गेलो जाल्यार कांय चेंजीस म्हाका दिसली पळय. फकत थोडी बिल्डींग येयलाय आनी द नंबर ऑफ स्टुडंट चेंज जाला फ्रॉम 800 to 2,600 जाला. Speaker, the government need to look into present requirement of this college as at par with other national level institutions by making special provision in the budget. Speaker, sir, demand number 46 museum. Speaker, sir, a museum building करने येतले हे beginning complete जावपाक जाय. Demand number 75 planning, statistics and evaluation. Speaker, sir, birth and death certificate is an important activity. Goa historically has maintained this record properly. But now some people are committing fraud. 40 paperacher Tarun Bharat has claimed that 400 certificates are fabricated. And at the report, there are 2 cases specifically delayed. One of in which the same person has been issued 3 birth certificates at different point of time, with keeping first name same, but name of the father and surname different. I have the copies of this certificate. Can a person name change? Can a person's name change of a father and surname? The report also mentioned that a lady lawyer had changed the birth of date when she was born in 1972 and the original birth certificate was issued at that time, but no reason. The person applied for the birth certificate stating her birth is not registered, and in 2010 a new birth certificate is issued with birth date, with new date. The same person was born in 1972 is now having a new birth certificate, having birth certificate of 1975. Speaker, sir, I urge you to investigate this matter and find out if more such cases are going on, and if there is a racket that provides such services. Speaker, sir, this can be misused by non-Goans who can register their birth here and later drop Indian citizenship for Portuguese passport. Speaker, sir, demand number 81, tribal welfare. Swamak tribal welfare, tribal bhavan at the beginning complete. Thank you, sir. Shivaresh Borkar. Speaker, sir,
support of my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, हांव पयलू घेवपाक सोदता तो मायन्स डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, आमी पळयता की गोंयान आमचे खुबशे सायंटिस्ट आसा आनी खुबशे रिसर्चर्स आसा आनी एक स्पीकर सर रिसर्च असो जालो तो म्हणजे गोल्ड इन गोवा. गोंयान गोल्ड आसा म्हणून आनी जो फामाद सायंटिस्ट गोंयचो डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी तेंची PhD स्टुडंट जी आसा सुजाता दाबोलकर यांच्यानी दोगांनी मेळून हो जो रिसर्च डॉक्युमेंट्स आसा ते टेबल केले आनी PhD डॉक्युमेंट्स आसा तेय टेबल केले. स्पीकर सर, गोल्ड म्हटल्यार गोंयचो रिसोर्स आनी कितलेशे गोंयकारांक भांगर समज मेळले आनी भांगराची किंमत जी आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. पण अजून पर्यंत स्पीकर सर हेच्या बाबतींत हे फुडें कांयच जाल्लें ना. हेजो डॉक्युमेंटेशन आसा हे आमच्या मुखेलमंत्र्याक डॉक्टर नंदकुमार कामतीन आनी तेंच्या स्टुडंटान एक्सप्लेन केले आनी तेंच्यांनी दाखयले की कशें हे पॉसिबल आसा आनी कितें आसा तें. स्पीकर सर, हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याक विचारपाक सोदता की जो आयर्न ओर एक्सपोर्ट जाता जावं जो फूल कंपोजीट डंप जो आसा हेजो एंटायर जो हे आसा म्हटल्यार तेजो ब्रेकअप जो आसा कंपोजीट ब्रेकअप तो डिस्क्लोज करचो ना की फक्त आयर्न ऑक्सायड, सिलिका फॉस्फरस जावं सल्फर हे डिस्क्लोज करचे न्हू. कित्याक ह्या स्टडी रिपोर्टान इतलें सांगलेलें आसा की जो सेकंडरी गोल्ड ह्या प्रेझेंटेशनान क्लियर दाखयल्लें आसा की कसो मेळटा आनी खंयचे खंयचे एरियेन मेळटा, खंयचे एरियेन चड आसा हे सगळें दिल्लें आसा. स्पीकर सर, हो आमचो रिसोर्स जो आसा हो आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा आनी हे फुडली जी जनरेशन आसा आमच्या फुडले पिळगेक तुमी पळयता आसतले कितलेशे कंट्रीजान तांकां असो समज रिसोर्स आसा ना तो कसो यूज करपाचो ते तांकां सारकें खबर आसा. पण गोंयान तें जायना. स्पीकर सर, हांव मागता आनी ह्या हावजान प्रत्येक जो आमदार आसा तेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी आमी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. कित्याक एक रिनोन सायंटिस्ट, फामाद सायंटिस्ट आनी आमी सायंटिस्टांक व्हॅल्यू दिवपाची गरज आसा, सायंटिस्टांक फुडाकार दिवपाची गरज आसा आनी गोंयची जो रिसोर्स आसा हो सांबाळून दवरपाची आनी फुडें कसो व्हरपाचो हे पळोवपाक जाय. आनी मुद्दम मागता की आमचो रेव्हेन्यू जो आसा हो रेव्हेन्यू मॉडेल कसो डेव्हलप करचो हेय पळोवपाक जाय. स्पीकर सर, हो जो रिपोर्ट आसलो हो नॉर्वेन पासून प्रेझेंट केलो पण आमच्या गोंयान ताका व्हॅल्यू दिल्ली ना अजून पर्यंत. सो हांव मागता परत एकदा की हेका व्हॅल्यू दिवची आनी हो जो गोल्ड आसा हे गोल्डाचेर पूर्णपणान जो डिपार्टमेंटान आपणाचें लक्ष दिवचें आनी हेचेर रिसर्च करची. मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की हे फुडें व्हरचें. स्पीकर सर, फुडें जेन्ना आमी वयता आमचे जे मायन्स एंड जिओलॉजी डिपार्टमेंट आसा ते डिपार्टमेंट स्पीकर सर पयलू हांगा आहलें आमच्या सेकंड फ्लोर उद्योग भवनान आसलें पणजे आनी आतां मागीर 2013 स्पीकर सर ते शिफ्ट जाले मिनेजीस ब्रॅगांचा ग्राउंड फ्लोरार. स्पीकर सर, आतां तेजी परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की आतां रिसंट थोडे स्टाफ घेतल्या आनी परिस्थिती अशी जाल्या तांकां बसपाक पासून जागो ना, तांकां स्पेस मातूय पावना. सो स्पीकर सर, आमची मागणी आसा की हे जे डिपार्टमेंट आसा हे सारके बरे प्रिमायसिसान शिफ्ट करचे जे हितून तांकां सगळ्यांक मिटींग घेवपाक जावं तांकां सारके बसपाक ऑफिसर जावं बाकीचे जे स्टाफ आसा तांकां सारके बसपाक फॅसिलिटीज मेळटली, तांकां बाकीचो तांचो जितलो फॅसिलिटी आसा ती मेळटली. स्पीकर सर, आनीक जो आमी मुद्दो पळयलो जो बेंजीन काडलेलो तो म्हणजे लामगांव जी मायन चलता. स्पीकर सर, आमकां खूब फावटी परत परत तो इश्यू येत आसा आनी तो इश्यू म्हणजे कितें की लामगांव जी मायन चल्ल्या तेजो कितलोसो पोल्युशन जो जाता तो पोल्युशन जो शेतांनी आसा शेतांनी वयता जावं बायांनी वयता जावं पॉन्ड्स जे आसा वॉटर रिसोर्सीस आसा तितून वयता आनी ते आमचे लोकलांचे थंयचे लामगांवचे लोकांचे जो हे आसा नॅचरल हे आसा म्हटल्यार एग्रीकल्चर करताले हे सगळे आतां बंद जाला आनी तांकां एग्रीकल्चर करपाक मेळना. हांव ताबडतोब मागता सीएमा कडेन की हेजेर लक्ष दवरचें आनी बेग्यानच्या बेग्यान थंय सायड इन्स्पेक्शन करून घेवचें आनी अशें कोण करता तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची. स्पीकर सर, हांव मुद्दम हे टेबल करता, रिपोर्ट जो टेबल करता. स्पीकर सर, दुसरें जे डिपार्टमेंट आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट जे डिपार्टमेंट ते म्हणजे एड्युकेशन. स्पीकर सर, आमी पळयता की एड्युकेशन डिपार्टमेंटान खुबशे डिमांड्स हेच्या पयलू आमी ह्या विधानसभेन मांडलेले आसा आनी प्रत्येक वेळा हे डिमांड्स आमी मांडीत आसता. गेले ते फावट सेम मांडटा, आतां सेम मांडटा आनी परतूय सेम मांडटले. पण त्याचो सोल्युशन हो मेळपाची खूब गरज आसा. आनी पयलू म्हणजे तसोच एक डिमांड जो गेले ते फावट आमी मांडलो तो बाल रथाचो आनी आतां परत एकदां मानता कित्याक बाल रथाचे जे आमकां स्कुलांनी सांगला
की तांकां अलावन्स मेळपाचे आसले ते अलावन्स अजून पर्यंत मेळोंक ना. खूब जाणांचे अलावन्स जे आसा ते डिले जाल्ले आसा. तशेंच ड्रायव्हर जे आसा जो कंडक्टर आसा तांकां सॅलरीज जी आसा ती सॅलरीज गेले ती 4 म्हयने जाले ती सॅलरीज पावोकूच ना. सो मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकोचें, मातसो सीएमान आयकोचें, आतां येयला तो सीएमान आयकोचें की हांकां सॅलरीज जी आसा तो अलावन्स आसा ही बेगीन दिवचे. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की प्राथमीक शाळा जावं प्रायमरी स्कूल्स ही प्रत्येक गांवांनी आहली आनी स्कुलां हाडपाचो हें कित्याक आहलो की प्रत्येक जाणाक एड्युकेशन मेळचें आनी बरें एड्युकेशन मेळचें. आयज आमी पळयता की गव्हर्मेंट स्कुलां आसा ती बंद जाता. म्हाका दिसता रवी बाबाक खबर आसतलें की कितलीं स्कुलां आहलीं, आयज ती कमी कमी जायत आसा. आमकां तो रिप्लाय मेळ्ळो की गेले ते 5 वर्सां जालीं कितलीं बंद जाल्या स्कुलां. 50 स्कुलां बंद जाल्या, 50. ही कित्याक लागून, कशी जाल्या? आतां डिपार्टमेंटाचो रिप्लाय येता की स्कूल्स आर क्लोज ड्यू टू नील एनरोलमेंट. मागीर म्हणटा मायग्रेशन टू अर्बन एरियाज. मागीर म्हणटा यूज ऑफ बालरथ बाय एडेड स्कूल्स टू ट्रान्सपोर्ट प्रायमरी चिल्ड्रन्स. मागीर म्हणटा पेरेंट्स प्रिफर एडेड स्कूल्स ऑर अनएडेड स्कूल्स फॉर वेरियस रिजन्स. आतां स्पीकर सर, हांगा अशें दिसून येता की आमचे डिपार्टमेंट, सरकारी डिपार्टमेंट आसा ते आपणाकूच एक्सपोज करता. कारण हांगा अशें सांगता की पेरेंट्स प्रिफर एडेड स्कूल्स ऑर अनएडेड स्कूल्स. म्हटल्यार हितून कळटा की आमच्या गोंयच्या लोकांक आयज ही गव्हर्मेंट स्कुलाचेर विश्वास उरलेलो ना. कारण डिफरंट रिजन्स आसा. ती फॅसिलिटी सारकी ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना, एड्युकेशन सारकें ना, हे प्रत्येक हितून तो रिजन आसा. सो स्पीकर सर, हे कळटा की इतली देंवल्ली आसा. आतां आमी फुडें पळोवया डिक्लायन इन नंबर ऑफ स्टुडंट्स. आतां आमी पळयता की कितलेशे नंबर स्टुडंट जे आसा गेले ते 2024-25 आनी 25-26 टील डेट जो स्टुडंटाचो डिक्लायन आसा हो ड्रास्टिकली वाडला ह्या गव्हर्मेंट स्कुलांनी. आतां हो कित्याक लागून वाडला? हो ऑलमोस्ट जो आमकां नंबर मेळटा तो 1018. म्हटल्यार टोटल ऑल ओव्हर गोवा 1018 स्टुडंट सोडले एकूच वर्सांनी जी गव्हर्मेंट स्कूल आसा तितूनच्यान सोडून दुसरे कडेन गेले. आतां हो कॉन्सेप्ट कितें? एड्युकेशन आमची स्कुलां 50 बंद जाता, आमचे स्टुडंट जे आसा ते सोडून वयता. सो हे स्पीकर सर हेजेर लक्ष म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान दवरपाक जाय, बिंग अ एड्युकेशन मिनिस्टर. स्पीकर सर, आमी फुडें पळोवया जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा, हायर स्कूल आसा, हांगा NEP प्रमाणे सगळे जे जो सिस्टम आसा हो सारको वेवस्थीत हाडपाक जाय आसलो. तर सिस्टमान कितें म्हणटाले की स्मार्ट क्लासरूम्स हे येवपाक जाय, एनहेन्स लायब्ररीज येवपाक जाय, एनहेन्स लॅबोरेटरीज येवपाक जाय, प्ले ग्राउंड आसपाक जाय एज पर NEPs. आतां आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा की आमकां बेगानच्या बेगान NEP ह्या फुडें व्हरपाक जाय आनी ती सारकी सिस्टमेचेर लावपाक जाय. आतां स्पीकर सर हितून जे लूपहोल्स आसा ते सांगता. आतां आमी हो जो LQ मागलो तितून आमकां रिप्लाय येयल्लो आसा की इक्विप्ड विथ स्मार्ट रूम्स. म्हटल्यार कितले जाणांक स्मार्ट क्लासरूम ना? 646 हांकां स्मार्ट क्लासरूम ना. दुसरे एनहेन्स लायब्ररीज ना, 553 ना स्कुलांक. एनहेन्स लॅबोरेटरीज ना, 704 हांकां ना. प्ले ग्राउंड 326 हांकां ना. आनी आमी NEP करपाक उठता. म्हटल्यार इतले जी स्कुलां आसा तांकां हे इक्विप सारके ना. सो आयज आमी पळयता की आमची परिस्थिती कशी आसा ती. आमची स्कुलींग बॅकग्रावंड जो आसा, आयज भुरगे चिंतता, ते दिसा आमकां भुरगे गावले ते आमकां खूब कितें कितें सांगताले. थोडेशे पोर्शन पयलीं शिकयल्ले तेच परत आमकां शिकयता म्हणून. आतां बेजीक जे कंप्युटर आसा, समज बेजीक कंप्युटर्स शिकयता तितून तोच परत वयर शिकयता. सो हें कितें स्पीकर सर? हेका लागून तो सारके ट्रेंड आनी पुराय हे रिसर्च करून आनी रिव्यू करून हे इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय आसलें. पण आयज अशें दिसून येता की फास्ट धांवन करता आनी तेका लागून हो सगळो एक्सपोज जातलो आसा. स्पीकर सर, आनी एक जो आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा हेंच्यांनी एक हें दिलें, म्हटल्यार एक घोशणा केली 15 ऑगस्टाक 2022 75th इंडिपेंडन्स डे देशाचो जालो, इंडियेचो जालो तेन्ना एक घोशणा केली की गोंयची जी स्कुलां आसा त्या स्कुलां, प्रायमरी स्कुल्स आसा तांकां फ्रिडम फायटराची नांवां दितली. आतां स्पीकर सर, घोशणा अश्यो खूब जाता की हांव काल पासून आमी उलयताले, सदांच सांगता की घोशणा खूब जाता पण तेजी इम्प्लिमेंटेशन जायना. सो हे स्पीकर सर अजून पर्यंत इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें ना. हें कित्याक जावंक ना हें मुखेलमंत्र्यांनी आमकां सांगपाची गरज आसा. आतां 3 वर्सां जालीं. स्पीकर सर, फुडें आमी पळयता की मिड डे मील. आतां मिड डे मिलाचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसले ते सेल्फ हेल्प ग्रुपांक काडून उडयले. ते अक्षय पात्रा म्हणून तांकां फावंडेशन तांकां इम्प्लिमेंट केलें पण तांकां काडून उडयले खरें पण तेंचे जे ड्यूज उरलेले, पेमेंट उरलेले ते अजून दिवंक ना. सो ते केन्ना पर्यंत दितले?
कित्याक सरकार म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण करतले, आयज तांकां स्वयंपूर्ण करपाक सोडून दी, तांकां काडून उडयल्ले आसा, पण तांकां जे पेमेंट आसा हो आतां क्लियर करूंक जाय. आनी आयज म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान हेजो स्टेटमेंट आउट करपाक जाय की आपूण क्लियर करता म्हणून. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की आमच्या डिपार्टमेंटांनी जे वेकंट पोस्ट म्हटल्यार टिचींग पोस्ट जे आसा ते वेकंट कितले आसा. आतां आमी गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान पळयता टिचर्स ज्यो आसा त्यो 347 वेकंट आसा. ट्रेन्ड इंग्लीश टिचर्स ज्यो आसा त्यो 14 वेकंट आसा. असिस्टंट टिचर्स आसा 208 आसा. ड्रॉइंग टिचर्स 29 आसा. कंप्युटर टिचर्स 3 आसा. टीचर ग्रेड 1 असिस्टंट डिस्ट्रिक्ट एड्युकेशन हांगा 211 ज्यो आसा ते वेकंट आसा. आतां स्पीकर सर, हेका आमकां दिसता की मुखेलमंत्र्यान जे आतां NEP घडयला हांगा इतले ज्यो टिचरी वेकंट आसा ह्यो वेकंट केन्ना पर्यंत फील जातल्यो हेजी आयज आमकां मुखेलमंत्र्यान जाप दिवची पडटली. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की थोड्यो टिचरी ज्यो आसा तांकां एप्रेंटिसशीप बेजीचेर प्री प्रायमरी स्कूल जावं प्रायमरी स्कुलान घेतलेलो आसा. आनी स्पीकर सर, ते आयज तांकां जी सॅलरी आसा ती खूब कमी आसा. जो अमावंट दिल्लो आसा तो खूब कमी, म्हटल्यार जो 12वी पास जाल्ले आसा टिचर तांकां 10,000 दिता आनी ग्रॅज्युएशन करता तांकां 13,000 दिता. सो स्पीकर सर, आमी मागणी करता की ही जी सॅलरी आसा ती वाडोवन दिवची. तांकां 15,000 12वी पास आनी जो ग्रॅज्युएशन आसा ताका 18,000 ही दिवची म्हणून मागता. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की तांकां जो सॅलरी आसा ती टायमारूय मेळना. सो एड्युकेशन टीचर आयज आमचे हे भुरगे वयर आसा, सगळे भुरग्यांक शिकयता, पण तांकां सॅलरी टायमार मेळना. ती एवरी टायम अशें जाता 2-2, 3-3 म्हयने डिले जाता. सो हे जावचें न्हू, टायमली सॅलरीज दिवची ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की शिशु वाटिका ज्यो प्री प्रायमरी स्कूल टिचर्स आसा आतां त्यो 60 ते 70 सुमार टिचरी आसा. आनी स्पीकर सर, आयज अशें जालां की ती हालींच म्हाका मेळपाक येयल्ली, ती म्हाका सांगताली तांकां घेतल्या खरें, पण तांकां स्पीकर सर पेरंट्सां कडल्यान कंट्रिब्यूट करून, म्हणजे पेरंट्स पयशे काडटा 300 रुपया म्हयन्याक काडटा आनी तेंचो हे घेवन तांकां म्हयन्याची सॅलरी मेळटा. एक 3,000 ते 5,000 सुमार मेळटा, डिपेंड ऑन स्कूल, डिपेंड ऑन जे स्टुडंट स्ट्रेंथ आसा, आनी एडमिशनाक 500 रुपया घेता. स्पीकर सर, आतां ही परिस्थिती कित्याक येयल्या? आमी हो जो डिमांड आसा हो गेल्या त्या विधानसभेन म्हटल्यार 1 वर्स पयलू पासून आमी सेम घातलेले, पण आजून पर्यंत स्पीकर सर हेजेर सोल्युशन मेळूंक ना. तुमी तेंचे कडल्यान NEPची ट्रेनिंग घेतली, रजिस्ट्रेशन करून घेतलें, सगळें जालें, पण स्पीकर सर तांकां आजून पर्यंत तुमी सॅलरी हायक दिवंक ना, सॅलरी वाडोवपूच ना. 3,000 स्पीकर सर, 3,000 कितें जाता तुमी चिंता स्पीकर सर? आयज ती म्हणटा कितें करपाचें आमी, इतलीं वर्सां आतां रावल्या ती. सो स्पीकर सर, हेजेर सोल्युशन म्हाका दिसता पॉलिसी स्ट्रक्चर सारको फ्रेमवर्क करून CMान हाडपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की एसिस्टंट प्रोफेसर जे रिजर्वड आसा ST ट्रायबल हेका, ते डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन आसा, तितून वेकंट कितले, बॅकलॉग्स कितले आसा ते सांगता. गोवा युनिव्हर्सिटीन 5 आसा, मागीर हितून गव्हर्मेंट कॉलेजीन 8 आसा. स्पीकर सर, हांगाय सेम जाल्लें आसा. आतां हांव बॅकलॉग जे आसा ते हांव तुमकां सांगता. सॉरी, गोवा युनिव्हर्सिटीन 5 आनी हितून 5 आसा. स्पीकर सर, एड्युकेशन कॉलेजीस ज्यो आसा आमच्यो, ज्यो गव्हर्मेंट कॉलेजीस आसा तितून स्पीकर सर गव्हर्मेंट कॉलेजीस आनी जो टेक्निकल एड्युकेशन आसा तितून टोटल 93 वेकन्सीज पेंडींग आसा. आतां स्पीकर सर, ह्यो केन्नाच्यान पेंडींग आसा? 2013 म्हटल्यार 13तल्यान पेंडींग आसा, मोर दॅन 10 इयर्स. आतां 10 वर्सां जालीं स्पीकर सर ह्यो वेकन्सीजूच घेयना. आनी आतां स्पीकर सर, हे समज टिचर्सांक आमी घेयना नाल्यार स्पीकर सर आयज आमचे भुरगे जे शिकता तांकां खूब इफेक्ट जाता आनी ताकाच लागून ते दुसरे प्रायवेट हितून वयता. सो स्पीकर सर, हांव मागता हांकां बेग्यानच्या बेगीन ह्यो वेकन्सीज ज्यो आसा त्यो घेवच्यो. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता नॉन टिचींग स्टाफ जो आसा तो गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक्स जो टेक्निकल एड्युकेशन पॉलिटेक्निकान आसा तो 138 जो आसा तो आजून पर्यंत घेतलेलो ना, सो वेकंट आसा. स्पीकर सर, तशेंच जो कॉन्ट्रॅक्ट लायब्ररीयन आसा यांचो इश्यू जो आसा तो खूब फावटी आमी काडलो, पण आजून पर्यंत तेजेर निकाल येयल्लो ना. आनी तांकां जो रेग्युलरायझेशन करचो म्हणून हो डिमांड जो आसलो कॉन्ट्रॅक्ट लायब्ररीयनाचो तो CMान 2020 सांगलेलें की आमी ताका रेग्युलायज करता. आतां 5 वर्सां जालीं, आजून पर्यंत तांकां रेग्युलायज केल्लें ना स्पीकर सर. आनी आजून पर्यंत तेंची जी सॅलरी हायक आसा ती सॅलरी वाडयता म्हणून सांगली, ती पासून आजून पर्यंत हें केल्ली ना. सो CMान आयज सांगचें की बाबा केन्ना पर्यंत तांकां रेग्युलायज करतले. स्पीकर सर, तशेंच तांकां जी सॅलरी येता सद्याक ती 10 म्हयन्यांची येता.
आता ती 10 महिन्यांची आता स्पीकर सर ती 12 महिन्यांची करची होय आमचो डिमांड आसलो सो तोय अजून पर्यंत जावना म्हणजे 5 वर्सां काय लागना हे करपाक लागून आयज डबल इंजिन सरकार सामको स्पिडीन चलता सो स्पिडीक मातशें पेट्रोल आनी ते इंजिनाक ग्लिजींग करची गरज आसा म्हाका दिसता स्पीकर सर आमी पळयता की जो मिड डे हेल्पर्स जे आसा आतां तांकां हॉनरम मेळटा तो स्पीकर सर 1,000 मेळटा जो डिमांड आमी हेच्या पयलूय घातलेलो आनी आतां परत घालता की हांकां 4,000 मिनिमम 4,000 तरी हॉनरम दिवचो आनी मंथली जो इन्क्रीज आसा तो करचो सो हे केलें म्हणटकच तांकां खंय ना खंय मातसो तान मेळटली स्पीकर सर आमी पळयता प्री प्रायमरी टिचर्स जे आसा ज्यो समग्र शिक्षा स्किमीच्या अंडर आसा तांकांय स्पीकर सर टायमली सॅलरी मेळना आमकां परत म्हणल्यार मार्चाच्यान म्हणल्यार जानेवारी टील मार्च तो सॅलरी अजून पर्यंत तांकां दिल्ली ना सो ही केन्ना पर्यंत दितले तेही म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान सांगपाची गरज आसा तशेंच समग्र शिक्षा ज्यो स्पेशल स्किल टिचर्स ज्यो आसा तेंचो जो डिमांड आसलो तो रेग्युलायज करपाचो डिमांड आसलो आनी स्पीकर सर एक तांकां सांगलें की हे आमच्या हातीन ना हे स्टेट गव्हर्मेंटाच्या हातीन ना हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या हातीन आसा सो स्पीकर सर हे लेटर जे आसा जेंकां रेग्युलायज करपाक हें लेटर तेंच्यांनी बरयल्लें आनी ताका रिप्लाय येयला तो सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान मिनिस्ट्री ऑफ एड्युकेशनांतल्यान रिप्लाय क्लियर कट सांगता इट इज इन्फॉर्म दॅट अंडर समग्र शिक्षा द सर्वीस कंडिशन ऑफ एम्प्लॉईज एक्झाम्पल रिक्रुटमेंट सॅलरी प्रमोशन transfer etc are under the domain of the respective state or union territories therefore the matter is under the preview of the state government of Goa speaker sir हे clear cut reply दिल्ले आसा मात हांगा अशें सांगता की ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आसा तेका लागून आमी करपाक शकना आनी सुप्रीम कोर्टाचो आतां रेग्युलायझेशनाचेर जजमेंटूय येयल्लो आसा सो स्पीकर सर तांकां बेगांच्या बेगान रेग्युलायज करचो आनी पयलू आमी डिमांड घातलो की तेंची सॅलरी हायकूय करची म्हणून सो रेग्युलायज करून तेंची सॅलरी हायकूय करून घेवची स्पीकर सर स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की गोंयभरांत कितलेशे कॉन्ट्रॅक्ट ऑर डेली बेस हे आसा आतां डेली बेस तेंच्या टेम्पररी स्टेटस दितलो म्हणून पूण हे जितले हे आसा म्हणल्यार ऑलमोस्ट 1019 ह्यो टिचरीज आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसा आतां इतल्यो टिचरी आमकां लागता आनी ते रेग्युलर हितून आसा सो तांकां कित्याक रेग्युलायज करूंक शकना आयज हो जो सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट येयला एज पर सुप्रीम कोर्ट जजमेंट तांकां रेग्युलायज करपाची गरज आसा स्पीकर सर आनी ह्या मुखेलमंत्र्यान आयज क्लियर करपाक जाय की हांकां केन्ना पर्यंत आमी रेग्युलायज करतले स्पीकर सर तशीच एक स्कीम जी आसली ती फ्री लॅपटॉप स्कीम ती एज स्टँडर्ड जो पास जाता तांकां दिवपाची आसली पूण स्पीकर सर ती मदींच बंद केली आमी मागणी करता परत एकदा की ही स्कीम जी आसा ती परत जे आमच्या भुरग्यांक मेळटाली ती परत चालू करची स्पीकर सर तशेंच जो आमची गोवा फार्मासी कॉलेज आसा आतां फार्मासी कॉलेजीन तुमकां खबर आसा जी स्ट्रेंथ आसा ती खूब कमी आसा सो ही स्ट्रेंथ स्टुडंट सिटींग स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडोवची कारण कितें आसा तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितल्योश्यो फार्मासी इंडस्ट्री येयल्ल्यो आसा मात इतल्यो इंडस्ट्री येवन बसून आमच्या भुरग्यांक थंय कामां मेळना कित्याक तांकां स्पेसिफीक फील्ड जाय ती फील्ड फार्मासी कॉलेजीस थ्रू म्हाका दिसता पुराय करपाक शकतले आमी स्पीकर सर फुडें आमी घेता तो म्हणजे प्लॅनिंग एंड स्ट्रॅटेजीक डिपार्टमेंट आतां हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट कित्याक गोंयची समज कितें प्लॅन करपाक जाय नाल्यार आमी ह्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू करपाक शकता बट स्पीकर सर आमकां जसो आन्सर उत्तर येयला की विकसीत गोंय 2047 ह्या रितीन आमी करता आनी काम करतले आतां भाशणां खूब जाता भाशणांनी आमीय आयकता प्रत्येक विधानसभेच्या सेशनान आमकां ही भाशणां आयकूंक येता आमी पळयता की हेजेर एक्सपेंडिचर ऑलमोस्ट 3.42 करोर्स हो केल्लो आसा विकसीत भारताचो विजन डॉक्युमेंट करपाक आतां हो करपाक केल्लो आसा पण हांव एक विचारपाक सोदतां जे आमी डिमांड केल्लो आनी ह्या विधानसभेन म्हाका दिसता सीएमान बसून मान्य करून घेतलेले की गोवन आनी नॉन गोवन म्हटल्यार गोंयकार कितले ह्या इंडस्ट्रीन जावं प्रायवेट सेक्टरान कामाक आसा हेजो आमकां टोटल डेटा दितलो म्हणून तो स्पीकर सर अजून पर्यंत आमकां मेळिल्लो ना समज हो डेटा अजून पर्यंत ना नाल्यार हे विकसीत कशें जातले गोंय कशें विकसीत जातले कित्याक हो खूब इम्पॉर्टंट डेटा आसा सो आमकां क्लियरिफिकेशन मुखेलमंत्र्या कडेन जाय की हो जो डेटा आसा हो केन्ना पर्यंत मेळटलो कित्याक बाकीचे आमी उलोवन कांयच फायदो ना कित्याक एम्प्लॉयमेंटाचेर जो अनएम्प्लॉयमेंट 8.5% जो आयज गोंयान आसा सो क्लियर कसो जातलो जेन्ना हे डिपार्टमेंट सारकें काम करतले आनी प्लॅनिंग सारकें करतले सो हो डेटा म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आमकां दिवची गरज आसा स्पीकर सर फुडलो जो डिपार्टमेंट आमी घेता तो म्हणजे पीपीपी आतां गोंयान चडशे दिसून येता की सगळे पीपीपी जाता पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप आतां ह्या पार्टनरशिपान गोंय म्हाका दिसता फुडें पासून सगळ्यांक घेतले ते पीपीचे हेजेर घेतले आतां हितून कितें करपाक सोदता सरकार आमी पळयता की पीपीपीच्या मॉडलान खुबशीं एनाउन्समेंटां केली फॉर एक्झाम्पल एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या कॉर्पोरेशनाच्या अंडर डेव्हलपमेंट ऑफ योगा सेंटराची केली मागीर दुसरी सेटिंग अप ऑफ मल्टी स्पायसीस मरीन फिश हॅचरी केली मागीर रिडेव्हलपमेंट ऑफ मरीन टायम स्कूल केले
कंस्ट्रक्शन ऑफ ऑब्झर्वेटरी टावर अँड विविंग गॅलरी केली. मागीर पणजी बस स्टँड केलो, मडगांव बस स्टँड केलो, म्हापसा बस स्टँड केलो, रिडेव्हलपमेंट ऑफ संजीवनी साखर कारखाना केलो. मागीर रिडेव्हलपमेंट ऑफ जुंता हाऊस, जे व्हेरी इम्पॉर्टंट जुंता हाऊस जे गव्हर्मेंटाची सगळी ऑफिसां थंय आसा. रिडेव्हलपमेंट ऑफ गव्हर्मेंट गॅरेज, रिडेव्हलपमेंट ऑफ सर्किट हाऊस, रिडेव्हलपमेंट ऑफ गव्हर्मेंट क्वार्टर्स, रिडेव्हलपमेंट ऑफ केटीसी बस स्टँड, कंस्ट्रक्शन ऑफ प्रशासन स्तंभ. स्पीकर सर, अशी कितलीशी जी हे आसा ऑलमोस्ट 12 सुमार हे अनाउन्समेंट PPP मॉडेलार केली. राव स्पीकर सर, खूप आसा डिपार्टमेंट, 18 मिनटां जाल्या. स्पीकर सर, ही हे तुमकां कितें लागलें ना बरें, वास्कोची आसा म्हणून मातशें तेका लागून लागलें कोण. स्पीकर सर, कितें आसा, ही PPP मॉडेलाचेर सगळी केली न्हू. सो हांव म्हणटा कितें, अजून पर्यंत हेजो पर्टिक्युलर म्हणल्यार PPP कित्याक करता. आतां ही गव्हर्मेंट जी आसा ती गव्हर्मेंटाची तुमी PPP मॉडेलार दिता. आतां तितून स्पीकर सर, आतां तुमी म्हणटाले की आमी सगळें सारकें केलां, सिस्टमॅटीक केलां, आमकां तें डेव्हलप करपाक जाय, आमकां हे कशें जातलें डेव्हलप, प्रायवेट कोणी येयलो नाल्यार डेव्हलप जातलें. आतां स्पीकर सर, आतां ऑडिट अजून पर्यंत एकूय ऑडिट जाल्लो ना. हे PPP करता जाल्यार ऑडिट जाल्लो ना. इंडिपेंडंट रिव्ह्यू ऑफ PPP प्रोजेक्ट हेजो रिव्ह्यू कांयच कंडक्ट करूं ना. स्पीकर सर, हो कसलो गो, कित्याक हे समज तुम्ही करता तितून रिव्ह्यू जावपाक जाय, ऑडिट रिपोर्ट येवपाक जाय. हे ऑडिट बिडीट काय ना, हांगा डायरेक्ट तुम्ही काडटा PPP दिता. म्हणल्यार स्पीकर सर, हे चल्लां कितें. आयज मुखेलमंत्र्यान हेजेर जाप दिवपाची गरज आसा, कारण प्रत्येक कडेन अशें जाला की आयज गव्हर्मेंटाचे कितलेशे स्ट्रक्चर्स, कितलेशे हे आसा ते तुम्ही PPP दिता. सो प्रायवेट करतले, फाल्यां तो तेजे कडल्यान तो अमावंट जो आसा तो वाडून घेतलो. तुम्ही जुंता हाऊस दिता. जुंता हाऊस म्हटल्यार स्पीकर सर, आयज पणजेन जितल्यो गव्हर्मेंटाच्यो आसा त्यो जुंता हाऊसान आसा आणि तेवूय तुम्ही प्रायवेट करता. सरकार डबल इंजिन सरकारान सरकारा कडेन हे मेंटेनूय करूंक जायना, सांबाळपाकूय जायना. स्पीकर सर, आमी नेक्स्ट डिपार्टमेंटाकडे या. आता लास्ट डिपार्टमेंट जो आम्ही घेता तो म्हणजे ट्रायबल. आता ट्रायबलाच्या बाबतीत काल आम्ही खूप डिस्कशन झाले आणि हांव शुभेच्छा दिवपाक सोदता सगळ्या आमच्या ट्रायबल भावांक ज्यांच्यांनी जो ट्रायबल पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो आसलो तेका लागून फायट केली आणि काल जे बिल आसा ते पास जाले, लोकसभेन पास जाले. आता राज्यसभेन वचपाचे आसा आणि बाकी कडेनूय जो इम्प्लिमेंटेशन आसा हो टायमार जातलो ही अपेक्षा आमी धरता की 2027 पर्यंत हे इम्प्लिमेंटेशन जातले. स्पीकर सर, आमी पळयता की कितलेशे बॅकलॉग्स जे आसा हे बॅकलॉग क्लियर करता म्हणून मुखेलमंत्र्यान सांगला हे टायमार करचे हीच मागणी करता. स्पीकर सर, तशेंच ST कॉर्पोरेशन, हे ST कॉर्पोरेशन आसा आणि हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याचें लक्ष ना, कारण गेले ते फावटी हो विशय हांवें काडलो. जे कॉर्पोरेशन आसा ते एक्टिव्ह नॉन कम्प्लायन्स आसा आणि डिपार्टमेंटाचो उत्तर येता म्हणजे तोंड घेवन वयल्यान डिपार्टमेंट सांगता की कॉर्पोरेशन हॅज व्हायलेटेड सेक्शन 2031 ऑफ द कंपनीज ऍक्ट 2013. स्पीकर सर, होल टाइम सेक्रेटरी म्हणजे कंपनी सेक्रेटरी अजून पर्यंत अपॉइंट केल्लो ना. स्पीकर सर, हे व्हेरी इम्पॉर्टंट जे ट्रायबल भावांक सपोर्ट करपाक न्ही जो कॉर्पोरेशन आसा. पण स्पीकर सर, हेका अजून पर्यंत गेले ते फावटी सेम इश्यू काडला आणि आतांय सेम काडटा, वर्सान वर्स तेच काडटा. सो स्पीकर सर, हे केन्ना पर्यंत जातले हे आमकां कळपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच FRC केसीस ज्यो आसा ते 6904 ह्यो पेंडिंग आसा. आता मुखेलमंत्री म्हणटा की बीजेपीच्या DNA ट्रायबल DNA आसा म्हणून. सो ह्यो FRC केसीस केन्ना पर्यंत क्लियर जातल्यो हेजी आमकां जाप सहमान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे तुमच्या ऑब्जेक्टिवान आसा की तुम्ही फंडामेंटल रायट्स दितले, तुम्ही रिसर्च करतले, तुम्ही एसोसिएशन गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट बांधतले. सो हितून स्किम्स एक्झिक्युशन टायमली जातले. सो हे सगळे म्हणजे ट्रायबल कल्चर प्रमोट करतले, ऑर्गनायज फेअर्स अँड फेस्टिवल्स करतले, ऑर्गनायज स्टेट अँड नॅशनल लेवल सेमिनार्स करतले, बुक्स पब्लिश करतले. सो स्पीकर सर, हे अजून पर्यंत फंक्शनल जाल्ले ना. सो हे केन्ना पर्यंत जातले आणि प्रोविजन कित्याक दवरना हे सांगचे स्पीकर सर. आणि स्पीकर सर, लास्ट वयता एकूच सांगता की आयज ट्रायबलाची हितून खुबश्यो एट्रोसिटी केसीस जाता. 2023 24 सुमार केसीस पेंडिंग उरलेल्यो आसा. सो ह्यो जो ट्रायबल कमिशनर आसा हांच्या अंतर्गत जे मेकॅनिझम आसा हे सारखे लावचे आणि ते कंप्लीट करून घेवचे हीच मागणी करता. थँक्यू स्पीकर. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved today for the 20 demands of the Honorable Chief Minister. Basically, 20 डिमांड आणि काल 25 जाल्ले. रोखडे बेल मारशी. तुका मोविनान काल हाडला बेल मारपाक असं दिसतालें. सारकें क्लियर लोक उलोवंक लागले की दाजी काडटात बेल मारपाक. पयलीं काबराल करतालो, आतां पळय तो कसो आहा ताका कळना कितें तें. कामा पुरते मामा म्हणटा ते म्हणणें आहा तें तुका मागीर कळटलें तूं नवो आहा. स्पीकर सर,
आता स्टार्ट करता डिमांड नंबर 34 स्कूल एज्युकेशन. स्पीकर सर, हो सरकार जेन्ना बजेट प्रेझेंट करता स्कूल एज्युकेशनाची जाल्यार आमकां कितें मेळटा? 2100 कोटीचे पॅकेट ऑफ चिप्स reduced by 10% from last year. And just like all packet of chips, it's full of air and empty of substance. आता पळोवया कितें जालें तें. गेल्या 5 वर्सांनी 50 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बंद पडली. एक मिनिट. Speaker sir, under Rule 16 Clause 4, Clause 1, I move a motion to extend the duration of sitting of House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. सो आता 50 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलां गेल्या 5 वर्सांनी बंद पडली, 19 मर्ज केली. आता हाका हे विकसीत कशें म्हणप, काय हो शटडावन प्लॅन तो कळना स्पीकर सर. वेकन्सीज म्हणट्यो आर बेसिकली चोकिंग द सिस्टम. 800 क्रिटिकल टीचिंग पोस्ट वेकंट आहात. 347 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल टीचर, 208 असिस्टंट टीचर, 211 टीचर ग्रेड 1 पोस्ट, 29 ड्रॉइंग टीचर्स, 3 कॉम्प्युटर टीचर्स आणि 26 हेडमास्टर पोझिशन इन सेकंडरी स्कूल्स. सरकाराक विचारलेले की लिस्ट ऑफ पेंडिंग एनओसीज फॉर एडेड स्कूल्स टू रिक्रूट टीचर्स. सरकार कितें सांगता? सायलन्स. स्पीकर सर, इश्कॉलाक जेन्ना हायर करूंक मेळना जेन्ना आमी डेलिबरेटली एडेड एज्युकेशनाक स्टिफल करतात, म्हाका दिसता हो बॅकडोर प्रायवेटायझेशन एजेंडा आहा. गेले खेपे म्हाका असेंब्लीन सांगिल्लें हांगा की सेंट झेवियर हायस्कूल भाटपाळ काणकोण हाजें रिकॉग्निशन आमी दितले म्हणून एश्युरन्स दिल्लें. इतलें आसून पसून दिवंक ना. तांकां 10वेचे एग्जामीक ते आनी खंय बसचें पडटा. तांकां पयशे स्कुला कडेन पयशे ना फूल टायम टीचर एम्प्लॉय करपाक. भुरग्यांचो रिस्पॉन्स भरपूर आहा. सो हांव मागता की तें इम्प्लिमेंटेशन जावचें. बिकॉज सर आता थोड्याच स्कुलांक टीचिंग आनी नॉन टीचिंग स्टाफ वेकन्सीज भरपाक चान्स दितात. खूब जाणांक डिनाय जाता. आनी ऑल गोवा स्कूल मॅनेजमेंट असोसिएशन तांणी एक हें दिलां की नाजाल्यार ते हायकोर्टान वतले. सो म्हाका अशें दिसता की इवन प्रायवेट स्कुलांनी वॉट द लॉ mandates parities in salaries with government teachers and that is widely ignored. Speaker sir, आता एक चेक कर. मुख्यमंत्री आयका आता काबार डिस्टर्ब करू नाका. मुख्यमंत्री आयकून ये. अनएडेड प्रायव्हेट प्रायमरी स्कुलांक हो इश्यू आहा which remain outside the Right to Education Act. Unaided private primary schools. आता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाकडे डेटा ना कसलो करिक्युलम ते फॉलो करता ते SCRT, NCRT or other. टीचरीचे सॅलरी रेंज बिटवीन 15,000 to 18,000 which is less than what a bus driver earns. Some schools non-teaching staff are sent to take classes. Seniority rules are openly violated. Speaker sir, आम्ही NEP कशे implement करतले when we don't even know who is teaching, what is being taught and how much teachers are paid. Speaker sir, हांव मागता की सरकारान मिनिमम mandated minimum salary norms म्हणटा ते अनएडेड स्कुला खातीर डिक्लेअर करचे. स्पीकर सर, आता समग्र शिक्षा अभियानात एक 5 कोटीचे स्कॅम जाल्ले म्हणून गेल्या वर्सा आमी दाखयलेले. इन्व्हेस्टिगेशन कितें जालें, ट्रान्सपेरन्सी आसा, खंय गेले ते पयशे, फंड्स फॉर एज्युकेशन वर डायवर्टेड, की कसलो फ्युचर आमी बांदतात. स्पीकर सर, now I am coming to part-time teacher instructors of physical education, art and work education. Speaker sir, yet teachers have been serving for last 12 to 14 years. Teaching is not just their core subject but even academic subject when needed. That academic subject शिकयतात. They are being paid 25,000 a month, whereas trained graduate teachers are earning 90,000. तांकां provident fund मेळना, medical insurance मेळना, job security ना, sick leave पसून मेळना. This when NEP is emphasizing on holistic education. Speaker sir, हांव मागता की तांची सॅलरी 45,000 ते 50,000 करच्यो, तांकां PF दिवचे, तांचे मेडिकल बेनिफिट तांकां दिवचे आनी sick leave दिवची. At least let us treat them as educators, not as expendables. Speaker sir, more shameful is the treatment for contractual staff.
65 in government schools and over 1,100 in aided school. Their salaries are delayed for months while they run our classrooms. All teachers who have served over 3 years on contract or daily wage should be regularized without delay. Now let us not forget the NSQF, National Skill Qualification Framework instructors. 350 interested with skill development. They are receiving 20,000 to 25,000 to train children in IT, healthcare, retail and construction. Yet they are denied parity in pay and dignity in status. Because sir, tancho salaries have not been uniformly implemented even after being fixed. What type of skill development vision is this? Speaker sir, खूप वर्षाखाली lecture basis teachers for higher secondaries are paid based on lecture without any surety of job. They are like bonded labor. They are demanding regularization in service as they have been teaching for years and have exceeded age limit. Speaker, हांव मागता की गव्हर्नमेंटान तांकां regularize करचें. मागीर controversy over English teachers. Despite the requirement to pass the teacher eligibility test, the 2021 recruitment has been ignored. Those who passed the TET were left out. Blatant manipulation has destroyed the faith in the system. Teachers from 2019 recruitment batch who haven't cleared TET but continue to serve, Speaker sir. So rules म्हणटा ते फक्त rule abiding आगूच हे कितें हाजेर एक investigation जावपाची गरज आहा. Librarians even are not spared. Under the government's own scheme, librarians in secondary schools earn 20,000 per month and only for 10 months a year. 12 महिने आसा पण 10 महिन्यात तांकां पगार मेळटा. They deserve parity with the 7th pay commission and salaries for the full year like their regular counterparts. कोंकणी आमची आवय भास ही कंपल्सरी केल्या फाउंडेशन इयर्स 1st to 5th, but many national curriculum schools are replacing it with Hindi. Is this how we preserve our identity? आमची अस्मिताय अशी जिती उरतली. Speaker sir, what is this new monopoly on school uniforms? Parents are being forced to buy from a particular shop at inflated rates. म्हाका दिसता हे कार्तेल बोडोवंक जाय आमी आणि schools should be allowed uniform samples and parents should be allowed to buy from any shop. Speaker sir, mid-day meal स्किमाचे आता विरेशान उलयले. सरकार 6 कोटी 80 लाख रुपया सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिवपाचो आहा. But have not paid due to lack of funds. पूण अक्षय पात्राक 2 कोटी 5 लाख immediately दिले. तांचे सोमते 10 जुनाच्यान हे वाडले. जुलै टू मार्च तांची कवरेज जंप जावपाची आहा 2000 to 5000 स्टुडंट. Speaker sir, self-help groups have been unpaid. Akshay Patra is pampered. This is how government employs goons. And now we are importing unemployment along with food. Speaker sir, mid-day meal helper. over 2300 लोक आहात. तांकां दितात 1000 रुपया सॅलरी मिड डे मील हेल्पर 1000 रुपया पर मंथ. हे म्हाका वास्को सांगिल्लें हा इन्सिडेंटली. आतां ती इन्क्रीज केल्या 2000चेर. स्पीकर सर, स्टील इट इज बिलो मिनिमम वेज. दिस इज नॉट एन ऑनरेरियम, इट इज एन एक्सप्लॉयटेशन. स्पीकर सर, आणि गेल्या वर्सा मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की खंयचोच सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जो मिड डे मील सप्लाय करता ताका आपूण काडचो ना म्हणून. आता आपल्याच साखळेन ताणें साक्षी सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणून तांकां काडला. तांकां 4,70,00,000 दिवंक ना. हांव मागता की ताणें तांचें तें करचें आनी आपले सेल्फ हेल्प ग्रुप डिसमेंटल करचे न्ही. स्पीकर सर, कोंकणी स्कीम प्रमोशन old scheme in 400 रुपया per student has been replaced with something which is a non-salary grant. सरकारान promise केले school equipment worth 30,000 to 50,000 annually. पुन्हा LAK reply सांगता की not a single record shows these promised items were delivered. Speaker sir, this is educational neglect in a budget wrapper. गव्हर्नमेंटाची पॉलिसी क्लियर आहा. एज्युकेशन स्कुलां बंद उडोवपाची, एडेड स्कूल स्टॉल करपाची, प्रायव्हेट स्कुलां पॅम्पर करपाची आणि टिचरांक इन्सल्ट करपाचे विथ टोकन सॅलरीज. स्पीकर सर, हे जातना म्हाका एक मॅटर दाखोवंक जाय. दिस इज अ मॅटर वेर देर वॉज अ प्रोग्राम कॉल्ड विजन फॉर ऑल, आय स्क्रीनिंग प्रोग्राम अंडर स्वयंपूर्ण गोंय. स्पीकर सर, program successfully screened 2,37,000 students and helped 3,400 with corrective glasses. हे कितें हे corporate social responsibility CSR आन केल्ले. Entire screening program जे मनशान केला ताका 73.37 lakhs पडले. सो जे ताणें CSRचे पैसे वापरले ताका 73.37 lakhs पडले, म्हळ्यार 75 लाखान ताणें जालें. आता
सरकारान तो शोकेस करपाक इव्हेंट करपाक कितले पयशे म्हणले 1,85,00,000 म्हळ्यार पळय तूं मेन कितें म्हणटात मरे ते नाका परस नोतें जड म्हणून त्या भशेन जालें मरे हे अडेज टायम्स एक्च्युअल हेल्थ सर्विसा परस इव्हेंट करपाक पयशे चड म्हणले. सो स्पीकर सर what are we focused on? Englishin म्हणतात we are focused on optics or we are focused on outcomes. Here the outcome was vision. दिसचे म्हणून भुरग्यांक it looks we are focused on optics. Speaker sir, आता अशेंच हे भुरगीं जी आहा पळय धाकटी भुरगीं ताजेर एक गायडलायन आहा की 10% ऑफ देअर वेट ताजे वयर स्कूल बॅग आसपाक जायना म्हणून थोडी पुस्तकां आनी हातून स्कुलान दवरपाचें आसता. हांगा देर इज अ क्लियर हे चड करून प्रायव्हेट स्कुलां आर व्हायलेटिंग दीस ऑलवेज. स्पीकर सर आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे ऑनलायन इंटरॅक्शन विथ चीफ मिनिस्टर म्हणून तांणी केल्लें 12 जुलयाक ते पसून तांणी इग्नोर केल्लें आहा. म्हणटकीर हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की तांणी ही इश्कोलां चॅक करची एस्पेशली फॉर बॅग वेट फॉर करिक्युलम फॉर टीचर क्वॉलिफिकेशन्स and to penalize the private schools that are defying government directions. Speaker sir, आता एक मेन इश्यू आहा जे मुखेलमंत्र्याक आवडूपाचें ना आनी हांव बेगीन घेता कित्याक मागीर तुमी बेल मारपाक लागतले. दिस इज गोवाज व्यापम. आनी तुवें तुज्या वेळा वयल्यान न्ही हे तुजे इतिहासांतर आयला पूण मातशें आयकून घे आनी आयकप गरजेचें. एक अंजुमन इसाहुल मुस्लिमीन म्हणून एक संस्था आहा. स्पीकर सर, this is a fake certificate, fraudulent recruitment, illegal school operation scam that is centered around institutions run by the AIM and Husn Sahara in Salse, Tiswadi and Ponda. Speaker sir, हे scam expose केल्ले शेख जिना म्हणून ताणें जो आदलो बीजेपीचो वायस प्रेसिडेंट म्हळ्यार ह्या प्रदेशाचो वायस प्रेसिडेंट सिनियर बीजेपीचो लीडर इलेक्टेड हाज कमिटी चेअरमॅन फॉर द कंट्री आणि बीजेपीचो कॅन्डिडेट आशिल्लो नावेलीचो. स्पीकर सर, हे फक्त एज्युकेशन स्कॅम न्ही, हे आमचे गोयचे व्यापम. इट इज अ कॉन्स्पिरसी अगेन्स्ट द फ्युचर ऑफ अवर चिल्ड्रन. इट इज अ फ्रॉड अपॉन द टॅक्स पेयर्स अँड अ टॅक्स बुक केस फॉर पॉलिटिकल प्रोटेक्शनिझम. स्पीकर सर, हांगा फायल्स नाच जातात, फेक डिग्रीज म्हणटे मल्टिप्लाय जातात आणि अनक्वॉलिफाईड लोक गव्हर्नमेंटाच्यो सॅलरी घेतात. आता एक केस पयलींच हांव घेता. एक नशीरा क्वाद्री म्हणून अपॉइंटेड एज AIM हायर सेकंडरी स्कूल रुमडामॉल दवर्ली. तिका इंटरव्यू केले 26 डिसेंबर 2013. तांचे एप्रुवल मेळ्ळे 2 जानेवारी 2014, म्हणजे 6 दिसान एप्रुवल मेळ्ळे. ताचो BEd कोर्स आशिल्लो फ्रॉम CV रमन युनिव्हर्सिटी छत्तीसगड. केन्ना आशिल्लो कोर्स आशिल्लो जुलय 2013 टू जून 2014. पूण कोर्स सोंपचे पयलींच टीचर म्हणून जॉब लागलो. म्हळ्यार स्पीकर सर, शी वॉज अपॉइंटेड इवन बिफोर शी कंप्लीटेड द डिग्री. ही परिस्थिती आणि दिस इज ऑन प्रूफ या विजिलन्स डिपार्टमेंटा कडेन आहा. एंटी करप्शन ब्रांच ऑफ द डायरेक्टरेट ऑफ विजिलन्स हॅज फाउंड दॅट शी सबमिटेड 3 डिफरंट BEd सर्टिफिकेट्स. 3 डिफरंट सर्टिफिकेट, एकूच मनशाक 3 सर्टिफिकेटां दिली. स्पीकर सर, इफ अ टीचर कॅन प्रोड्यूस मल्टिपल डिग्रीज फॉर द सेम कोर्स, तिका आमी टीचर म्हणप काय फ्रॉडस्टर म्हणप, हे आता डेफिनेशन कशें बसता तें तूं पळय. हे म्हाका दिसता पुलिसेक विचारचें पडटलें. बट मिस क्वाद्री इज नॉट अलोन. चडांत खूब टीचर अशे आहात ह्या इन्स्टिट्यूशनान हू हॅव ऑब्टेन डिग्रीज फ्रॉम क्वेश्चनेबल युनिव्हर्सिटीज आउटसायड गोवा. स्पीकर सर, युनिव्हर्सिटीची नांवां आयकात, नांवां बरीं आयकुपाक, पूण युनिव्हर्सिटी डुप्लिकेट. स्वामी विवेकानंद युनिव्हर्सिटी मध्य प्रदेश, जोधपूर नॅशनल युनिव्हर्सिटी राजस्थान, विक्रम सिंहापुरी युनिव्हर्सिटी आंध्र प्रदेश, छत्रपती शाहू महाराज युनिव्हर्सिटी उत्तर प्रदेश. सो ह्यो खंयच्यान सोदून हाडल्यात. स्पीकर सर, these are institutions that are under the scanner nationally for issuing degrees without proper coursework, infrastructure or attendance. म्हणजे बेसिकली डिग्री मिल्स, पेपर मिल बी कशें आसता, कपड्याची मिल बी कशी आसता, तशें डिग्री छापपाचे कारखानो. स्पीकर सर, फेक टीचर्स हू नेवर अटेंडेड प्रॉपर ट्रेनिंग आर टीचिंग रियल चिल्ड्रन. डुप्लिकेट टीचर खरे भुरग्यांक शिकयतात. अनक्वॉलिफाईड पीपल आर ड्रॉईंग सॅलरीज फ्रॉम गव्हर्नमेंट फंड्स. स्टुडंट वेलफेअर आणि एज्युकेशन स्टँडर्ड्स म्हणटा आर बींग डिस्ट्रॉयड. अँड स्पीकर सर, पेरेंट्स आर बींग मिसलेड बाय द फासाद ऑफ रिकॉग्निशन. ना गव्हर्नमेंट रिकॉग्निशन आसा. आता फुडें स्पीकर सर, हे स्कुलाचे प्रिन्सिपल आहा ओलिंपिया गोन्साल्वीस मुल्ला. अपॉइंटमेंट इटसेल्फ इज अंडर क्वेश्चन.
question. She is the wife of this Urfan Mullah, who holds the powerful post of chairman of Hajj committee. Speaker sir, Directorate of Education file on her recruitment is missing. File na jata kashi thi. This raises the most serious question. Was her appointment legal? Who is protecting her? Why has no action been taken? Speaker sir, हे कितें 4-5 लोकांक गट आहा म्हणून हे पचता काय कितें? Speaker sir, ताजे फुडें हे scam is not only about fake degrees, it is about illegal schools being run on residential buildings. Husn Sahara English and Konkani Medium School, Gogol. Speaker sir, permissions were obtained using a building plan belonging to one Mr. Abdullah Mukandar, but schools are not functioning at that location. School दाखयला एक कडेन आसा भलतीच building. Misrepresentation, illegal occupation, serious violation of building safety norms. आमी रावता केन्ना आतां एक दीस ते स्कूल पडटले आनी भुरग्यांक कितें तरी जातलें. Speaker sir, what's Urfan Mullahचे भाव are drawing salaries from the same schools. This is not cronyism, this is loot, this is family controlled education racket under political protection. Speaker sir, हांव आतां डिमांड करता की high level judicial inquiry headed by a retired high court judge into the entire fake certificate racket recruitment process and illegal operations in AIM Higher Secondary School, Rumdamol, Dovalli, AIM Salset High School, Rumdamol, Housing Board, Naveli, AIM English Medium High School, Rumdamol, Dovalli, Husn Sahara Konkani Primary School, Gogol, Husn Sahara Higher Secondary School, Gogol, Husn Sahara Primary School, Fatorda, Husn Sahara Konkani Primary School, Chimbel, Husn Maira English Medium School, Chimbel, Husn Makil English Medium High School, Betoda. पावलो तो पळय स्पीकर सर हांव हुस्न सहारा स्पीकर सर सगळे स्टाफ विथ क्वेश्चनेबल अँड अनव्हेरिफायबल क्वालिफिकेशनाक सस्पेंड करपाक जाय तांच्यो फर्दर सॅलरी डिसबर्समेंट बंद करूंक जाय अंटील द व्हेरिफिकेशन इज कंप्लीट स्पीकर सर FIR under section 420 cheating 468 forgery for purpose of cheating 120B criminal conspiracy against the management and fake degree holderanचेर करपाक जाय स्पीकर सर सगळे गव्हर्नमेंट फंड्स आज मेरेन हे फ्रॉडुलंट स्टाफाक दिले ते पयशे रिकवर करूंक जाय पब्लिक एडवायझरी करपाक जाय एज्युकेशन डिपार्टमेंटान एक हेल्पलायन पोर्टल करूंक जाय की बाबा असले कोण विसल ब्लोअर जर आसा आनी फ्रॉडांचे हेच इन्स्टिट्यूशनाची सांगता जाल्यार तुमी फुडें येयात म्हणून Speaker sir, this is not a matter of politics. It is a matter of principles. We cannot allow the future of Goa's children to be mortgaged to the greed of a few fraudsters. Speaker sir, schools cannot become shell companies. Teachers cannot become imposters. And government departments cannot be mute spectators. Speaker sir, आजेर मुख्यमंत्र्यान जर कितें केलें जाल्यार दाखोवन तो दितलो की no political connection is bigger than the constitution. हें जर जायना जाल्यार ही सगळी फायल घेवन म्हाका दिसता आमकां कोर्टान वचचें पडटलें कोणाक तरी कोर्टान वचचें पडटलें सरकाराक क्लियर सांगता आनी हांव हेजे भितर बसल्या तांकां सांगता तुमी बी जर ते अशें दोळे बंद केले जाल्यार तुमी आन्सरेबल आसतले तुमकां एक दीस कोर्टान येवचें पडटलें स्पीकर सर आतां हांव येता टॅक्निकल एज्युकेशनाक टॅक्निकल एज्युकेशन म्हळ्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन जर तूं गेलो जाल्यार आज तुका कितें दिश्टी पडटा empty chairs, empty labs, empty hopes. Speaker sir, first round of engineering admission this year, 400 seats are left vacant. This is not a drop, this is a drought. Speaker sir, आता तू फुडें पळय हे बेसिक जाता कितें की सरकारान जर पॉलिटिकल फंक्शनाक जो एफर्ट घालता तितलो जर हांगा घाल्लो इन मॉडर्नायझिंग टेक्निकल एज्युकेशन वी वूड हॅव बीन क्रिएटिंग इनोवेटर्स रेदर दॅन इंस्टाग्राम इन्फ्लुएन्सर्स स्पीकर सर issue कित्याक जाता because the syllabus is belonging to some another, it's an outdated syllabus. Comprehensive revision of technical curriculum जावपाची गरज आहा which has to be aligned with industry demands आणि mandatory industry internships and faculty upskilling जावपाक जाय. Speaker sir, GEC 13 Junaच्यान professors are teaching on contract basis are left unemployed. Academic year started on the 14th of July. Professors haven't joined college. Students are without faculty for last 1 month. Professors have demanded auto renewal of contract and long-term contract. Speaker sir, हे 3 मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळ्यात प्रोफेसर ताणें तांकां सॅलरी हायक प्रॉमिस केल्या रिन्युअल ऑफ ऑटोमॅटिक रिन्युअल ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट्स केल्ले पूण कांयच जावंक ना फक्त अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदयाची भाशणां आमकां आयकूंक मेळटा ह्या टिचरांची सॅलरी हायक गेल्या 8 वर्सां वाडूंक ना तांचे MTS स्टाफ जे आहा
म्हळ्यार सादे पिऊन जे आहा ते प्रोफेसर गोल्ड मेडलिस्ट प्रोफेसरा परस चड सॅलरी घेतात. स्पीकर सर आता येता हांव हायर एज्युकेशनाचेर. हायर एज्युकेशनाचेर स्पीकर सर एक सिंपल स्टॅटिस्टीक आहा की ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो म्हणून गोंयचो जो आहा is standing at 35.8%, which is much below the 50% set by the NEP. Speaker sir, basically the state is lacking planning and we are building an education system that is out of touch with the students it means to serve. आता एक उलयतना आमी salary disparity higher educationात पळोवया. Assistant professors are paid 50,000 whereas assistant registrars are earning 67,000. Both are level 10 under 7th pay commission. But one is clearly more level 10 than the other. Speaker sir, I demand that the enumeration of contractual assistant professors be rationalized and brought in line with other level 10 positions. Equal pay for equal work. म्हणजे तो फक्त स्लोगन असून जायना. It is a constitutional promise. You should remember, Speaker sir. आता NIT या आम्ही. NIT 33 teaching staff हा. ते सगळे non-Goan. आता among the non-teaching staff, 21 are non-Goan, 14 are Goans. Speaker sir, national integration, this is institutional discrimination. आता जर तुवें लिस्ट वाचलें जाल्यार नेपोटिझम क्लियर येता. इट लुक्स लायक इट्स अ मॅरेज रजिस्टर. स्पीकर सर हांव नांवां घेवपाक म्हाका बरी दिसना पूण आतां हांगा घेता हांव. डॉक्टर हरिकुमार फ्रॉम केरला इज द HOD ऑफ सिव्हिल इंजिनियरिंग. His wife works on contract in the same department. Dr. Sumitra Das from West Bengal. His wife is also employed. Dr. Velavan from Tamil Nadu. His relative is sports officer. Rajkumar from Andhra, junior assistant. Wife is office staff. Vijay, a technician from Kerala. Wife is also staff. Pragati K, physics technician. Husband is also staff. Shweta Yadav, junior assistant. Sister is also staff. Dipti Mune, MTS, her son is also on the staff. Speaker sir, even a retired PWD worker has been given a job as a plumber. And her daughter is also a nurse. So this is not a hiring list. It looks like a family tree. And the पोवन गेले यार कितें गोंयकार म्हणटा काय खंय आहा आनी ही जर तुमची परिस्थिती अपर इंजिनान चलयलेल्या इन्स्टिट्यूशनाच्यो where there is no transparency, there is no Goan representation, there is rampant favoritism. म्हाका दिसता NITच्या complete recruitment processan एक inquiry जावपाक जाय. Goans should be prioritized in all non-teaching roles and they should be given a fair opportunity in faculty appointments. Because at Goa University जो आता now present vice chancellor आहा. This is a case study of what one should not do. Speaker sir, तुका जर ताका विचारले की युनिव्हर्सिटी ग्लोबली जर पळयली जाल्यार आमचे डिक्लायन जाता जाल्यार तो कितें म्हणटा इट इज बिकॉज ऑफ डोमिसायल. म्हळ्यार गोंयकारा खातीर गोवा युनिव्हर्सिटी डावन जाता म्हणटा तो. स्पीकर सर तो कोण हे घालता वायस चान्सलर कोण हू हॅज प्रिजायडेड ओवर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कॅओस. स्पीकर सर एक फ्रॉलिक म्हणून इन्सिडंट जालो काल क्वेश्चन आशिल्लो हांवें तो काडला ना लज वतली म्हणून गोंयच्या भुरग्यांची. थंय मेल स्टुडंट्सांक कपडे काडपाक लायले. दे वर मेड टू स्ट्रिप. मंथ्स लेटर नो इन्क्वायरी इज कमिटेड. स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यांक सांगूंक जाय डज दिस युनिव्हर्सिटी बिलोंग टू गोवा ऑर इज इट एन आउटपोस्ट ऑफ केरला हे क्लियर करपाक जाय. आतां गव्हर्नरूय गेलो पण आतां सांगपाक मुखेलमंत्र्याक कोण आडवचो ना. स्पीकर सर आता येता हांव मायन्स डिमांड नंबर 83. 500 कोटीची मायनिंग प्रॉमिस दिली. स्पीकर सर एक्चुअल रेव्हेन्यू हा barely 150 crores. पिळगांव बिचोली हे सगळे रोड ब्लॉकेजेस पोल्युशन एक्सिडेंट ट्रान्सपोर्ट कॅओस हो जाता. SOPs आर बींग वायलेटेड. सरकार मेजीत आहा मायनिंग प्रॉफिट्स which are imaginary. 154 mining leases are located in eco-sensitive zones. म्हाका दिसना मायनिंग थंय स्टार्ट जातले म्हणून. Most of the action is restricted to few operational blocks. The others they are waiting in line for environment, forest and safety clearances that may take years. Speaker sir, what is the actual revenue from mining expected this year? And what is the status of this sand mining? काय ना ते बी तुम्ही विकसित 2047 काढून घालतले. म्हाका उत्तरांनी हांगा दिवप ना. थंय सांगप 47 तूं उरता जाल्यार उलय म्हणून. स्पीकर सर आनी एक 35,000 कोटीचे मायनिंग स्कॅम जे आशिल्ले ते बरें पोंदाक गेले. आतां कोण ताजेर उलयना. सगळें बरें जालेंशें दिसता म्हणून हांव मदीं याद करता आनी हांव मागता की ताजेर व्हायट पेपर दिवचो म्हणून. And the status of mining revenue, leases and pending litigation. Speaker sir, civil aviation.
आता मोपा एअरपोर्टाचेर उलोवया आमी डिमांड नंबर 84. स्पीकर सर एक मिनिट मातशें राव. थोडेच उरल्या 25-20 पोर्टफोलिओ हावज इतले आमकां उलोवंक दिवचे जाल्यार कितें तें ओगीच आमी तोंडाक लॉक घालून येता फाल्यां. Speaker sir, it looks that the government has managed to miscalculate revenue share like a novice investor in the stock market. LAQ reply सांगता की quarterly fourth quarterly of 2025 revenue आशिल्लो 84 crores. Goa's share is 36.99 which is 31 crores. But GMRAचो official financial statement submitted to stock exchange says that the revenue was 90 crores. अशें हांगा जर पळयलें जाल्यार 2 कोटी 20 लाख रुपया खंय तरी मदीं गेले. ते कोणाक गेले, खंय वतात ते म्हाका दिसता सांगचें पडटलें. स्पीकर सर, losses at MOPA have accumulated to 255 crores in 3 quarters. तुमच्या ओन बजेटान तुम्ही म्हणटात रेव्हेन्यू रिसीट्स फ्रॉम फॉर सिव्हिल एव्हिएशन 0 म्हणून. सो म्हाका एक कळना स्पीकर सर, हे रेव्हेन्यू फिगर्स कितें तुम्ही रिपोर्ट करता, खंय तुमचो ऑडिट जाता हे सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, प्रायव्हेट पब्लिक पार्टनरशिप बजेट आहा 7.5 कोटी. 5 crores is other charges and 50 lakh is for consultancy fee. स्पीकर सर, आता ट्रूथ कितें आहा, 21-22च्यान 2 PPP प्रोजेक्ट्स अप्रूव्ह जाल्या, 2 टर्मिनेट जाल्या, 0 कंप्लीट जाल्या. So Speaker sir, what is the grandest failure amongst this PPP is the convention center at Donapal. वो सिग्नेचर प्रोजेक्ट जातलो हे ते म्हणून व्हडलें सांगलें. आज कितें जालां, पाड पडिल्लो प्रोजेक्टूच उरला तो. स्पीकर सर, आता येता डिमांड नंबर 81 ट्रायबल वेलफेअर. सरकार भाशणां दिता ट्रायबल एम्पावरमेंट, काल आमी जाल्यार आमी रिजर्वेशन हाडलें हें तें सगळें बरें आहा. स्पीकर सर, 21 मे 2025 चेअरमॅन ऑफ द नॅशनल कमिशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब म्हणून तो गोंयांत आयलो. They have expressed unhappiness with the delay to grant rights to tribal growers. Basic, simple सांगतो जाल्यार. So the nation, तुमचे वयले इंजिन is not happy with you. 6 जुनाच्यान गोवा कमिशन फॉर शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायबाक चेअरमॅन ना. रोस्टर मेंटेनन्स तुम्ही करना कशें ते काल आमी सांगिल्लें आहा. 25 गांव have been identified under the धरती आबा जनभागीदारी अभियान म्हणून. But on ground nothing is happening. Speaker sir, less than 10% of the tribal budget has been utilized. So basically what are you waiting? You are waiting for a reminder from the CAG. Tribal भवन जे गोविंद गावडेन इश्यू काडिल्लो तो आज काढला काय ना तो म्हाका खबर ना, तो उलयलोय जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण तो इश्यू आसा आनी तो सांगचो पडटलो. फॉरेस्ट रायट्स एक्ट सांगूंकूच जाय. ट्रायबल रिसर्च सेंटर म्हणटे is supposed to guide policy but it looks like a ghost institution as of the moment. Speaker sir, आज मेरेन जे आमचे मूळ गोंयकार आहात तांकां NOCs भाटकारा कडच्यान घेवपाक त्रास जाता. Without land documentation they are excluded from schemes that are meant to uplift them. Speaker sir, backlog in direct recruitment and promotion for ST candidates हो इश्यू आमी काल काडिल्लो तो तसोच उरला आनी ताजेर आन्सरां आमकां अजून मेळूंक ना. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता कि if these issues are not addressed, then the tribal anger will erupt and you have to act with urgency or you will get the result. कित्याक काल तुमकां गोविंद गावडेन सांगिल्लें आहा कितें सांगपाचें आहा तें. स्पीकर सर, आता गोवा गॅझेटियर म्हणटा तातूंत पयल्याचदा एक एक्झिक्युटीव डायरेक्टर अपॉइंट केला, बालाजी शेणवी. हो म्हाका दिसता फर्स्ट टायम एक HOD अपॉइंट केल्लो आहा. आज हे डिपार्टमेंटाचे डिमांड्स आसा आनी तो पयलींचो आर्कायव्जांतल्यान हांगा गेल्लो आहा. आय विश हिम ऑल द व्हेरी बेस्ट इन दीस. स्पीकर सर, हांव मागतां की आमचें एक होली स्पिरीट इन्स्टिट्यूट आहा. होली स्पिरीट म्हणजे ती सगळ्यांत ओल्डस्ट चर्च. हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगिल्लें आहा 1st to 4th एप्लिकेशन ते तुमचे डिपार्टमेंटा कडेन पेंडींग आहा. ऑलरेडी KG1 KG2 हे नर्सरी परमिशन आसा हें दिवचें. नवोदय स्कूल वाळपय. स्पीकर सर, land issue has to be sorted out. Alvara land was given for school construction. Alvara owners won the case in the district court against the school. Matter is pending for the last 15 years. Parents are running from pillar to post to solve the issue. हांव सरकाराकडे मागता की हे बेगिनतल्या बेगीन सॉल्व करचें म्हणून. स्पीकर सर, स्टेट इलेक्शन कमिशन डिमांड नंबर 73. हांव सरकाराक याद करूंक सोदतां 5 वर्सां पयलीं म्हज्या पक्षान तुमकां कोर्टान गेले. तुम्ही मॅनिप्युलेशन केल्ली म्युनिसिपल वॉर्डाची डिलिमिटेशन आनी रिजर्वेशन. आम्ही कोर्टान जिखले. हायकोर्टान जिखतकर सुप्रीम कोर्टान एक दिसा खातीर स्टे दिली. मुखेलमंत्री खुश जालो, सत्यमेव जयते म्हणलें. सुप्रीम कोर्टान असले चाबूक दिलें
की नाका कशें आनी दिस वॉज नॉट ओनली अ लिगल बीन इट वॉज अ बीन फॉर डेमोक्रेसी. त्या टायमार बाब दिगंबर कामत आमचे बरोबर आशिल्लो ताणें एक स्टेटमेंट काडलो कितें म्हणून की दीस इज द बिगिनींग ऑफ द एंड म्हणून. कोणाचें? बीजेपीचें. आतां म्हाका आयकूंक येता ते भशेन तो फ्रंट बेंचाच्यान ते पळोवपाचो आहा बिगिनींग ऑफ द एंड. स्पीकर सर, आतां हांव तुमकां वॉर्न करता दॅट इफ यू ट्राय फॉर एनी मॅनिपुलेशन in the upcoming municipal election, आमी कोर्टान वतले ते वतलेच, but in the people's court we have already won because he is going to see the beginning of the end and this will be the end. Speaker sir, planning and statistics 3.47 crores तुम्ही विकसित गोवा 2047. एक मिनिट, व्हडली नावां दितात, एक हे केलो डॉक्युमेंट केलो हो प्रोजेक्ट विदाउट टेंडर तुम्ही कॉर्पोरेट चाणक्य सर्विसेस प्रायव्हेट लिमिटेड म्हणून ताका दिलो विदाउट टेंडर. Speaker sir, this is a विकसित स्कॅम. गोवा विजन डॉक्युमेंट 2030 म्हणतो डस्टबिनान गेलो. गोवा विकास मंथन डॉक्युमेंट म्हणतो तुम्ही घेऊन आता विसरले. धाराशिव कंपनी अँड AIILS स्कीम म्हणून तांकां सेंट्रल फंड्स हाडपा खातीर युटिलायज केले तुम्ही. आज सोशल वेलफेरा कडेन 74 crores meant for hostel construction is remaining untouched. So this is just all incompetence, Speaker sir. आता गव्हर्नमेंट पॉलिटेक्निकाचेर येता. वेळ झालेला. दोनच स्पीकर सर, जस्ट एक मिनिट दिता, एक मिनिटांसोबत. एक मिनिटान जायना 3 डिमांड. हांव पयलींच सांगता तुका, लेट्स बी ऑनेस्ट, हांव गोंयकार, फोटो उलोवंक जायना म्हजे. आनी हे हांव उलोवन कितें म्हजें कितें जोडपाचो ना. हांव उलोवन कितें तरी इश्यूज जे कोण पॉलिटेक्निकान शिकला, काबराल पॉलिटेक्निकान शिकला, ही पॉलिटेक्निकाची परिस्थिती पळयात स्पीकर सर. स्टुडंट्स ऑफ गव्हर्नमेंट पॉलिटेक्निक पेंजीम प्रोटेस्टेड बिकॉज दे हॅव ब्रोकन बेंचीस, cracked walls, absentee principal. One girl even complained that there is no sanitary pad dispenser as is the rule in this thing. Government is talking about digital India. खंय जालें कितें आहा? भारत बदल रहा है. काबराल आशिल्लो स्टुडंट आज थंय गेले सगळे विसरले स्पीकर सर. हे जाल्यार आउटपोस्ट ऑफ द एज्युकेशन डिपार्टमेंट, निग्लेक्टेड आउटपोस्ट ऑफ द एज्युकेशन डिपार्टमेंट. ही एकूच कॉलेज न्ही स्पीकर सर, अशे भरपूर आहा. बिचोली पॉलिटेक्निकात कितें जालां? एक्झाम रिजल्ट डिस्क्रिपन्सीज, थंय फकत मॅनिपुलेशनां कशी जावप ती शिकयतात अशें म्हणून कळटा. स्पीकर सर, ऑल अक्रॉस अवर गव्हर्नमेंट पॉलिटिक्स देर इज अ पॅटर्न. पुअर इन्फ्रास्ट्रक्चर, इनसफिशियंट ट्रान्सपोर्ट, झिरो ग्रीवन्स रिड्रेसल. हाचे खातीर एक ऑडिट जावपाक जाय इन्फ्रास्ट्रक्चराचो आनी सेफ्टीचो इन गव्हर्नमेंट पॉलिटेक्निक्स एंड अ टायम बाउंड मेजर टू रिझॉल्व जेन्युइन ग्रीवन्सीस. Speaker sir, Goa College of Architecture is falling apart. Ragging incidents at freshers party were ignored by the administration. Principal was fined. Speaker sir, तांचो proposal आशिल्लो 40 ते 80 स्टुडंटांचो तो कट डावन केलो आनी 20 सीटूच हाडले. कित्याक हाडले? कित्याक ते काउन्सिल ऑफ आर्किटेक्चराक दिसलें इनफ इज इनफ म्हणून. स्पीकर सर, गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट सिलींग फॅन पडलो भुरग्यांच्या तकलेर. हें कितें मॉडर्न आर्ट? हें कितें स्पीकर सर? द कॅम्पस इज अनसेफ, poorly maintained. Worse, the government is refusing to appoint the only Goan eligible person as a principal. Speaker sir, Goa College of Pharmacy, आमी outdated infrastructure with expired policies. हे कशें mix करता? हे Goa College of Pharmacy कळटा. Labs are inadequate, classrooms are overcrowded, and the library hasn't been updated for decades. Speaker sir, in spite of these glaring issues, the government has not taken any steps to shift the college to the Goa University campus. The Pharmacy Council of India has raised compliance issues with the institution, including problems in affiliation paperwork. आमकां जर competent pharmacists करपाक जाय जाल्यार आमी तांकां campus दिवपाक जाय. It should not be like a dispensary in 1955. Speaker sir, physical education teachers delayed. 550 physical education teachers who have not been given equivalence to that of B.Ed teachers, even though Goa University has granted equivalent certificate treating BP.Ed on course with B.Ed. Chief Minister उतर दिल्ले 2024 जुलै सेशनान, म्हळ्यार एक्झॅक्टली 1 वर्स पयलीं, but he has failed to implement this. हांव मागता की हे 550 फिजिकल एज्युकेशन टिचरांक न्याय मेळचो. देव बरें करूं. निलेश कपल. काय बाबा तुझ्या आणि लोकांची उल्ला बसता. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, पोलीस वातेर ऑनरेबल सीएमाक थँक्यू म्हणटा. ती डीजे स्कीम जी खंय तरी कोणे तरी हांव कशें बंद केली ती चालू केली म्हणून, पण ही स्कीम चालू करतरी खूब फायदो जालो स्पीकर सर. पूण हांव म्हाका दिसता एज पार्ट ऑफ our legislation, I want to inform him that DJ scheme केली
आज जीईसीन तो कांयच फायदो ना कित्याक ताका जनरल स्ट्रीमी 52,000 भरता पूण प्रायवेट जे स्किमींग आसा तांकां 60,000 रुपया फी पडटा पूण ओबीसी डीजीए स्कीम करची ओबीसी ईडब्ल्यूएस डीजीए स्कीम करची सो इट कम्स इन पार कित्याक दुसरे कॉलेजीन जे 5 इंजिनियरींग कॉलेज दुसरे आसा तांकां ही डीजीए स्कीम बेनिफीट जायना ओबीसीक आनी एसटीक आनी एससी कित्याक जीईसींक 32,000 भरता आनी हांगा तांकां 60,000 भरूंक पडटा सो हे सगळे मातशें लक्ष घालून तेणें हे फर्दर हे करचें अशें रिक्वेस्ट करता आज कम्युनिटी पॉलिटेक्नीक जे आशिल्ले एक कम्युनिटी पॉलिटेक्नीक सगळे कडेन बऱ्याक पडटले वेगळे वेगळे बारीक बारीक कोर्स करतले हे पाटी तेणें प्रोविजन करूं ना ते मातशें ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता की प्रोविजन करचें दुसरी गोष्ट जी आसा एक ऑनरेबल सीएमाचें लक्ष घडटा की सीट जी आसा हांव वाचता डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन 2,400 सीट्स and 1,000 seats, 200 seats in professional diploma courses, 2,400 in degree courses. 24-25, 2,100 seats were filled in professional colleges and 1,300 in professional diploma courses. म्हणजे कितें स्पीकर सर हांव कितें सांगूंक सोदतां ईडब्ल्यूएस जी सिटां जी प्रोफेशनल कॉलेजी जी रिजर्व जाता ती जनरल कॅटेगरी ओपन जाता पूण ती कितें करून फायदो जाता कांयच फायदो ना सर सो म्हाजें रिक्वेस्ट आसा सीएमाक ते ईडब्ल्यूएस कोटा जो आसा ते सेकंड इयर एडमिशनाक ते सेकंड इयर कॉलेजीची एडमिशन जे डिप्लोमा और बाकी लेटरल एंट्री येता तांकां ती सिटां वाडोवपा जाय स्पीकर सर कित्याक तुवें पळयलें सर आय हॅव गिवन फॅक्ट्स वॉट इट इज एन इज ओन अचिवमेंट्स out of 2,100 seats, out of 2,400 seats, 2,100 seats were filled. So they are all converted into general category. ASRTC guidelines say that EWS seats should be given in the lateral entry in the second year in degree courses. ते मातशें लक्ष घालचें हांव फॉलोअप करतलो स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की ते करून घेवचें दुसरी गोष्ट स्पीकर सर आज जेन्ना उलयता आमचे पॉलिटेक्नीक कुडचड्या वयले बद्दल स्पीकर सर ते बिल्डिंग कंप्लिशनाक येयल्ले आसा खूब फाटी आमी ट्राय केले ऑनरेबल सीएम हॅज बीन कायंड इनफ टू अलाव द कॉन्ट्रॅक्टर टू कंटिन्यू पूण खंय तरी कंप्लीट जायना मातशें ते बिल्डिंग कंप्लीट करून प्रपोजल टू कंस्ट्रक्ट अ ग्राउंड कित्याक 85,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड हॅज बीन देयर विथ द पॉलिटेक्नीक बट अ ग्राउंड आसा पळय तसोच आसा तो करपाक जाय म्हणून रिक्वेस्ट करता मागीर मॉडिफिकेशन ऑफ प्रपोज इन्स्टॉलेशन खुबशीं कामां पॉलिटेक्निकाच्या कुडचड्यार उरलेलीं आसा आनी ताका कोर्सीस आनी वाडोवपाक जाय This polytechnic caters, जर तरी कुडचडे आसा it caters to सांग्या कुडचडे काणकोणा केपें सावड्डे constituencies and lot of the students who want to take admission however ते तिनूच कोर्स आसल्या कारणान बाकीचे कोर्स ते वाडोवपाचे प्रोग्राम ऑनरेबल सीएमान लक्षांत घालून करचो आज स्कूल एड्युकेशन उलोवपाचें आसा स्पीकर सर हांव फक्त थंय एक टायम घेतलो स्पीकर सर स्कूल एड्युकेशन खुबश्यो गोश्टी चालू आसा हांव म्हणना की जिंगडे काम करना हांव करता तेजेर हांव काय उलयना मे बी जिंगड्याचे चड डबा जाता आमदाराचे आयकपाचें आसता म्हाका ताका पूण एक लक्षांत येता सीएम सांगता पूण जिंगडे करना आनी करना तेन्ना एक्सक्यूज काडटा स्पीकर सर आतां हांव एक एक्झाम्पल दिता की ऑनरेबल सीएमान आयसीटी इक्विपमेंट्स आर रोबोटिक चालू केले इट्स अ गुड थिंग पण तेजे फुडें कितें फुडें मागीर कितें तेजेर कांयच ना आज गोवा श्रम शिक्षा अभियान जे 3 स्किमी चलयता सर्व शिक्षा अभियान राष्ट्रीय मध्यक शिक्षा अभियान आणि टी टिचरीचा ट्रेनिंग कोर्स हांव सीएमाक लास्ट टायम मनोहरभाई पर्रीकर आसतना जे टिचरी आशिल्ल्यो तांकां खंय तरी तेणें सॅलरी दिली ग्रेड दिली पूण तितून टॅक्निकल भुरग्यांक जरी ते 25,000 20,000 दिवन भुरग्यांक जे शिकयता तेंचें सॅटिस्फॅक्शन कशें आसतलें शिकोवपाक स्पीकर तू कन्फर्म करनाका स्पीकर सर एटलीस्ट तांकां ग्रेड पे दिवपाची स्पीकर सर हांव आय एम पुटिंग ऑन टेबल ऑफ द हावस मातशें घेवचें आनी सीएमाक दिवचें की like this type cases I've got 7 state माझ्याकडे घेतलेले स्पीकर सर where what they have said that in the interest of public service the governor of certain state notifies the mainstreaming of 2,290 educationally and professionally qualified teachers as per NCT norms appointed in the Sarva Shiksha Abhiyan Rashtriya Madhyam Shiksha Abhiyan into the cadre of the education department एक कॅबिनेटान नोट घालून अशे 5 नोट हाडल्या स्पीकर सर म्हाका दिसता वी हॅव टू रेकॉग्नाइज टीचर्स they are the teachers who will shape the future of the students and if they themselves don't function properly how are they going to work so I table this on the table of the house and I tell honorable CM to implement this to the case cabinet and don't give excuses of some courts it has to be implemented right and for all the teachers speaker sir आज आम्ही म्हणता की 282 हे instructor आसा 345 instructors आसा एक तो we have to look seriously into this स्पीकर सर आज आम्ही म्हणता की टेक्स्ट बुक्स फ्री दिता
आता टेक्स्ट बुक्स फ्री दिता तेन्ना कितें जाता स्पीकर सर फ्री दिता कोणाक गव्हर्मेंट एडेड प्रायमरी अपर प्रायमरी हे सगळे दिता फर्स्ट टू 8 सगळं दिता अनएडेड कितें दिवपाक स्पीकर सर आता बुक्स जे जनरल आता कितें आसा सर कोणो जर बुक स्टॉलान जर बुक विकपाक दवरता आपणा जी बाकीची भुरगीं येतली तेजे खातीर भुरग्यांक बूक दिता टेक्स्ट बुक आज जर गव्हर्मेंट जर सगळे फ्री दिवपाक लागले बुक सगळ्यांक बाकीची अनएडेड स्कुलांक कित्याक दिवंक शकना सर हांव रिक्वेस्ट करता सीएम तूं इतल्या भुरग्यांक ऑलमोस्ट 1,55,412 टेक्स्ट बुक दिता आनी आसून आनी 20,000 नोटबुक आसले तांकांय फ्री दिवचे जे गोवा एड्युकेशन बोर्डाचे अंडर आसा खुबशे स्कुलांची अनएडेड आसा तांकांय स्कुलांक बूक दिवचे स्पीकर सर हांव इतले स्पेशल स्कीम फॉर स्पेशल नीड्स जे आसा खर हांव उलोवंकूच लागना मरे तुजे टायम फास्ट जातलो कितें स्पीकर सर म्हजे सांगपाचे स्पेशल नीड्स आमचे मतदारसंघात स्कूल आसा आनी हांव ऑनरेबल सीएमाक परतून मागणी करता की यू कॅनॉट मेक the scheme for special needs for resource room like the schoolani a compulsory resource room is there for special children every school has to have that but special schools have to have a special thing आणि ज्यांना एड्युकेशन डिपार्टमेंटान हांव परतून ते रिफर करता आमचे आमी फॉलोइंग अप फॉर these teachers who have to be appointed. I have been following up continuously that whatever the special training is required, they don't require for all those things. So there is the cases which are there which regulation करपाक जाय ती ऑनरेबल सीएमान करचे आमचे चेतना एक स्कूल आसा तशेंच आमचे लोकविश्वास प्रतिष्ठान आमच्या मतदारसंघात स्कूल आसा संजय स्कूल आसा आनी बरी गोष्ट आसा संजय स्कूल आमकां आतां ऑनरेबल सीएमान करपाक घेतला आनी ते फुडें आमी करतले हांव एक सीएमाक रिक्वेस्ट करता मिड डे स्कुलांक मिड डे मील जे आसा बाल वाटिका दिता प्रायमरी आनी अपर प्रायमरी तांकां दिता मिड डे स्कूल गव्हर्मेंटाक पण त्यो टिचरी ते शिकयता तांकां रेकॉग्नेशन दिना तांकां खंय तरी म्हाका दिसता कितलींच जालीं वर्सां ते शिकयता आय एम नॉट सेइंग तांकां फिक्स कर हांव म्हणना तांकां फिक्स कर पण एटलिस्ट तेंची सॅलरी जे तेंचे एक टीचर जे क्वॉलिफायड आसा आनी ते बाल वाटिका प्रायमरी अपर प्रायमरी स्कूल जे शिकयता तांकां एटलिस्ट तेंची सॅलरी कंपोनंट एज पर ग्रेड पे फिक्स करचे लमसम बाकीचे पक्ष नाका एटलिस्ट ती दिवची अशें म्हणटा कित्याक मिड डे स्कुलांक तुमी म्हणजे मिड डे मील तांकां दिता स्पीकर सर पूण ते दिना दुसरी गोष्ट हाडूंक सोदता बालराज स्कीम 15 वर्सां आतां ही बसीक जाल्ली आसा वा जाता थोडे भुरग्यांक आतां ही स्कीम जी आसा ही न्यू घेतल्यो ओ ना घेतल्यो म्हाका खबर ना पूण ह्यो जर न्यू घेता जाल्यार घेवन दिवच्यो दुसरे जो 87 कदंबाचे बसी ते स्कुलान घातल्या हांव कित्याक स्पीकर सर पयलींच कदंबा कडेन बसी ना लोकांक चलोवपाक बॉम्ब मारता लोक आमचे कडेन ते बसी ना म्हण त्यो बसी एटलिस्ट एक स्कीम करून जे प्रायव्हेट इंडिव्हिज्युअल आसा तांकां रेट कशी बसता की कदंबाक फुकट चलना बसी कदंबाकूय गव्हर्मेंट पयशे दिता विच इज कॉस्टिंग अराउंड 70-80 रुपीज पर किलोमीटर ते फारीक करता आसतले प्रायव्हेट बस वी आर रेडी टू ऑपरेट फॉर 35-40 रुपीज गिव देम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तेच जर ते बसीचे कदंबा तेजे भारताचे शिकयता चलयता तांकां हे स्कीम डिवायज करून तांकां चलोवपाक दिवची सो दे वील ऑपरेट द बसीज न्यू बसीज नाजाल्यार तो कदंबा काडून ज्यो सकाळी वयता सांजची ट्रीप मारता दिसान दीस बंद उरता कितें फायदो स्पीकर सर हेजेर लक्ष घालपाक जाय होलिस्टिकली आनी हांवें ऑलरेडी ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट केला की अंडर डिस्ट्रिक्ट मिनिस्टर फंड म्हजे एक स्कुलाक बस मागल्या ती बस हाडून दवरल्या मनोज साळेकाराक खबर आहा ताका हांवें तरी बस मातशी दिवची ऑनरेबल सीएमान ते स्कुलाक सर्वोदया स्कुलाक दिवची अशें विनंती करता आनी फुडें वयता तेन्ना एकूच लास्ट उलयता स्पीकर सर की जे संजय स्कूल जे सेंटर स्पेशल सेंटर आसा आमचे हांवें पयरूय सांगलां बीएड एडमिशन ताका हांवें सीएम ऑनरेबल सीएमाक पयर 0 आवर मेन्शनाक हाडलेले स्पेशल ते अजूनय चालू जावना तेजे ऑनरेबल सीएमान तेजे लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता दुसरें एक रिक्वेस्ट आहा स्कुलांक जर स्पेशल भुरग्यांक जर स्कुलांत धाडपाक जाय म्हाका दिसता जी स्कीम सोशल वेलफेअर मिनिस्टराचे अंडर आसा सीएमान तांकां जर भुरग्यांक जे 40% एंड अबव डिजेबल्ड भुरग्यांक जर स्कुलांत धाडली they should incentivize the students by giving them extra money of 1,000 rupees per month. This will help the parents also to bring the students and they will be incentivized to bring them more. दुसऱ्या जे DDSY चे भितर जर एक इन्शुरन्स स्कीम केली जी पेरेंट्सांक जे सपोज जर भुरगीं फाल्यां पेरेंट्स ना 40% वयर जर भुरगीं जर कोणूय फाल्यां दोनूय पेरंट ना तेजी हालत हांवें पयली आमच्या मतदारसंघात हांवें पयली स्पीकर सर एटलिस्ट तांकां इन्शुरन्स स्कीम केली आनी DDSY खंयची स्किमा आनी स्कुलांक घालता ते भुरग्यांक तांकां बेनिफीट जातले स्पीकर सर लास्ट इतलें सांगता खुबशें उलोवपाचें आशिल्लें पूण तूं बेल मारतलो पूण इतलें मायनिंगाचें उलयता कित्याक मायनिंगाचें उलयना जाल्यार म्हाका न्हीद पडची ना स्पीकर सर आज हो विशय म्हाका बाकीचे खूब जाण उलयला मायकलाक मायनिंग लागनाच
मायकलान जो आज स्टेटमेंट केला बरें दिसलें की आपण ते मायनिंगाक वता तेन्ना खूब गोष्टी चालू आसल्यो हांव सीएमाक ऑनरेबल सीएमाक पर्सनली रिक्वेस्ट करता की ज्यो हे मायनिंग जो विशय आमच्या मतदारसंघांनी आमच्या भागात इन्क्लुडींग तेज्या मतदारसंघांनी जे विशय खूब वर्सां पेंडींग आसा हे सिरियसली टायम घेवन काम करचो नाजाल्यार म्हाका एक बेश्टो OST मेंटेन करचो फायली मूव करपाक कितें रिक्वायरमेंट करपाक हांव बेकार आहा सध्या सो एक OST म्हाका मेंटेन करपाक मायनी फायली मुवमेंट करता मायनींग खंय तरी चालू जावचें अशें रिक्वेस्ट करून परतून एकदा डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कन्वेशन ओपन करता थँक्यू Rodolfo Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, school educationाचेर उलयतना म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर उलोवपाचें चिंबला आमच्या गांवांत भरपूर लोक आहा आनी भुरगीं इतलीं आहा की ही इस्कॉलां आमकां पावना ताका लागून चड आनी चड गरज आहा आमच्या ही इस्कॉलां वाडोवपाक आनी जी इस्कॉलां आमची आहा ती अपग्रेड करपाक थिंगासर किल्लावाडा इस्कॉल म्हण आहा प्रिंसिपल टिचर इतले बरे शिकयता भुरगीं इतले बरी शिकता आनी तेजें अपग्रेडेशनूच न्हू मात ताका मातशें आनीक एक फ्लोर वाडोवन तर आनीक वाडयत जाल्यार ही इस्कॉल आनीक बरें जातलें तशेंच एक अंजुमन स्कूल म्हणून इंदिरानगरान तूं सरप्रायज जातलो स्पिकर सर तेंची भुरगीं इतली बरी शिकता आनी पर्संटेज इतली हाय घेता हांव पासून सरप्रायज जालो जेन्ना हांव तांकां मेळपाक गेलो पळय तेन्ना तशेंच एक इस्कॉल आय सांता बार्बारा एक ओल्ड स्कूल आहलें ती हांवें रिकन्स्ट्रक्शन करपाक गेल्लेलें आहा ऑलरेडी म्हाजे सगळे एस्टिमेट जाल्या ग्राउंड+2 बांदपाक केला कित्याक पयले थिंगासर मातशें टॉयलेटीचे प्रॉब्लम आहले टिचरींक वा त्रास जाताले ते म्हाका ऑनरेबल सीएमान म्हाका ते बेगीनची बेगी करून दिवचे तशेंच आमच्या सांताक्रूज इस्कॉलान आमची लॅबोरेटरी इतल्या डिलेबरेटेड कंडिशनान आहा की ताका रूफ आहा वतान तांकां हीट येता तशेंच तांकां AC ना तेंचे कबडी पिड्यार जाल्या तेंचे फ्लोरींग सारकें ना इक्विपमेंट सगळे ओल्ड मॉडल ताका लागून हे सगळे मॉडर्नायज जावंक जाय आनी बऱ्यांतले बरें इक्विपमेंट वाडून हे इस्कॉल आनी लॅबोरेटरी बऱ्यांतली बरी करपाक ऑलरेडी हांवें नोट घाल्लेलो आहा तोय म्हाका बेगीच्या बेगी तोय म्हाका मेळोंक जावो तशेंच कितें आसता इस्कॉलांक स्पिकर सर केन्नाय न्हू केन्नाय कितें उजो पेटलो कितें जालें जाल्यार सगळे इस्कॉलांक म्हाजे हिसपान नोजल आसूंक जाय हेजे उदकाचे आनी ताका नोजलाक तेकोन एक हें आसता व्हील आसता आनी तेतून बेल्ट आसता अबावट 100 मिटर्स लांब बेल्ट आसता आनी केन्नाय कितें आसता इमर्जन्सीचेर केन्ना उजो पेटलो जाल्यार फायर ब्रिगेडीक I think there's no quorum in the house. Mar bell mar. What is that? No, you cannot. You need to attend. 5, 6, 7, 8. 8. Quorum nallo. Tu boss, mache boss re. Aik mare Rodolfo Hale. Anjala. Continue. 8 जाण आहा Continue. 8 जाण या कितें आसता इस्कॉलान केन्नाय असो केन्नाय उजो वा पेटोवंक शकता कितें प्रिकॉशन घेवंक जाय पयलेच ताका लागून नोजल आसूंक जाय उदकाचो आनी ताका सायडीक एक व्हील आसता ताका बेल्ट आसता आनी अशें भायल्या गांवांत अशें आसता इस्कॉलान आनी ताका बेल्ट अबावट 100 मिटर्स सुमार तो बेल्ट आसता कित्याक केन्नाय उजो पेटलो आनी फायर ब्रिगेडीक आपयली आनी तो टायम लागलो फायर ब्रिगेड येवपाक जाल्यार केन्नाय आमच्यानूच केन्नाय पयलो बिगिनिंगेक स्टार्टिंगेकूच तो उजो पालोवंक जाता तशेंच बाल रथाचेर सगळ्यान उलयले ते कंडिशन मातशें बरें ना म्हणून बसीचे बरीच गरज आहा ते बसी तर अश्यो कंडिशनान बऱ्यो ना जाल्यार त्यो नियो घालच्यो आनी तशेंच ताका फाटल्या इलेक्शन हेका आमच्या एसेंब्लीक हांव उलयलोलो की थिंगा CC कॅमेरा घालचे बसीक तशेंच भायल्या तेंच्या दाराक तशेंच आमच्या स्कूल कॅम्पसान गरज आहा CC कॅमेरा घालपाची तशेंच केन्नाय कॉलेजीच्या गेटीच्या भायर CC कॅमेरा घालपाची चडांत चड गरज आहा तशेंच आमचे टिचर इतले बरे शिकयता आनी तेंची सॅलरी आमच्या ऑनरेबल सीएमान वाडोवपाची गरज आहा तशेंच म्युजियमाचेर हांव थोडी उलयना फकत एकूच सांगपाचें की जेन्ना म्युजियमाक आमचे ट्युरिस्ट जेन्ना वयता थिंगासर रेटी फॉरेनरांक डिफरंट आसता ताका लागून फॉरेनरांक अशें डिफरन्स म्हाका दिसता अशें जावंक उपकारना कित्याक जेन्ना आमचे गोंयचे लोक जेन्ना भायर वयता दुसऱ्या कंट्रीन बा तेन्ना ते लोक केन्ना अशें डिफरन्स करिना ताका लागून हांव मागता ऑनरेबल सीएमा कडेन की ही रेट तांकां सगळ्यांक इक्वल धरची वयता थिंगासर किंवा हॉस्पिटलान बी तशेंच जाल्लें आहा तांकां ती इक्वल आसची तशेंच मायनिंगेचेर उलयतना स्पिकर सर हे बारीक लोकांक जे म्हाका उलोवपाचें आहा हे बारीक लोकांक खूब त्रास जाता जेन्ना मायनिंग बंद जालें तेन्ना आमचे बारीक लोक सारके त्रासान पडले तेणी लोनाचेर तेणी गाडयो घेतल्यो मिशिनरी घेतल्यो आनी आतां तेंच्यो गाडयो अशे रोडाचेर दिसती पडटा पिड्या आतां त्यो तेणी शॉपा पासून थोड्यांनी बांदली
रेस्टॉरंटां बांदली, थोड्यांनी धाकटी धाकटी हॉटेलां बांदली गांवांनी आनी बरी चलता त्या टायमार. आतां ते सारके त्रासान पडलेल्या, ताका लागून मायनींग आमचो गोंयचो बॅकबोन जालोलो आहा तोय चड इम्पॉर्टंट. तशेंच म्हाका उलयतना सँड मायनींग आनीक लॅटरायट स्टोन आनी आमचे कॉरी हेजेर उलोवपाचें आहा. कितें जाता स्पिकर सर, आमच्या गोंयान हे रेटी वाडत आहा आनी ह्यो रेटी कित्याक वाडटा? जेन्ना आमचे सँड मायनींग कोता तेन्ना जे व्हडले बिल्डर आहा, हे व्हडले बिल्डर कितें कोता, जे सँड मायनींग कोता तांकां ते पयशे दिता, पयले फायनान्स कोता तांकां पोटी घेवपाक आनी कितें कितें करपाक, आनी तांकां कडेन कॉन्ट्रॅक्ट सायन कोता की जेन्ना तेणी तर एक 10 क्युबीक मिटर जावं 20 क्युबीक मिटर तर रेंव काडली जाल्यार ते तांकां कडेन कॉन्ट्रॅक्ट कोता की सगळी रेंव तांकां येवंक जाय. आनी अशें करून कॉन्ट्रॅक्ट सगळ्यां कडेन केलेले आहा चड शारां कडेन. आनी अशें जाता कितें स्पिकर सर, जेन्ना आमचे गोंयकार जेन्ना आमी घर बांदूंक वयता, कितें बांदूंक वयता आनी आमी गोंयकार आदींच लोन काडटा, आमी अशें व्हडले तशें आसना, कित्याक घर लायफान मनीस सदांच एक पाट बांदता आनी तो केन्नाय लोन काडून बांदता. आनी जेन्ना अशें पळय रेटी वाडटा आनी ह्यो रेटी वाडटा हे कॉन्ट्रॅक्टांक लागून, कित्याक जेन्ना एक व्हडलो बिल्डर पळय बांदता, कितें आमच्या व्हडलें कन्स्ट्रक्शन तेजें येता, ताका भरपूर रेंव फातर आनी फोडी जाय पडटा आनी व्हडले कॉन्ट्रॅक्ट कोता आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट कोताना एक 5 रुपया 10 रुपया मायज दिता तांकां. आनी जेन्ना आमचे गोंयकार जेन्ना वयता घेवपाक तेन्ना तेंकडल्यान ते ब्लॅकान दिता, भितरल्यान चोरया, आनी तांकां मागीर मायज पयशे लायता. आनी अशें करून आमचे रेटी वाडत वाडत वयता आनी आमी तर आतां कंट्रोल करिना जाल्यार फातराचो रेट पासून 100चेर पावतलो. आनी हें अशें जावंक आमी दिवंक कांय ना, हें आतांच कंट्रोल जावंक जाय. तशेंच सँड मायनींग कितें जाता, हुंयसरी सँड मायनींग केलें जेन्ना अशें दर्यांक केलें वाग, जेन्ना आमचे रिवर आसता, रिवराचेर सँड मायनींग जालें जाल्यार कितें जाता, मायनींग करून करून थिंगा बुराक पडटा आनी बुराक पडले जाल्यार कितें जाता, सायडीच्यो दडयो मोडोन दर्यान येता भितर. ताका लागून कितें आसता स्पिकर सर, तुवें पयलो आसतलें पेडणे वयताना माड उदकान दिसती पडटा. हें कितें जालां, जेन्ना मायनींग कोता त्या टायमार हे माड अशें दर्या आमची जमीन दर्यान वयता. ते आमचें कंट्रोल जावंक जाय आनी मायनींग जावंक जाय डीप सियान. व्हडले व्हडले बोटी येता, व्हडल्यो बोटी येता, भायल्या गांवांनी अशें आसता, व्हडल्यो बोटी येता आनी ते सक कोता रेंव आनी ते मागीर हेका तोडे काडटा आनी मागीर ते लीप कोता, म्हणजे उदकान लीप कोता आनी मागीर ते सप्लाय कोता. तशेंच एक लास्ट म्हाका उलोवपाचें आमच्या ट्रायबल वेलफेअराचेर. कितें आसता स्पिकर सर, आमचे भरपूर पयशे आमचे ट्रायबल वेलफेअराचे पयशे येता गोवोरमेंटाक आनी वयता, आनी कित्याक वयता ते आमी स्टडी करूंक जाय. हें जाता कितें, जेन्ना आमचो ट्रायबल एक मनीस जेन्ना कसले स्किमीक वयता तेन्ना ताका ट्रायबल सर्टिफिकेट इम्पॉर्टंट आसता, ST सर्टिफिकेट, आनी ही सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार ताका भरपूर त्रास जाता. कित्याक तेणें दाखोवचें पडटा 1968 तेजी फॅमिली रेजिडेंट आसली म्हणून त्या टायमार सावन, आनी तेंकां कडेन आदले डॉक्युमेंट ना. हे डॉक्युमेंट तांकां मातशें इजी करूंक जाय, तेंचेच कम्युनिटीक घेवन बाराबर मेळोन ते तांकां प्रोसेस इजी करूंक जाय. कित्याक हे तर आमकां ते तर केले जाल्यार तांकां हे फॅसिलिटी मेळटल्यो आनी हे स्किमी घेवपाक त्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. तशेंच आनीक एक आमचे ऑनरेबल मोदीजीन बऱ्यांतले बरें रिजर्वेशन आमचे जे पार्लमेंटान पास करून हाडलां. गेले असेंब्लीकी आमचे ऑनरेबल CMान आमकां इश्युरन्स दिलेलें की आमचे ST भावांक आमच्या रिजर्वेशन दितलो म्हणून, आनी आयज ते तेजी 20 पुरी जाली म्हणून हांव चडान चड ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आनीक चड उलयना. थँक्यू स्पिकर सर. 5 मिनटांचो अपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं हांव उलयतना मायनिंगाचेर उलयता. खुबशे ह्या सभागृहांतले आमदार मायनिंगाचेर उलयल्ले आसा, पूण म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट 50% जो मतदारसंघ आसा हांगा मायनिंग आसा. मायनिंग खास करून आसा जो लामगांव, गांवकरवाडा, मुळगांव आनी अडवळपार. जे लामगांव जी एरिया आसा आनी मुळगांव आसा, हो जो मायनिंग ब्लॉक 1 बिचोली मिनरल ब्लॉक आसा तो ब्लॉक 1 हाची जी एरिया आसा ती 478.5206 हेक्टर. म्हाका दिसता सगळ्यात व्हडलो ब्लॉक आसा. सगळ्यात पयलीं हांव आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मना पासून धन्यवाद म्हणटा की जेन्ना मायनिंग सुरू करपाक तांच्यांनी जे प्रयत्न घेतले आनी म्हाका फर्स्ट बिचोलीन सुरू जाला. हे तशें जर पळयशात जाल्यार हो जसो EIN हे प्रोजेक्ट कितें केला, हो ग्रीनफिल्ड प्रोजेक्ट म्हणून केला. हो ग्रीनफिल्ड प्रोजेक्ट न्ही, हो ग्रावंडफिल्ड सायट म्हणटा. कित्याक जर मायनिंग हांगा
1941च्यान सुरू आसली आणि हो जो फुडलो लीज दिला तो 50 वर्सांक दिला. मायनिंग सुरू केला, आमकां लोकांक फायदे आसात, लुकसाणी आसात. हांव प्रत्येक गांवाचेर येता, हांव दोनूच पॉयंटाचेर उलयतलो. सगळ्यात पयलीं उलयतना आमच्या लामगांव गांवाचेर येतात. आमदार असल्या कारणान खुबशे आमदार त्या गांवांत गेले आसतले, एक दोनदा गेले आसतले, पण म्हाका खबर आसा हांव त्या गांवांनी रोज असता. कितलेशेच मिटिंगे कंपनी वांगडा घेतल्या, ट्रक ड्रायव्हरा वांगडा घेतला, मायनिंग डिपार्टमेंटा वांगडा घेतला, मुख्यमंत्र्या खातीर घेतला. सो म्हाका खबर आसा कितले प्रॉब्लेम आसात ते. कित्याक ह्या हावजान खूब हेच्या पयलीं खूब जाण आज उलयल्ले आसा. थोड्यांनी दिशाभूल करपाची स्टेटमेंट केला. हांव ओपनली स्टेटमेंट करता ऑन द फ्लोर अँड आय कॅन प्रूव्ह इट, जी दिशाभूल तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्यात ती. सो डेफिनेटली आमकां अशें म्हणना की आमी 100% हॅप्पी आसा. आमचो जो लामगांव गांव आसा, ह्या लामगांव म्हणटात त्या गांवांत 3 देवळां आसा, 2 मात्राई देवळीचे आणि 1 सातेरी टेम्पल आसा. आणि ही लीज एरियन आसा. एक केव आसा, बुद्धिस्ट केव, प्लस अराउंड 65 घरां आसात. आणि ह्या लामगांव गांवांत 2 तळी आसा. एक जे वयले व्हडले तळे म्हणटात थोडले, आणि एक सकयल तळे आसा. ह्या ज्या तळ्याचे वयल्या जे उदक येताले ते एका टायमाक उदक आमचे देवीचे न्हवण म्हणून वापरतले. आणि हे जे उदक वयल्यान येता ते पार हांगा शांतादुर्गा सर्कला कडेन येता. आणि ह्या उदकान तेन्ना ह्या गांवांतले लोक कितकेशेच शेती करताले. लास्ट 12 वर्सां जेन्ना कंपनी बंद केली, कोणी डिसिल्ट करूंक ना. आणि ह्या कंपनीची जी वयली जो सिल्ट आसा तो सगळो येवन ह्या शेतांनी डिपोजिट जालो. सो त्यामुळे आमच्या गांवांतल्या लोकांची शेती गेलीच. ह्या गांवांतल्या लोकांक तेन्ना जॉब दिल्ले, तर कित्याक त्यांची शेती गेली म्हणून तांकां जॉब दिल्ले. आज हे कंपनीन कितें केलां, तांच्यांनी पयली एक विंडो ओपन केली, लोकांक भितर येयात म्हणून सांगले. आणि तांच्यांनी थोडे क्लॉजीस घातले. आणि ते क्लॉजीस लोकांक भंय दिसलो की आमकां खंय ट्रान्सफर करी म्हणून थोडे लोक वचोंक ना. थोडे लोक वचोंक ना परत म्हणून हांव म्हज्या बरोबर आमचे ऑनरेबल MLA प्रेमेन शेठ आम्ही मुख्यमंत्र्याकडे गेले, इंटरव्ह्यू केलो, परत एकदा विंडो ओपन केलो. थोडे लोक गेले तरी अराउंड 150 कामगार भायर आसात. सो डेफिनेटली जे भायर आसा, कंपनी सुरू जाता भायर आसा, आज तांकां सेटलमेंट कंपनीन केला. कितल्या दिसाचो सेटलमेंट केला? 15 दिसाचो दिवन. म्हजो स्पीकर सर, म्हजो मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट आसा तांच्यांनी इंटरव्ह्यू करचो. आणि तांचो जो सेटलमेंट 15 दिसाचो आसा न्ही, आमचे गोय गव्हर्नमेंट आमी सेटलमेंट करतना 45 दीस करतात, तो वाडोवपाचो. आज कंपनी इतकी स्मार्ट जाला. हांव तुमकां त्याच खातीर सांगला की त्यांच्यानी जेन्ना व्हडली जेन्ना तांची स्क्रिनींग प्लांट म्हणून व्हडली जेन्ना मशिनरी भितर घालपाक जाय, हांव फ्लोर ऑफ हाऊस सांगता, तांच्यांनी हे गोव्यान आमचे ऍडव्हर्टायज सुद्धा करूंक ना. परत एकदा सांगता. आणि भितर जे स्क्रिनींग प्लांट आणि व्हडली व्हडली मशिनरी आसा गोंयकारांक दिवंक ना, गोंयच्या भायल्यांक दिल्ली आसा. फक्त थोडे ट्रक ओनर्स आसात ते आमचे घेतलेले आसा. लामगांवचो खिचो जे कोणाचे अर्थ मुव्हिंग व्हडले इक्विपमेंट ना. इतकेच न्हय तर थिसर एक 2 टॉप म्हणून हे आसा, पीठ आसा. भंय दिसता हे जर पीठ केन्नाय जर पोरवो आणि इतलो पावस पडलेलो, बारीक जर क्रॅक वचत जाल्यार सगळ्या गांवाचेर येतले. म्हज्या कंपनीक रिक्वेस्ट आसा, लास्ट कितलीशी वर्सां तिंगा मायनिंग जावन आणि आता फुडें 50 वर्सां जातली, आताच खंय सुरू जाल्ली आसा. हे लोक कितलेशे खरेच बेगर आसा. वी नीड टू सी दॅम. कंपनी केन्ना केन्ना कितें करता, आपल्या कायद्याचेर वता आणि कायद्याचेर रावता. म्हजो प्रश्न कंपनी एक आसा, तुम्ही कायद्याचेर रावता, सगळे करता, तुम्ही सर्वायव जाता खंय? ह्या गांवाचेरच सर्वायव जातात न्ही. यू हॅव टू बी ह्युमॅनिटेरियन. मातशें तांकां कन्सिडर करात न्ही. सो मुख्यमंत्र्यान डेफिनेटली इंटरव्ह्यू करू जाय. आय एम शुअर मुख्यमंत्री आम्ही प्रत्येक फावटी खुबशे आताच माझे कलीग उलयले की आम्ही क्वेश्चन घातला म्हणून लामगांवान वचन आमच्या मायनिंग डायरेक्टरान किंवा आमचे चीफ इंजिनियर WRD इन्स्पेक्शन केले. ताच्या खातीर ना. ॲज अ आमदार म्हाका सगळे गोष्टी खबरी असतात. केन्ना केन्ना कशें आसता, थोड्या दिसल्या लोकांक सेक्शन ऑफ पीपल बेश्टेच राजकारण करचे असता आणि केन्ना तरी खंयचो तरी पार्टीचो एक आमदार एकूच दीस येता 2 वरां आणि ताका दिसता आपणाक सगळो विषय कळलेलो आसा. आम्ही हांगा रोज विषय हो पळयत आसात. स्पीकर सर, हे जे कंपनीचे जे भायर आसात तांकां पयलीं बरो सेटलमेंट करपाचो. शेतान जे सिल्ट आसा ते काडपाचे. मायनिंगाच्यान इतकी सरकाराक रॉयल्टी मेळटा, ती रॉयल्टी यूज करून तांचे परत फार्मिंग कशें जातले हाचेर लक्ष दिवपाचो. आमच्या गांवांतले कितकेशे लोकांचे अजूनय ट्रक भायर आसात, तांकां कन्सिडर करचे. सगळे जे जॉब क्रिएट जाता
ते आमच्या मायनिंग एफेक्टेड लोकांक दिवपाचे पयलीं त्या एरियांतले दिवपाचे. म्हाज्या बरोबर म्हजो ऑनरेबल कलीग मयाचो आमदार सदांच आमी मायनिंगान जेन्ना जेन्ना बसता आमी दोगूय जाण बरोबर आसता आनी आमचे पालकमंत्री आनी मुख्यमंत्री आमच्या बरोबर आसता. पण मायनिंग कंपनी आज बरी स्मार्ट जाल्या, ती कॉर्पोरेट ते इतले गोड गोड उलयतात न्ही की पॉलिटिशियना पेक्षा हांव तांकां केन्ना केन्ना म्हणटा तुमी पॉलिटिशियन जात आमी ऑफिसर जातात. इतले गोड गोड आनी ते कितें करतात, डिवायड अँड रूल पॉलिसी करतात. एकाच गांवांत 2-3 ग्रुप करा, नाजाल्यार एक ग्रुप आसा ताका कसो फोडप हे पळप. आनी होच इश्यू आमच्या मुळगांवांत आसा. आज आमचे मुळगांवचे लोक परत परत आमचे मुळगांवचे लोक रस्त्यार येतात ते लिजार करा. वी वॉन्ट स्पीकर सर 2च मिनटां घेता. हांव तुमकां सांगता एकूच डिमांडाचे वी वॉन्ट प्रॉपर फिजिकल डिमार्केशन, बफर झोन दवरून प्रॉपर फिजिकल झोन. तशेंच अडवळपणी आमच्या गांवांतले इश्यू आसा. तांच्या लोकांचे कितलेशे वर्सां अडवळपणीच्या लोकांचे केसी आसले, आज केसी काडला तांकां कंपेन्सेशन दिता म्हटल्यार ते दिवंक जाय, धूळ भत्ता दिवंक जाय तांकां. तेंच्यांनी कितलेशेच जेन्ना पंचायती कडेन एनओसी मागता 100 प्रॉमिसीस आर मेड नॉट मेड. आनी ते कितें करतात स्पीकर सर, एक हे प्रॉमिसीस एक टायमार करता. म्हणजे दीस कसो मुखलपाचो ह्या पॉलिटिशियना पेक्षा ह्या कंपनी वाल्यांक कळटा तुका. सो स्पीकर सर म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा सगळे इश्यूज पळोवपाचे. मायनिंग अशें जाय तेन्ना कोणी अशें उलयल्यार आमचे थोडे लोक भितरे आसा मायनिंगानूय कामाक आसा तांकां कितें दिसतलें आमदार हो मायनीच्या ऑपोजीट. हांव मायनीच्या ऑपोजीट ना. म्हाका खबर आसा आमचे थोडे ट्रकवाले भितर आसा, आमचे थोडे एम्प्लॉईज भितर आसा. पण सगळ्यांक आमकां विन विन सिट्युएशन जावपाक जाय. कितें आसा इतले करून जर आमचे थोडे सुद्दां आमचे एनवायरमेंट जर आमकां त्रास जातले. थँक्यू. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. Surwatik, I begin with the demand for school education. And English in एक phrase asa, catch them young. And when I say catch them young, म्हाका दिसता हेजेर खूब महत्वाचे हे phrase. कित्याक the learning and experiences during these formative years leave a lasting influence on the future life of our children, the youth and the future of our country. So because this makes basically school education and a foundation stage of education, it gives it a lot of significance. And I catch them young and hetu aspak jai, give them the touch of love, brotherhood, peace and compassion. Dusro hetu jawpak shakta ki catch them young and put their hands with the sword of hatred, jingoism, violence and heartlessness. So because Surwatik, I warn the government that while tinkering with textbooks and the syllabus at school level, there are apprehensions and lokamade birant asa ki these history textbooks will be rewritten with questionable objectives in mind. And certain historical contents and even events are sought to be erased. This is something that is happening. Certain other references, they introduce korpak. They introduce that to foment basically pride and prejudice. Information of chosen or specific national leaders are deleted. Anik Makadista, my fervent appeal to the department, to the minister, humanize education, don't saffronize education. Because school education, if you look at the state, I feel important subject to speak about is NEP. And NEP, we are not prepared at all. I will speak at length on this. We have about 1,472 schools. Government schools 773. Aided schools figures are 558 and private 141. आता जोरीतोर आमी student teacher ratio चोयल्यार across these 12 talukas, this needs to be improved. जे RTE norms are to comply with these norms. Number 2, आज we cannot claim that all schools have adequate classrooms, libraries, drinking water and gender specific toilets. Science labs today are missing, computer labs are absent, use of digital tools is only a tokenism done by the department. So this is basically what I'm trying to say is
a neglect of career guidance and life skills. And there is a vast gap that exists in this area. Speaker sir, specifically implementation of NEP, and Sarkar claim kotta, I'll say what the government claims and what is the reality. NEP is being implemented for multiple standards including grade 9 and grade 10. This is what the government says. The reality, Speaker sir, is that the NEP aligned textbooks today have not been introduced for these grades. Number two, there is a need for content reform, which is lacking. J required reforms in the methods of learning and in teaching. This we need training and retraining of teachers. At present, Maga dista Sarkar, whatever it is doing, whatever the government is doing, it is insufficient. Because amche eloquent, the department has admitted that textbooks are yet to be introduced in the reply. But at the other side, it is saying that it is implemented in multiple standards. And that's because the second point is, I'm coming about the curriculum hours. Goa mandates 1,200 hours, instructional hours annually. RTE चे minimum होरा असा है 1,000. आणि national curriculum framework mandates 955. There is a need today, and the Chief Minister needs to clarify on this quantification of hours for different purposes. Assemblyच्या वेळार Mukhyamantri agreed that there is a flaw. So now he needs to tell us how does he look into this particular system. तिसरे, Sarkar claim करता कि physical education from grade 3 onwards is skill based with practical focus. The reality is no coaches are appointed. Reliance is only on sanctioned PE teachers. This is the reality. It's because Sarkar claim karta ki NEP rightly emphasizes early exposure to real world skills, not just textbook learning. Reality is today skilled training padha is reduced to just theoretical models or modules. This is the reality. It's because Magadista trainer base is Scotland. It needs to be expanded by outsourcing from industries, from businesses, from crafts, from occupationals. But skill training जे आज mentorship Magadista जे जावपाक जाय, especially from professionals, that is lacking. It's because we need to double our efforts. Don't pusamais for achieving these results of NEP. The Chief Minister jenna NEP चे announcement जाले पयलोच सारको first आलो सांगपाक NEP Goa state in implement केलमो. हर घर जल Goa state in हें केलमो. Defecation free Goa is the number one. मा खबर नाही कसले figures. There are other states that have implemented. Orientation and training programs because pre-primary and primary teachers to prepare them for teaching and learning. There is definitely a huge scope. Yeah, learning methods are, activity-based methods are, and through games and problem solving. This is what NEP is about. But आज जरी तो चेलास because म्हाका दिसता एक ongoing refresher courses at regular intervals हे जावपाक जाय. Honorable Minister, Education Minister, these are tasks which needs to be taken on priority by SCERT, and this is what is lacking. It's because eta higher education ache. Higher education ache jenna eta NEP in art part हांव highlight करपाक सोदता with regards to higher education. एक multidisciplinary undergraduate examination, education. Number two, flexible choice of subjects. तीसरे, 4-year degree programs with exit options. चौथे, 1, 2, 3 वर्षाचे years with certificate, diploma and degree. My concept हा academic bank of credits म्हणून. सोवे, internship skill based training आणि industry academia interface. सातवें,
research focused on higher education institution and autonomy to colleges. हो जरी तर हे हो पार्ट चल्ल्या स्पीकर साहेब गोंयांत कितें जाता गोंयांत सद्या एक सुपरफिशियल स्ट्रक्चरल चेंजीस केला ह्या सरकारान आनी मुखेलमंत्री colleges were forced in Goa to adopt a 4-year undergraduate program but curriculum जे पळया तेच पन्नेले तू एड्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान येता तुगेली इन्स्टिट्यूट आहे पन्ने तेच बुक स्पीकर सर 3 वर्सांचे फ्रॉम 3-year-old मॉडेल्स नंबर 2 जे multidisciplinary means offering optional subjects on paper today आज जरी तो चले no trained faculty is there for this multidisciplinary choices speaker sir exit option म्हणा हा exit option it is only theory there is no practical in this speaker sir जे multiple exit option this is shown in the structure of NEP but what value does a 1-year or a 2-year certificate hold in job market आज किती त्याची म्हाका दिसता व्हॅल्यू हा दुसरे भुरगे कितको रिएंटर जातले हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय क्लियरिटी जावपाक जाय इन्स्टिट्यूशन themselves today are confused forget students the institution itself is confused they lack the confidence to guide the students so who will guide हेजेर म्हाका दिसता एक क्लॅरिटी मुखेलमंत्रीन दिवपाक जाय आतां academic bank of credits today I call this a joke absolutely joke by the education department no college in Goa today has a functioning ABC system let the chief minister name a single college today आज students also are unaware of it credits are earned can they be transferred ये institution म्हाका दिसता जे the prime objective of NEP today is being defeated through this core idea of flexibility so the department म्हाका खबर ना हेजेर लक्ष घातले जाल्यार मुखेलमंत्री हांव सांगता काल 25 आज 20 पोर्टफोलिओ 45 जाले सोमारा बरपण कितें आयको येता स्पीकर सर तुगेले नांव तितू हांव आयको येता पूण त्या बेगीन जाचें नाल्यार आनी 2-3 जाणां उडयले मागीर ते पोनास बा तो गोल्डन क्रावन घेवन भोंवतलो हिंगा स्पीकर सर सिल्वर क्रावन टू गोल्डन क्रावन आज जे स्किल ट्रेनिंग आयकोत तूं न्हू स्पीकर सर तुगेले बर मागपी आमी बरें जाचें सोमारा जावपा आमी आयको येता तर ते एड्युकेशन डिपार्टमेंटात लक्ष घालपाक जाय तूं एड्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान येता यू हॅव सो मेनी इन्स्टिट्यूट कंप्लीट चोयल्यार मुखेलमंत्री को इतले पोर्टफोलिओ आसतना म्हाका दिसता थोडेशे हेजे रिफॉर्म हाडपाक जाय स्किल ट्रेनिंगाची उलयतना स्पीकर सर ये इज दिस एक्सरसाइज बाय द डिपार्टमेंट इज ओनली अ check box exercise only check box kai na you NEP calls for hands on learning and industry based internship most of the colleges today in the state of Goa continue the same old theory of classroom routine no changes absolutely in the name of NEP magadista thodeshe workshops and webinar are shown as skill exposure faculty je pode ha anta tuge college in te train kelo hai त्यांका consult केले most of these faculty were not consulted I charge they received little or no orientation in the state of Goa about the syllabus shift speaker sir evaluation today je jada continues in the old learning आणि end semester exam model पहिलीचो मॉडेल आहा तू जेन्ना इस्कला वयतालो त्या वेळार तसलोच मॉडेल आहा काय चेंज जालो स्पीकर सर आता येता गोवा युनिव्हर्सिटीचे हितून गोवा युनिव्हर्सिटी शुड टेक द लीडरशिप एंड ओनरशिप टू एन्श्योर की जे सक्सेस जावपाक जाय विथ रिगार्ड्स टू NEP what we find today speaker sir is Goa University itself is riddled with problems it is engulfed in controversies तेंकां ते पोण घेना तेंगेली ती MP आहा ते भाशेन गोवा युनिव्हर्सिटी जाला that is also a state within a state ते हांकां as legislators म्हाका दिसता we are feeling people are watching and laughing फाल्यां तुगे नात तू बी इंसातले तुमकां स्पीकर सर कित केल कामू तुमी ह्या हावसांत येता थिंगा सगळे येता तेजेर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीचे येता गणपत युनिव्हर्सिटी पारूल युनिव्हर्सिटी अमिटी युनिव्हर्सिटी हे सगळे प्रायव्हेट मनीस हिंगा बॅकग्राऊंड चेक सारखे जालना आनीक जोरी तर एकूच गोवा युनिव्हर्सिटीन जाला नेक मोठे रँकिंग इम्प्रूव जाला आणि आम्ही पयर मुखेलमंत्री लागी मागला की वी एज लेजिस्लेटर्स have an equal responsibility to legislate on the wrongdoings
when funds have been provided by the state to the university. हूंय ना हूंय म्हाका दिसता आज ज्या पद्दतीन बिल हाडटाय आनी बिल हाडपा म्हणटा प्रयत्न आता आजूय एक बिल 2-3 बिल आमी कितले अमेंडमेंट घातले स्पीकर सर बिल येवपा कितले अमेंडमेंट घातल्या शिकोनी न्ही कितले 14, 15, 16 अमेंडमेंट अरे आज बिल घाताय तेजेर तेन्नाय अमेंडमेंट कोणान घायले रुलिंगान घातले शिकोवप नासतना येता हिंगा स्पीकर सर म्हाका दिसता की जे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज आहाय वी हॅव परमिटेड 2 टुडे आणि वी हॅव गिवन देम सबस्टेन्शियल लँड द गव्हर्नमेंट हॅज ऑल्सो रिलॅक्स प्रोव्हिजन 4 पुसा बिल आनी फॉर प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी पहिले येयल्ले त्या वेळार हांवें सांगलोलें 10 कोटीची फीज आहा ती देंवयली दिस वील डावनग्रेड गोवा युनिव्हर्सिटीज रँकिंग टुडे द पीपल आर वॉचिंग आणि आज हे प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज स्पीकर सर गोंयांत कित्याक घेवपाक सोदताय जमीन घेवपाक तिंगा 3000 जमीन गणपत युनिव्हर्सिटी दिली प्रायम लोकेशन द फोकस टुडे सीम्स टू बी ऑन लँड स्पीकर सर जे जायते प्लेयर आहे ते सगळे प्रायव्हेट प्लेयर गोंयांत येवपाक सोदताय प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीज आर लुकिंग मियर एट स्टुडंट्स टुडे आज एडवर्टीजमेंट हू हॅव विलिंगनेस टू पे हाय स्किमिंग फीज high fees but not for goans from all over the country because हे जरी तर चयल्यार एडवर्टीजमेंट तेंगेले म्हाका दिसता ऑलरेडी फाउंडेशन स्टोन नासतो ले कोनासतो पासून दे आर टेकिंग एडमिशन्स हाऊ कॅन दिस हॅपन स्पीकर सर आणि जे बिल्डिंग्स क्लासरूम लायब्ररी लॅब बेसिक रिक्वायरमेंट्स आज विदाउट एनी इन्फ्रास्ट्रक्चर दे आर टेकिंग दी रिक्वायर्ड एडमिशन एंड फीज आता पयर एक ऑफ कॅम्पस म्हणून आणि एक अमेंडमेंट हे हाडलें बिल हाडलें आनी हे ऑफ कॅम्पस सेंटर स्पीकर सर आनी एक प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी जावं गुजरात कर्नाटका महाराष्ट्र खंयच्यान ते वील ऑपरेट फ्रॉम एनीवेर कॅन वी गेट कॅन फॉर एक्झाम्पल स्पीकर विदाउट इवन विजिटींग गोवा सो म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नीड्स टू क्लॅरिफाय ऑन दीस फायनली वी हॅव टू लुक एट क्वॉलिटी एटलीस्ट वी शूड हॅव मिनिमम स्टँडर्ड्स गॅरेजींतल्यान पत्रिकान युनिव्हर्सिटी हाडपाचो प्रयत्न आहा काय कितें अदरवायज म्हाका दिसता वी आर बेसिकली वी हॅव द डेंजर ऑफ एड्युकेशनल स्क्रॅप यार्ड्स आय विल कॉल दीज एड्युकेशनल स्क्रॅप यार्ड्स बिकॉज आनी म्हाका दिसता इज अ व्हेरी सिरियस कन्सर्न मुखेलमंत्रीन हेजेर आमकां क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय आनी आतां स्पीकर सर टेक्निकल एड्युकेशनाचेर जेन्ना येतना बजेट 146 crores म्हाका दिसता वाडयल्लें आसा इट वॉज 140 crores but this allocation might look as if it is reasonable on the surface but it does not reflect जे एक ट्रान्सफॉर्मेशनल कमिटमेंट आहा टू टेक्निकल एड्युकेशन ऑफ गोवा हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन पळय आहा हितून इट लुक्स आफ्टर इंजिनियरिंग कॉलेजीस पॉलिटेक्निक्स टेक्निकल इन्स्टिट्यूशन आनीक आज फंक्शन जाता विदाउट एनी लॅक ऑफ एनी फ्युचरिस्टिक प्लॅनिंग स्पीकर सर कर्नाटका महाराष्ट्रा हेमी रिफॉर्म हाडे रिफॉर्म म्हणजे कितें टेक्निकल एड्युकेशनान तेमी हे रिफॉर्माचे सिस्टम जावं AI रोबोटिक्स रिन्युएबल एनर्जी सिस्टम्स ड्रोन टेक्नॉलॉजी सेमीकंडक्टर मॅन्युफॅक्चरिंग मरीन इंजिनियरिंग हे करिक्युलमान हाडला आमचे कितें कोताय आउटडेटेड पहिले पुअर इंडस्ट्री लिंकेजीस एब्सोल्युटली आउटडेटेड सिलेबस बिकॉज एम्प्लॉयमेंटाचो मेन मुद्दो आज सगळे इंजिनियरिंग आणि डिप्लोमाचे ग्रॅज्युएटाचे भुरगे आज अंडर डेव्हलप्ड आहे और अनएम्प्लॉयड आहे हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर कित्याक मेजर जो द रिजन फॉर दिस इज जे स्किल मिसमॅच लॅक ऑफ कम्युनिकेशन स्किल्स इनसफिशियंट प्रॅक्टिकल ट्रेनिंग आज कॅम्पस प्लेसमेंट जेन्ना ह्या गव्हर्मेंट रन टेक्निकल इन्स्टिट्यूटान this is completely sporadic. When I say that, Speaker sir, we have only a narrow set of stream, absolutely narrow choice that these boys get to choose from. Speaker sir, graduates padhe hai, EMI, newer discipline like data analytics, environmental engineering, biotechnology often find absolutely no opportunities in the state of Goa. Enga future ho na, ani sarkaracho laksh khuy asa. Is the government looking into these things? Because जे
state-run polytechnics and engineering institutes they are reporting decline in the enrollment of core disciplines. Now civil engineering and mechanical and electrical, it is dropping. Meanwhile, the private engineering colleges they are mushrooming today in the state of Goa without proper regulations, faculty or facilities. Speaker sir, एक जोरी तर गोंयांत आज चल जाला the number of institutions today offering technical and professional education. आज जोरी तर चल्यार we have reached a saturation point. The supply of seats of learning exceeds the demand. 70% seat occupancy. Only 70%. Much. म्हाका दिसता हेजेर last time आमी मुखेलमंत्रीक सांगलेले लक्ष घाल. We have a good network of polytechnics in the state, but there is no issue. There is no issue with the numbers of quantity. The intake drop जायत आसा. Speaker sir, आता main मुद्दो या departmentan is contract faculty. Contract faculty speaker sir, मान्य मंत्री नामका मुखेलमंत्री नामका सांगपाक जाय की shortage of qualified full-time faculty. Contract faculty today is becoming the new norm in technical institution. Speaker sir, 4 main मुद्दे या technical education आज Goa lacks industry and linkage and placement सारखे जायना भुरग्यांचे. दुसरे campus placements they are very dismal, especially in non-IT streams. हे जायना. तिसरे poor employability and skill irrelevance. ये basic law operation asan. चौथे lack of innovation hubs and skill incubation center. And that's because of मुद्दो काटा Goa College of Pharmacy. गोंयांत इतल्यो pharmaceutical industries आसा. One of the oldest pharmacy institutions in the country is Goa College of Pharmacy. पण आज जरी तर चुयल्यास because of the infrastructure तेजेर आनी उलयना हांव पयर गेला तूं completely bad. pathetic सारकें. आतां मागीर फार्मसी कॉलेजीस पळया हो ऑर्फना भाशेन ताका माय पाय ना भुरगीं मोठी सोडूच माय पाय ना शापाय ना शामाय ना ना कोण ना एब्सोल्युटली बिकॉज गव्हर्नमेंट हैज periodically announced की plans to shift this college to a new campus. When will this happen? Honorable Minister needs to clarify. Speaker sir, आज गोंय जेन्ना म्हणटा एक फार्मा मॅन्युफॅक्चरिंग हब आणि जेन्ना almost 100 pharma units are there in the state of Goa, many global players are there in the state of Goa. Amchi pharma companies are relying on skilled pharmacists, on QA analysts, on R&D professionals and chemists. But Goyant चयल्यार the demand for pharmacy professionals is growing. Goyant nationally, globally. Students today are being forced to go outside the state for quality pharma education. आज pharma industries सगळे भायले हाडय from other states. This is a major problem, Speaker sir. If Goa is a pharma hub today, then we should be equally a hub of pharma education and pharma employment. हे जायना. हेजेर जायते employment भुरग्यांक जातले गोंयकारांक जातले. So this is misplaced priorities. आनीक म्हाका दिसता we need to audit and revive these colleges with proper funding, faculty recruitment and industry ties. खूप गरजेचे Speaker sir. Revamp all these things. आता technical educationचे म्हाका दिसता I demand की एक comprehensive audit जावपाक जाय. या comprehensive audit मुखेलमंत्र्यान करचे तो भितर टीव्ही चोयत मु जाणो हे सांगची तुगे मनशा माझे बरोय मु कोण बी एका म्हळे मातशे बरोयन हेजेर आमकां हे दिवपा मागीर तो एक पेपर घेवन येता हें घालचें पेपराचेर हे you need to have understand a comprehensive audit of all these technical institutions जे infrastructureचे problem जे पडे हा course relevance placement performance आणि faculty quality हे जावपाक जाय Speaker sir. दुसरे एक I demand that you launch a technical faculty excellence program. आता हितून जे syllabus training, industry immersion आणि exposure to visit this premier institution हे या सरकाराक म्हाका दिसता हे खूप गरजेचे हे रिफॉर्म हाडपाक. आज एड्युकेशनल पोर्टलाचेर
रियल टाइम डेटा आसपाक जाय, रियल टाइम ऑन कोर्सेस, ऑन द फॅक्युल्टी, ऑन द प्रोजेक्ट्स, ऑन जॉब प्लेसमेंट, ऑन एल्युमनी नेटवर्क. हे म्हाका दिसता is missing. Speaker sir, technical education is a sector which must be at the core of the state's economic diversification आणि एक youth employment agenda or youth empowerment agenda हांव म्हणपाक शकता. पण फक्त टुरिझमाचेर फक्त काणयो मायनिंग सुरवात जातली, फक्त हे जाल्यार स्पिकर सर म्हाका दिसता भुरग्यान मागीर सगळे ड्रग्स जावं वयताय, सगळे गांजा मारपा वयताय, सगळे कार्डान खेळपा वयताय, फ्लॅश आनी कितें सर पिवपा वयताय. हे कित्याक जाता? सिस्टम हेज फेल्ड. कांयच ना, फ्युचरच ना स्पिकर सर. म्हाका दिसता आज मुखार वयतना आय स्पीक अबाउट गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग. मागीर मुखेलमंत्री कितें म्हणटा, तो लॉस थिंगचो गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग थंय वचोन 4 म्हयने फोण गेला हांव. तेंगेले बरोवन घेतला, बरोवन हाडा, हांवें बरयलां सारकी चॅक करपाक मुखेलमंत्री. मागीर तो म्हणटा हे शॉस ते शॉस, तेणे आज गरज आहा वचपाक. हे एड्युकेशन सिस्टम म्हाका दिसता आज इज कंप्लिटली डिपिंग. वी आर फेलिंग द पीपल एंड द यूथ ऑफ गोवा. स्पीकिंग ऑन गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, आज जरी तो चोयल्यार देर सिम्स टू बी एन अपवर्ड एलोकेशन इन दी गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग. पूण ही कॉलेज इस्टॅब्लिश जाल्ली 1967. This is one of the oldest and most prestigious government-run engineering college in the state. Despite this, speaker sir, issue पडे हाय, भुरगे पण struggle जाता in infrastructural decay. I call that decay. It is decay. Outdated labs, limited innovation, कांयच ना innovation, declining placement performance, आणि inadequate academic industry collaboration, कांयच ना. Curriculum पण हा speaker sir outdated. पयलींचे you need to sync this with rising emerging sectors like artificial intelligence, climate resilience, biomedical instrumentation, sustainable energy system, space technologies. But department म्हाका दिसता कांयच हेजेर हे ना. core issues like civil, mechanical and electrical हे पासून सारके थिंगा चलना. स्पीकर सर म्हाका दिसता as a result of this, जे भुरगे GECंतल्यान ग्रॅज्युएट जाते, they often have to face amendment too. दूर ultra amendment आले. Because आज भुरगे पण GECंतल्यान जे पण भायर सरताय तेंकाय चॅलेंज असताय. Challenge is what? They do not have the updated skills what is required by the industries. Research output sarke low asta. There are few funded interdisciplinary projects in Goa Engineering College. Even though the alumni today of Goa Engineering College has reached worldwide, is significant, well positioned globally, there is no unified alumni engagement framework. Zero. Speaker sir, I call this, I demand that Goa Engineering College should undertake an urgent infrastructure modernization with labs, with hostels, classrooms, central library, electrical, mechanical, civil engineering. This should be a center of excellence for data science, renewable energy, robotics, smart infrastructure. J curriculum of Goa Engineering College, ये should be in line with NEP 2020, National Credit Framework. एक flexibility आसपाक जाय, vocational integration आसपाक जाय. As per NEP in this particular thing, this is missing. म्हाका दिसता हे जोरीतोर मुखेलमंत्रीन लक्ष घालपाक जाय, एक रिसर्च प्रमोट करपाक, ज्या पद्धतीन कोस्टल इंजिनियरिंग, मरीन रोबोटिक्स, वेस्ट टू एनर्जी सिस्टम्स, वॉट गोवा आमचे भुरगे ते पण हेल्प करपाक सोदता ओ करपाक सोदता, तांकां हे सारखे गोवा स्पेसिफिक research sectors need to be developed. Speaker sir, जे एक structured continuing engineering education program, a continued engineering program for working professionals, for teachers across Goa, this needs to be introduced. This is not there. कोण जरी तर 70 वर्सां शिकपाक सोदिता ताका आज तो program ना. It needs to be basically a continued structured engineering education program. Speaker sir, if we remain passive in times and
times of today with regards to Goa Engineering College, let us not forget that this institute today once was an inspired academic excellence, not only in Goa, across the Konkan region, entire Konkan region. This must not fade. And as legislators, म्हाका दिसता आमी हेजेर हुई ना हुई फेल जाते भुरग्याचो फुडार हो सरकार म्हाका दिसता लक्षच ना. आतां येता सर गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट. आज despite this college having a legacy, this college today also is outdated infrastructure, outdated studios, outdated workshops, digital labs required urgent repairs. आता एक potential हा स्पीकर की this college is detached from Goa's art and cultural institution, including museum, galleries and public art initiatives. Integration with the state tourism, education or heritage promotion strategies, there is no integration. It needs to be integrated. It's because a student parting in the Goa College of Art lack modern equipment, mentorship and opportunities. It's because I demand, looking at the way the Goa College of Art is functioning, कि आमी एक fully equipped studio, gallery and residential blocks. ये tinga Goa College of Art and immediately expedition of the new college campus needs to have this. एक diploma certificate course in digital art, in animation, in the जावपाक जाय. Because set up a college of art fund, एक fund तयार करपाक जाय. या art fundan speaker sir to support student scholarships, exhibition and international exchange program. हे जायना. जी एक part of the college, it has to be converted into a living studio. आता why I say living studio or a community art space जे भायले गोंयकाराक थिंगा वचपाक, other public during vacation, legacy material, faculty publication and visual documentation हे सगळे digitalize जावपाची गरज आसा. आर्काइव करून digitalize जावपाची गरज आसा. Because sir एक एड्युकेट स्टुडिओ इक्विपमेंट जितून कॅमेरा, डिजिटल प्रिंटर, स्कल्पचर टूल्स खूप गरजेचे जायत इंतू स्कोप आसा स्पीकर सर. सगळे हांव उलयना पूण म्हाका दिसता बेसिक कोर्सेस टू इंट्रोड्यूस इंटू देर आर कोर्सेस टुडे. दे आर आर्ट टुडे इज अ फॉर्म art of criticism, art law, art therapy, intellectual property. These are courses. Why doesn't the college have this? These are courses that need to be introduced today. Goa needs an institute that nurtures creativity at the highest level, not just an underfunded. Infrastructure सारखं art and होई पावले तो हबरा एक पेंटिंग विश्वजिता हबरा हाती एक पेंटिंग 5 कोटी नोयते 10 कोटी थोडे जाणांक आहे ते पेंटिंग आहे इतले कोटीच पण आमगे हिंगा रूमू सारखं नाही. सारखी लक्ष घालपाक जाय सर. म्हाका दिसता आज मुखेलमंत्री हिंगा ना. गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर ऑल्सो सेम प्रॉब्लम, सेम एब्सोल्युटली. ग्लोबल पोटेंशियल जे पडे हा, we have the potential because of our Indo-Portuguese heritage, and this needs to be showcased at the worldwide because of our tropical urbanism जे एक scenic ecological setting आसा. ही कॉलेज इस्टॅब्लिश जाली 1982 अंत. मागीर तुम सगळे मोठे काँग्रेसीन कांय केलें ना. आयकत मच बिकॉज सर मातशें हें जाता मातशें. आज स्पीकर सर म्हाका दिसता की the college has not been empowered with resources, autonomy or the vision. Absolutely lacking. Chief Minister seems to be I don't know what he's going to say of architecture. फक्त बिल्डिंग मारल्या म्हणा कोर्सेस आसपाक जाय. Declare this college as a center of excellence in tropical and coastal architecture. Why is this not done? Speaker sir, एक फोकस आसपाक जाय. आज इतले बिल्डिंग जाता सगळे कडेन बिल्डिंग. Consultancy cell आणि एक research center to be focused on climate resilient buildings, disaster safe designs, indigenous local आमची technology पड्या local technology should be put.
एक ग्रीन बिल्डिंग डिझाईन खूप गरजेचे, स्मार्ट आर्किटेक्चर आणि आमची कन्झर्वेशन करपाक विथ गोवाज इंडो पोर्चुगीज स्टायल म्हाका दिसता हेजेर ह्या डिपार्टमेंटान खूप खूप गरजेचे आसा. जे आमी जे ट्रेडिशनली लॅटरायट, कोकोनट टिंबर, local line plaster जे पण यूज कोताय, this traditional materials we need to create a living laboratory in this Goa College of Architecture. This is our आमची ही परंपरा आमी राखपाक जाय, ही आमची संस्कृती हे राखपाक जाय. बिकॉज सर म्हाका दिसता जे पोस्ट ग्रॅज्युएट प्रोग्राम आहाय विथ रिगार्ड्स टू सस्टेनेबल आर्किटेक्चर आणि हेरिटेज स्टडीज हितूनूय चेंजीस हाडपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आता गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक पणजे हिंगाय सेम ही 1963 हाडली आमच्या पणजेच्या गांवांत आणि जे डिप्लोमा लेवल फ्लॅगशिप टेक्निकल इन्स्टिट्यूट टुडे इट हॅज कॉन्ट्रिब्युटेड सिग्निफिकंटली आज because to Goa's technical workforce over so many decades, especially in civil, mechanical and electrical. But today, challenge किती आहे with Goa Polytechnic Ponches because of outdated curriculum, outdated, limited infrastructure, low industry engagement, आणि employment as outcome absolutely minimum. Because जे emerging areas like renewable energy, automation, industry safety, environment technology, these areas are not there. These needs to be looked into by the Honorable Chief Minister. Student enrollment पर ज़्यादा certain admission ज़्यादा this is on a decline. आणि ये जरी तो ट्रेलर्स because म्हाका दिसता ये revamp करपाक जाय syllabus all across the state. We need to because set up a skill certification, short term module. आणि हे कोर्सेस जरी तर आमी पयलींचे घेवन रावल्यार भुरगे भायर सोदाय तांकां ते ग्रास्प जायना, कित्याक बेसिकली द आयडिया इज द करिक्युलम इटसेल्फ इज आउटडेटेड. बिकॉज बिचोली जे पॉलिटेक्निक पडे आहा तेजे चड उलयना, तो आमदार ना, बट बेसिकली द आयडिया वॉज टू इस्टॅब्लिश टू डिसेंट्रलाइज हे टेक्निकल इन्स्टिट्यूट्स or a technical education. That was the idea. And if you look at it today closely, interior taluka je gramin bagan pade hai, its potential has been grossly underutilized. हे जायना कित्याक because challenge पडटेंगेले ह्या पोतून अजून curriculumaचे थिंगा सारखे if you relevant local region issues like mining restoration, rural infrastructure, water conservation, agro processing technologies, these are things or reforms that need to be brought in. It's not happening. आज सिंगा faculty ची shortage, hostel facilities are inadequate. There is a decline of student enrollment numbers. आणि गरज आहा की we revise this course offerings. We need to introduce speaker sir and launch the industry interface program. खूप गरजेचे लोकांक local artisanaक repair unitaक आणि micro enterprises into the polytechnic ecosystem हांकां हाडपाची गरज आसा. म्हाका दिसता in Goa today we need to have an inclusive and regionally balanced development even in the education system. Pharmacy कॉलेजींतूय जरी तर इतले फार्मा 100 फार्मा युनिट आहाय कॉलेजींत, थिंगा सारखे कोर्सीस सारखे ना, इन्फ्रास्ट्रक्चरू ना, जे सगळे फार्माचे स्पिकर भुरगेपण आहाय सगळे गो आउटसाइड गोवा. Then we blame the pharmaceutical units of taking people from outside. The basic problem today is this government needs to rethink on several of their policies. Basically, because my uloita anta on mines. Others because the budget estimate is 27.64 crores. Anek mining पड़े हाँ, I call it as a double-edged sword. A double-edged sword किधर because of traditionally or historically, it has brought prosperity of jobs to some regions, but it has also brought irreversible ecological damage to the state of Goa. It has brought legal chaos and social conflict. Others because of fresh leases jenna ये mining grant केलेले आहे, we expect मुख्यमंत्री जाव सदांच मोठा एक event करपा म्हणून. आज जातले फाल जातले केन्ना जातले
केन्ना सुरवात जातली आमदार जाल्यार पयलींच्यान तेच मोठो उमके हें जालां चोयल्या सद्या एक्सेप्ट 2 मायनींग आर वर्किंग आनीक 3 स्पीकर सर द डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स एंड जर्थिंग आहा बाबा तो डायरेक्टरेट दिसती पड म्हाका तो आनी बारीक जाला ते स्ट्रेसाचे आनी सुकोला ते म्हाका दिसता जो मायन्स डायरेक्टर आहा ते सारखे मुखेलमंत्री बारा बसोन सारखे रिजॉल्व करपाक जाय इश्यू रिजॉल्व करपाक जाय मायनींग सुरवात केन्ना जातली फूल स्पेक्ट्रम ट्रान्सपेरन्सी आसपाक जाय सगळे कोर्टा वयताय डिसिजन पयर एक आनी एक जालें टेक्निकल रिजनाचे मायन अमकी एक बीड उडयली कोण ऑप्शन करता 130%, 120%, 140%. म्हाका दिसता स्पीकर सर एक सायंटिफिक रिगर इज वॉट इज नॉट देअर करंटली इन द मायनिंग इंडस्ट्री. आता with the backbone of Goa being primarily tourism currently mining economy today is resting in peace. फक्त आमकां आज जातले फाल जातले डेट दीत आहे सरकारान ई ऑप्शन केला सांगला की 9 more iron ore mining leases. It is informed that 12 mineral blocks consisted of 24 mining leases have been e-auctioned. आणि 2 ते 3 स्टार्ट झाले म्हणून ते सांगताय. ओ मायनिंग पयलीं सुवातेर तुवें आमदार आसलो त्या वेळार मायनिंग बॉन्ड कोण केलो बीजेपीन केलो ह्याच सरकारान केलो कितें सांगो न्हू 35,000 क्रोजाचे स्कॅम पीएसी रिपोर्ट पयलो हांव आमदार जालो तेन्ना तो रिपोर्ट सोदू भोंवलो एल्टन बाबींग हा पीएसी चेअरमॅन रिपोर्टू ना रिपोर्ट बुट्टो नाच 35,000 कोटींतल्यान 350 crores जाले 350 क्रोजांतल्यान अजून पासून कोट्यांनी रुपया हे मायन ओनर दिवपा अजून पासून आहे and same mine owners who have to pay have participated in the bid. Traditionally this is defaulter. आता तुका तू सॉरी तर आता आम जर डिफॉल्टर जाले आणि उमके बिल हारी केलना आम डिस्क्वॉलिफाय जातले आमदार मागीर तेंका तो कायदो लागना काय कितें हांव रिपिटेडली ह्या सब्जेक्टाचेर कितलो उलयलो पूण हुयना हुय म्हाका दिसता स्पीकर सर जे पिलगांव लोकांनी सकाळ आज बाप चंद्रकांत शेट्टी तेजेर उलयला पूण थिंगा लोक सफर जातात ट्रान्सपोर्ट सेफ्टी हॅझर्ड जातात 3 उल्लेख केलाय मुखेलमंत्री गेलते वर्सा बिचोली ह्या मायनीचेर 150 सुमार वर्कर आयले तांकां रिट्रेंच केले सकाळी हांवें सांगिल्लें हे वेदांता हे सेजा गोवा हिंची दादागिरी कोर्टा पेटिशन आसतना 89 सुमार लोकांक 26 रिट्रेंच केले when the petition is in the court can you retrench them and they belong to the chief minister's constituency कित्याक दादागिरी जाता गोंयकाराक जरी तर जॉब ना हांवें पयर सांगलें एक कॉलिंग अटेन्शन आहलें एस के कायतान शैतान के कायतान हो बेंगलोर आयला ट्रक घेवन आयला मोटरसायकल घेवन येला तुगेले मशीन घेवन येला स्क्रीनिंग प्लांट घेवन येला हे सगळे भायले येले मागीर गोंयकारांक हितून मायनींग पॉलिसींत हुणे कित्याक उमके ट्रक गोंयकाराचे मशीन गोंयकाराचे पूण क्लॉज घालूंक ना म्हाका दिसता हेजेर सरकारान नियाळ करपाक जाय मायनींग पॉलिसीन जे वेन इट इज बींग गिवन गोवन्स टुडे हॅव टू बी प्रोटेक्टेड स्पीकर सर जे मायनर मिनरल्स आता मायनर मिनरल्स जे पडे हा 12 zones फॉर सँड एक्सट्रॅक्शन इन जुवारी आणि मांडोवी 185 applications have been given आणि हेजेर आज ईसी चे मुखेलमंत्री आमकां सांगपाक जाय व्हॉट इज द रियलिटी ऑक्शनिंग ऑफ आयर्न ओर डम्प्स अवॉर्डिंग ऑफ न्यू लीजीस केन्ना जातले ह्या फायनान्शियल इयरान जातले ओ केन्ना जातले स्पीकर सर आज ज्या पद्दतीन एक अंडर द प्रीटेक्स्ट ऑफ ई ऑप्शन ऑफ कॉन्फिस्टिकेटेड ओर मुखेलमंत्री हे इम्पॉर्टंट सीएम बाब हे इम्पॉर्टंट ई ऑप्शन ओवर पडा हा जे पड इलिगॅलिटी आले कॉन्फिस्टिकेट केले तेजेर इलिगॅलिटी चलता आनीक सी मेटल एक्सपोर्ट्स उत्तर दिता सी मेटल एक्सपोर्ट सी तो बारीक जाला डायरेक्टर तुगेलो तो बारीक जालो तो एक्सायज आसतना मातसो आल्लो जुवानात सारको बारीक जाला तुम्ही त्याला चड बारीक केला
बारीक केला म्हणजे तुमगे पॉलिसी आहाय ते चोयन तो हे जाता ते मातशें पॉलिसी चेक करा. येस, कंपनी सी मेटल एक्सपोर्ट for us, sir, who have excavated fresh ore from the mining pit, transported it to Kapshe jetty. म्हणजे कॉन्फिस्टिकेटेड ओवर आलो. ऐक सेम सर, सेम बाब तो ऐक ना, हांव सांगतो. ओय, कापशे जेटीचे कॉन्फिस्टिकेट ओवर आल्लो आणि ओयलो दुसरो न्यूज दुसरे कडेन धाडा आल्लो कॉन्फिस्टिकेट केला. हेजेर इन्क्वायरी कर मातशें. सी मेटल एक्सपोर्ट म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की ज्या पद्दतीन शिरगांव डॅमेज जाला फॉर द एनवायरमेंट, डॅमेज जाला with regards to orchard lands, crumbling infrastructure, all of this, because sir, sustainable जे तू म्हणटा sustainable mining जावपाक जाय. पिसुल्ले surrounding areas, severe groundwater depletion, disruption of springs. पोत्तून म्हाका दिसता जे ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ ओर, हे जे हॅबिटेशन एरिया आहा, लोक जेन्ना हिंगा प्रोटेस्ट करतात, दिस हॅव ओनली बीन जस्ट अ फ्लॅश पॉइंट. आतां स्पीकर सर, एक ट्रान्सपेरन्सी ऑन रॉयल्टी आणि एक डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाची हिंगा चर्चा जाली आणि त्या वेळार स्पीकर सर मुख्यमंत्री म्हणपा लागलो दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हॅव नॉट बीन गिवन. You said district mineral fund is not been distributed. Now this was basically for mining affected people. Vague beautification, gym equipment, also outside mining areas. You have given this, used this particular fund instead of water restoration, instead of health care, instead of skilling of affected families. And that's because, sir, एक important issue that I would like to bring to the Honorable Chief Minister. Also, तुगे फोटो हा गोल्ड इन गोवा. हांवें बिस आज चेक केल्या, ती वेबसायट उक्ती केल्या, तुगे फोटो तेजेर स्टार्ट गोल्ड इन गोवा. गोल्ड इन गोवा बाय डॉक्टर नंदकुमार कामत. हे तुगे पयली एक फोटो हा सारको फोटो मारून घालता रे हांव कितें करता. हेजेर कितें हा that the petition has been sent to the Honorable Prime Minister to ensure implementation of the policy note given to Chief Minister. Speaker sir, म्हाका दिसता 2-3 meetings जाल्यो with the Honorable Chief Minister. आणि this is a very very serious issue. मातशें आयक हें सीएम मातशें तूं शक्तिमान जालाय रे गो. सगळे आयकता, चलता, धांवता, हसता. सगळे मातशें आयक हें इम्पॉर्टंट. हेजेर मातशें एड्रेस कर. इम्पॉर्टंट इश्यू. आतां स्पीकर सर, एक मल्टी एलिमेंटल जिओकेमिकल एनालिसिस जे जावपाक जाय with regards to mineral resources that have been extracted, especially in non-ferrous and minor minerals. This particular subject of gold in Goa.in, and if you see, it was explained to the Honorable Chief Minister by a scientist who has deepest concern for the state of Goa, Dr. Nandkumar Kamath. आणि म्हाका दिसता बाब कालुसानी हो इश्यू रेज केलेलो आसा. No one knows today what these trace elements or rare earths are being exported. What is it exported to? Under the garb of low iron ore or non-silica fraction of river sand. Speaker sir, ये silence जरी तो चोयल्यार जे end users पडे हाय भायले abroad, and this erodes the Goa's rightful share of this mineral wealth. The department has also failed today to regularly publish environmental and social impact monitoring reports from mining sites. ये Supreme Courtan mandate केलेले आणि एक publica गेले expectation आले. The status today remains vague about mining closure plans, about ये माशे दिस हे मादी माशे. हेजे माशे ओलो येतो. Speaker sir, reclamation, groundwater recharge, biodiversity restoration, ये म्हाका दिसता local communities आज सगळे आख्खे, why don't we do it scientifically? पत्ते तेच करू जाय पयलीं कित्याक बंद जालो तें. Speaker sir, आज illegal sand extraction जे पड गोंयांत जाता, they are carried out with mechanized barges, trucks, under the cover of night. उमको एक भितर येवपाक 500 रुपया अशें सांगताय. उमको एक ट्रक, उमको हे येवपाक
unchecked in many rivers. So-called regulation of minor minerals today is marred by corruption, by political interference and weak enforcement. Hejer म्हाका दिसता Speaker sir, amka and I demand that the Honorable Chief Minister you introduce a mandatory multi-elemental analysis of every mining consignment. I got to CM. तू ऐक ना मरे. तू ऐकतो खबर हा मायनिंग म्हणा तू ऐकतो खबर हा म्हाका. Speaker sir, एक ऑडिट आसपाक जाय of all the legacy mining pits, dump site, rehabilitation processes, mining closure plans आणि जे environmental management plans आहे. These public documents with timeline. This has to be put in public domain. Annual mining impact report in the state of Goa, assembly wise, district wise. This has to be made transparent. एक public mineral intelligence unit खूप गरजेचे to track this global trend in mineral pricing. म्हाका दिसता no-go zones have to be declared by the government in wildlife corridors, in forest sanctuaries, in eco-sensitive areas. Scientific sand mining, या सरकाराचे कितें लक्ष आहा with regards to sand mining? सगळे illegalities चलता, coming from other states. We all know, but what is the government doing? आणि जे illegally हे transport करता, how many people have been penalized? How many people have been penalized, Speaker sir? These are things ki at the end, while speaking on mining, I would conclude ki म्हाका दिसता let us not repeat the mistakes of the past or not allow opacity today to define Goa's mineral future. खूप गरजेचे Speaker sir, आम्ही as legislators, let this house, it is its duty and Chief Minister needs to assert us. He needs to assert us that to ensure that mining serves not only for profits, but the people of the state of Goa. ज्या पद्धतीन आज few mining companies are working and तेंगेली दादागिरी चलता. Goans are thrown out. ओ चंद्रकांत शेट्टीन सांगला की ट्रान्सफराच्या नावान. अरे why have they to go to court and why is the Chief Minister not taking serious cognizance of this? Sub judice मुसून जाय ते selective घेताय. Sub judice मुसून जाय ते selective मागीर हें कोताय. हें म्हाका दिसता हेजेर is a very serious thing issues because आता Speaker sir येता civil aviationाचे. Civil aviationाचे जेन्ना हांव उलयता Speaker sir हांवें सुरवातेक सांगलेलें International Civil Aviation Organization, that is the parent body of aviation, has clearly stated that the feasibility of 2 aerodromes in close proximity will not happen. And eventually Dabolim would be made into a ghost airport. It has happened in Bangalore. It has happened, you see the Juhu airport in Mumbai, you look at the Palam airport in Delhi, you look at airports in several other states. Several things are known as ghost airport. आता मुख्यमंत्री बाब, tourism minister बाब, जायते त्यांचो मोग हा मोग दाखोवन दिताय दाबोली लागून. But it is very clear cut that the Ministry of Civil Aviation has said that they cannot instruct any airline operator or they cannot force any airline operator. This is very clear to come to Goa. They cannot force. It is their right as per DG. I गेलो माचे राव हे काबार कोता राव थोडे उला काय ऐकना मग तुम्ही तुगे घेण्यात आणि हे आम रिस्क करता काय उलयना माशे बुरय सांग नाही का माझे बुरयन माशे तू आता उलयले सगळे बरोवन धाडला म्हाका बुरयले ते बिस्ते काय बुरयले तू जितके उलयता तितके ते बरयता उरलेले धाडून दितले वगीत हे इम्पॉर्टंट इश्यू उलयता सगळे इश्यू तुजे रिजॉल्व करता चड उलयता तो मागीर राहुल ना स्पीकर सर आणि आता एक वर झाले आता एक वर झाले मरे आज कितले 2 डिपार्टमेंट मरे ती एक एज्युकेशन माइन्स आणि ट्रायबल झाले आणि दुसरे हाय ते पिस्ते चिल्लरू दुसरे म्युझियम अरे 45 हाय तुकडे म्युझियम म्हणून मोठो म्युझियमाचे उलयता स्पीकर सर जे today 2 major airports are now commercial airport is a rarity today for the small state of Goa. Dual airport model today has triggered confusion,
कॉम्पिटिशन आणि एक ऑपरेशनल ओव्हरलॅप मुखेलमंत्री म्हाका दिसता क्लियर कट हांव सांगपाक सोदता बीइंग फ्रॉम दॅट फील्ड दॅट these two airports cannot coexist. It cannot be governed but be utilized for maximum public benefit. And that's because Daboli airport for tukai to important issue. This remains under the operational control of the Indian Navy. And there are restrictions here, especially on civilian flights. MOPA is developed through a PPP model. And high user development fees, restricted public oversight, and monopolistic practices. This is what is happening. Because no strategy of this government to promote region or air connectivity under UDAN, no roadmap for a cargo aviation policy. Speaker sir, whatever the Chief Minister has to say about Dabolim, it is, even Rowan County has gone with a delegation. We all know that it is going to be a ghost airport. He headache. Speaker sir, Chief Minister does not have any roadmap. Definitely not when you are competing with a big private player. आता सोर्या थिंगा इकरा आहे मोपा तेजेर येता मोपाचे इकरा गोंयकार गेले नाही इकरान तो नो भायल मनशां दिले आउटलेट दोग जाण गोंयकारां दिले म्हणजे नाही अल्कोहोल इंडस्ट्री मनीस नाही सोर्या आउटलेट सोर्याचे हा मोपा एअरपोर्टाचेर कोण पास केली फायलू कोणा अंडर येता कोण पास केली स्पीकर सर आज म्हाका दिसता की you need to chalk out a roadmap. We should see at airlines entering Dabolim. What we are saying is only exit. Only exit. We need to make also Dabolim effective, attractive. Honorable Minister of Aviation, Magadista, has given only empty assurances, only and slogans. In election issue no. You look at the figures. They are absolutely dropping. Because ani ek muddo is what I want to point out. Although it is a central subject, but the Minister of Civil Aviation should know that DGCA's, Director General Civil Aviation's understaffing and regulatory weakness. Over 55% of the technical posts in DGCA's remain vacant. This weakens the ability today to enforce the aviation safety and operational regulation. Khas karun at both the airports. Because the Goa Gatwick flight, जी साधारण जे आमचे भाव लंडनच्यान येता ते फ्लायट केन्ना सुरवात जातली म्हाका दिसता हेजेर मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय ज्या पद्दतीन स्पीकर सर आज दी एक्सपान्शन मुखेलमंत्रीन 2 वर्सां आदीं सांगलेलें मोपा एअरपोर्टाचेर एक GGIALS एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर हे पण मोपा हाडलें आनी जे पेडणेकाराचे जे हाल जाता पयलीं सुवात तेंगे ते सारके पयशे दिल्ले जे शेतां हे कोण पयशे दिवपाक ते दिल्ले टॅक्सी भावाक थिंगा सारके हे ना आनी फक्त ते स्विपर सेक्युरिटी बी पोस्ट दिले आहाय ते भितरले सगळे श्रीमंत लोक भायले सॅक्रिफायस उतर दिले हजारांनी जॉब क्रिएट जाता म्हणून कितले थिंगा पेडणेचे त्या मोपार एअरपोर्टार फॉरगेट गोवन्स इन जनरल वॉट अबाउट पेडणे दे हॅव सॅक्रिफायस देअर लँड्स हाऊ मेनी पीपल हॅव गॉट जॉब्स देअर स्पीकर सर जे GGIAL एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर या मोपान सांगलेले 1,500 जॉब लोकल जॉब स्पेशली फॉर डिस्प्लेस्ड फॅमिलीज करंट ट्रेनिंग कॅपॅसिटी आणि आउटरीच टुडे रिमेन्स लिमिटेड मेनी गोवन यूथ टुडे जे पळय हाय आर विदाउट एक्सेस टू एविएशन एम्प्लॉयमेंट हेजेर मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय स्पीकर सर एक रिसर्च जरी तो चयला हेजेर उलयला when we look at the business outlets in both the airports, F&B stalls, alcohol stalls, all is gone to external contractors. It is said that out of 11 liquor outlets today in Mopa, only 2 are for locals. So, speaker sir, म्हाका दिसता एक खूप गरजेचें की you get into a civil aviation policy 2025 outlining your airport governance. Tariff regulation and land use of नाल्या हे सगळे तुकाय डेंजर हे डेंजर सगळ्याक तुका खास करून चड डेंजर हे स्पीकर सर म्हाका दिसता कमिंग टू पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिप आता या पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिपाचे उलयतना स्पीकर सर द डिपार्टमेंट टुडे ऑफ द फिगर्स दॅट द बजेट एस्टिमेट हा
is 16.72 crores. Unfortunately, Speaker sir, this PPP should have to be a nodal point for outsourcing public infrastructure. It is a nodal point in services to private operators in sectors like transport, health, education, urban development and so on. Unfortunately, in the state of Goa, PPP पण म्हणटा विजयान म्हणटे भाशेन पाड पडिल्ले project. PPP model in Goa suffers from a serious credibility issue. No one trusts this PPP. I'll tell you why, Speaker sir. एक perception create zala Goimbor that public assets and public services today are being handed over on a platter to private entities. And when they are handed over to private entities without adequate due diligence. So under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say noes. Ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, आज सारखे पब्लिक कन्सल्टेशन जायना, कॉस्ट बेनिफिट ट्रान्सपेरन्सी ना आणि एक लॉंग टर्म सिटीजनाक सेफगार्ड when you are handing over these assets to private players, this is not being taken into confidence. Because provision is 7.5 crores. Honorable Chief Minister record गेलेलो आसा की 2 major PPP based projects, Donapola Convention Center आणि संजीवनी शुगर फॅक्टरी हे तो मुखार वतलो म्हणून 3 years have happened. आणि खास करून हे संजीवनी शुगर फॅक्टरीचे फार्मर भाऊसाहेब बांदोडकरांचे स्वप्न शेती लोकांक शेतकारांक हेजो फायदो जावपाक जाय म्हणून पूण थिंगा चोयल्यार सरकाराची नदर आहा ती जमनीचेर आनी थिंगा IIT येता म्हूण आयकूं येता. श्रीमंत लोकांक सगळ्यो जमीन दिवपाचें हें सरकाराचें लक्ष आनी कांय ना लक्ष. ओनली लँड एलियनेशन, टेकिंग आउट द लँड फ्रॉम द स्टेट ऑफ गोवा, handing it over to private players in the name of private universities, in the name of different other topics. Because एक मुखेलमंत्री त्या वेळार सांगले की एक NBCC or a central PSU will be entrusted to these several key government redevelopment projects like Janta House, Government Garage, Vasco Bus Stand, तुगेले प्रशासन स्तंभ, पणजी सर्किट हाऊस, तुगेले जे उलयत ना थिंगा कोण एकलो 450 फ्लॅट घाता प्रायव्हेट आनी लोकांक ती घुसपोट बोवाड केला. When you are handing over such thing, is carrying capacity being checked in that small issue? 450 into if you keep 4 people living in that flat makes 1,600 to 1,700 odd people. It changes the demography. So doesn't the government have that amount to create a small proper bus stand and proper facilities, minimum facilities? Speaker sir, आज ज्या पद्धतीन 2 फायनान्शियल इयर जाले, हांवें सांगिल्ले ते भाशेन कन्वेन्शन सेंटर, गव्हर्नमेंट गराज आणि सर्किट हाऊस हेजेर मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. आज मेजर प्रोजेक्ट्स इन PPP like Manohar International Airport, solid waste treatment plants, e-governance platforms, bus terminals and waterfront redevelopment works today have raised doubts. They have raised questions about their concession agreements, about revenue sharing models, about exit clauses, about escalation clauses, about regulatory oversight. Most of these projects, agreements that are made lack all these things. Because म्हाका दिसता active PPP project गोंयांत खंयचे आसा तेंगेले टायमलायन, तेंची बजेटेड कॉस्ट ओवररन्स, ग्रेवियन्स मेकॅनिझम म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. Put it through a dashboard, put it out. Because हेजो social impact पड जाता is not basically not looked at. Local bodies lack the expertise today within the state government to negotiate. I charge for a fair PPP contract. The department lacks. This leads to dependency on external contractors. हे सगळे मागीर कमिनात आसता. Opaque tendering and emergence of a monopoly, or I call it cartels in the PPP. Speaker sir, हे चोवपाक म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आमकां हेजेर
It's a very, very serious issue about how sunset clauses are been put, how an annual public report card should be made public, state PPP audit, whatever is happening annually. Goa, as I conclude on this PPPs, because म्हाका दिसता गोय should not become a passive, only a rentier state. फक्त rent दिवपाक. Public-private partnership पडे हाय must work for the public, not just for the private. सध्या चलता ते only working for the private, not for the public. We must balance this efficiency with equity. And investment आसपाक जाय with accountability. Development today should happen with democracy. This is what is lacking in the PPP. And that's because sir, planning and statistics चे उलयतना आज ज्या पद्धतीन हे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट चलपाक जाय, जे लास्ट बजेटान फिगर दिल्लो पयलेच उलयता की ती ऑब्झर्वेटरी टावर रेडी आहा. प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साचो प्लॅन ऑब्झर्वेटरी टावर हांव 7 दीस ते 3-4 दीस पणजे आसलो. म्हाका जर हें केन्ना केलें नितीन गडकरी बाईन, केन्ना कब हो गया ये चमत्कार. और ये अगर देखें तो त्या उलयनान फायद ना. स्पीकर सर, ये प्लॅनिंग डिपार्टमेंट टुडे ऑब्झर्वेटरी टावर्स पण येयल्ले ते. इट इज सेड दॅट प्लॅनिंग सेड इट इज ऑलरेडी कंप्लीटेड. मोगे प्रोजेक्ट पळय कुंकोडे सगळे कंप्लीटेड म्हणून दाखयले पर्टिक्युलरली ते. सो हे फक्त हे दाखोवपाक दिसता केला काम. तुगेले आसतले तुगे शारान चेक कराय. स्पीकर सर, टुडे प्लॅनिंग इन द डिपार्टमेंट कंटिन्यूज मोस्ट इम्पॉर्टंट टू फंक्शन मोर एज अ dispersal and a reporting agency. I call this, change the name from planning and statistics, call it a reporting agency. You have to be an engine of development strategy. You all are only reporting, Speaker sir. Speaker sir, J planning goya जावपाक जाय, top down, fragmented, and it has to be reactive. There is no update on the state vision document. What is the vision of this government? No real-time district planning committees. They are not functioning effectively. Speaker sir, एक linkage जे पड जावपाक जाय between budget allocation and measurable outcomes. No linkage, no, absolutely no connectivity. This is failure. Planning exercise पड जाता है, they do not reflect ground realities. What is happening on the ground? Populationचे dynamics, ecological sensitivities and sectoral gaps. This is what is missing. Speaker sir, आता डेड और सांगला बस. स्पीकर सर, काबराल फुगार जाता केदो कामो. अरे सूट शिवल मत 8 तारखेकू बुता बिता सारखे घाल, मातशे लूज दोर, लूज मातशे दोर, इलास्टिक घाल, सूट शिवून मातशे तुवें सारखे तुवें. स्पीकर सर, आज जे the scope of Directorate of Planning and Statistics and Evaluation. Today if we look, public program today is limited. Directorate today is a nodal agency for implementing Swaympurna Goy programs and SDG goals. Swaympurna तरी हांगा दिसना. Swaympurna एक खाते जरी तो दाखयल्यार आमकां that Goa has become Swaympurna or self-reliant shows one particular department. Speaker sir, this government is boasting about Swaympurna and the output. Department and why they are not functioning. 91 posts are vacant in this department. 91. Speaker sir, ये bus spot चलता there's a driver ना. Director post itself is vacant. Director ना गाडी चलोवपाक. गाडी बिस्ती होईता एशी. गोवा तो इधर. Director ना. स्पीकर सर, गोवा में ये पहली बार हो रहा है. ऐसा हमको तो लग रहा है. ऑटोनॉमस डिपार्टमेंट इन गोवा, 3 ड्रायव्हराचे पोस्ट, 4 स्टॅटिस्टिकल असिस्टंट, 3 डेटा मॅनेजर, 3 स्टेनोचे पोस्ट, 40 पोस्ट ऑफ इन्व्हेस्टिगेटर्स आर वेकंट. हाउ इज द डिपार्टमेंट टुडे फंक्शनिंग विदाउट स्टाफ? हाउ कैन दे फंक्शन विदाउट स्टाफ? स्पीकर सर, ये डिपार्टमेंट पढ़ा it the driving force is communication and collaboration between central government and the state government.
for various schemes and implementation. As of परिणाम आम जनतेचे जाता. Speaker sir, जे department whether supported in this 95 as a role ha ki 95 DPRs of other department still as a this cell of this department has to support preparations of 95 DPRs. 95 and shortage kitlo ha 91 posts are vacant. हे स्वयंपूर्ण हे कितें स्पीकर सर तुवें आमकां म्हाका त्या मुखेलमंत्र्यांक सांगपाक जाय हेजेर जोरी तो चोयल्यार हे पर्टिक्युलर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स इज ऑल्सो इनटू इव्हेंट्स सगळे पोस्ट फॅक्टो तेजेर हांव येता पोस्ट फॅक्टो ऑलमोस्ट ऑल आर पोस्ट फॅक्टो स्पीकर सर आज क्रिटिकल क्रॉस कटिंग आर नॉट इंटिग्रेटेड इनटू अ कोहेसिव प्लॅन youth unemployment, water stress, गोयंची carrying capacity, housing for the poor, urban mobility, rural livelihood regeneration. This should be the agenda of the planning and statistics department. But that फक्त event करपाक जाय. You have not adopted this department to any modern tools. No, absolutely no modern tools. No spatial development models. No GIS systems. कांयच ना. Outdated. काल मुखेलमंत्री म्हणून लावलो कन्व्हिक्शन म्हणून 20 स्क्वेअर मीटर आपण जागा घालतो 200 स्क्वेअर मीटर घाल 200 स्क्वेअर मीटर आणि ते देव भरपूर म्हणून लागलो ते डायरेक्टर हे जे कन्व्हिक्शन आणि कोणी जावपा हा स्पीकर सर वेर आर वी हेडिंग देर हॅज टू बी विजन स्पीकर सर जे स्टेट प्लॅनिंग बोर्ड पडा इज नॉट एम्पावर्ड और नॉट फंक्शनली एक्टिव्ह विथ रिगार्ड्स टू दिस पर्टिक्युलर प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स इट लॅक्स एनी तितून सारखे एक्सपर्ट रिप्रेझेंटेशन नाही पब्लिकाचे कन्सल्टेशनाचे मेकॅनिझम ना इथून मिनट्स आणि रिपोर्ट सारखे पब्लिश जाय नाही इथून एन्युअल प्लॅन्स आर ओनली इन्क्रिमेंटल and there is minimal inter-departmental synergy. Absolutely no coordination. 95 लोकां हे DPR करपाक तांगेलो रोलूय आहा DPR विड्रॉ करपाक म्हादयचो म्हाका दिसता स्पीकर सर एक उदाहरण तुका दिता एक ईशा फाउंडेशन मारलो कापराल बाबींग आहा तो मिनिस्टर आसतना इव्हेंट टेन करूंक ईशा फाउंडेशनान सद्गुरू म्हणून तेका हाडलो ह्या डिपार्टमेंटान सद्गुरू हाडलो बरें आहा म्हणटा बाब रवी नायक काय ना एग्रीकल्चर मिनिस्टर आनीक प्रोग्राम केलो शेतकाराक हेजो बेनिफिट जातलो म्हणून आता सेफ सॉइल कॅम्पेनाचे हांवें प्रश्न घातलो की MOU पळय आहा तेजो बेनिफिट गोंयकाराक जाला काय कितें MOU बेनिफिट सायन जालो तो इम्प्लिमेंट जाला काय कितें LAQ दोन आन्सर मेळ्ळा म्हाका LAQ 155 ऑन 19 जुलै टोटल कॉस्ट दाखयला 3 crores 32 lakhs इव्हेंट दुसरे 1C होच प्रश्न दाखयला 4 कोटी 10 लाख एक हेजे 332 एक हेजे 4 कोटी 10 लाख सद्गुरू आणि हे पोस्ट फॅक्टो सद्गुरू मार्च 22 बायकाचेर भोंवतालो USA बी आमी चयला हिंग येलो ऑगस्टान मागीर पोस्ट फॅक्टो कित्याक दिवपाक जाय आसलें तेन USA सांगलें आपूण आतां हाल्या येत म्हणून हे पोस्ट फॅक्टो केन्ना बॉन्ड जातलें हे दुयेंस This has to be a basically post facto approval. Today is the thumb rule of this government. It cannot be the thumb rule, Speaker sir. Everything is post facto. Speaker sir, म्हाका दिसता की ज्या पद्धतीन this nomination happens. You've seen what has happened basically with these post facto approvals. Was this event to build Sadhguru's image? What did Goa benefit from that? LAQ of my reply states, no work has been started by Isha Foundation, though it has signed MOU in 2022. What are the steps taken by Isha Foundation to fulfill this MOU, Speaker sir? जायते नाचताले स्टेजीचेर काबराल बाब आल्लो आनी ते नाचताचो चल ना तूं आल्लो इव्हेंटा तूं आल्लो त्या टायमा इव्हेंटा तूं फामाद मरे स्पीकर सर हे जायतो नाचताले स्टेजीचेर थोडेशे पूण म्हाका दिसता आज is this money spent only on that program there and कितले शेतकार थिंगा येयले त्या प्रोग्रामाक कितलो सॉइल इरोजन और सॉइल टेस्टिंगाचो बेनिफिट जालो स्पीकर सर म्हाका दिसता खूब गरजेचें आहा आनी एक पॉइंट आउट हांव करपाक सोदता एकूय इव्हेंट मिरची रिपब्लीक ही मिरची चड तिखट चड तीख आहा कित्याक तीख आहा स्पीकर सर आज
हो इव्हेंट मिरचीन केलो दुसरो इव्हेंटाचे येता हो स्पीकर साहेब PM मिरचीन केलो दुसरो इव्हेंटाचे येता हो स्पीकर साहेब PM विश्वकर्मा योजना या ओरिएंटेशनाक गोंयभर 20 कोटी रुपया was spent on this program 20 crores आता program that was held on 8th November 2023 and I have an RTI with me. This RTI says that the Department of Planning and Statistics informed that one company named Mirchi Republic was appointed on nomination basis for advertising campaign organizing Kaushal Mahotsav on PM Vishwakarma scheme in Goa. आता हिजे मुखारचे बजेट आशिल्ले 5 कोटी 23,56,616 पार्ट ए इनवॉइस जरी तो चयल्यार स्पीकर सर 1 कोटी 55,08,000 has been spent on logistic only logistic means for hiring of cars and whatever and orientation program and then the heights is speaker sir part B in that invoice shows 2 crores 88 lakhs odd has been spent on promotional material banner and on standees 2 crore होयशिला आता पार्ट बी and this is the main part A4 size आता एक फ्लायर करपाक कितले पैसे लागता स्पीकर सर कितले लागता मॅक्सिमम 60 पैसे एमी स्पीकर सर एक A4 size फ्लायर कॉस्ट घालपाक 5 रुपीज 10 पैसे 5 रुपया 10 पैसे एक A4 size फ्लायर काढपाक हे हुई चलता स्पीकर सर दिस इज करप्शन स्पीकर सर विस्टा प्रिंट म्हणून आहा हांवें मागीर हें चोयलें तेन्ना हांवें आज दिसते प्रिंट करूं जाय ₹1.5 मॅक्सिमम घेताय दिस इज द हायस्ट क्वालिटी इन द स्टेट or in the country you can say they print एक A4 size आजी हे करपाक 5 रुपया 5 रुपया 10 पैसे ही कसली रेट आणि नॉमिनेशनान दिवप आणि एका लाखांनी पैसे मोडले can you imagine speaker sir ये विश्वकर्मा the prime minister what he has said about Vishwakarmas who create something or the other by working hard with their hand, tools or equipment are the builders of the country. This is what the Prime Minister has said. This is not my statement. Speaker sir, but by looking at this, the way the corruption in this particular department couldn't make their hands strong. They have sharpened their tools to drive their equipment. Speaker sir, इव्हेंटाचेर आमी खूब उलयले आनी द वे कित्याक ते पोस्ट फॅक्टो घेवप सगळे कडेन गेल्या नाव पर्टिक्युलर इव्हेंट यू ऑल डोंट हॅव अ कॅलेंडर ऑफ इव्हेंट्स why the last minute are you all advertising why you all are not tendering these particular things how many crores of rupees in the last 5 years 500-600 crores to 700 crores all nomination and we know what is happening during this nomination speaker sir 5 मिनिटां सोपयता 5 मिनिटां सोपयता तो हॉर्लिक्स बी पिन येला का मो स्पीकर सर म्हाका दिसता एक गरजेचें की इन द प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट प्रिपेअर्स अ विजन 2040 डॉक्युमेंट एक डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी आसपाक जाय मंथली मिटिंग्स पब्लिक हियरिंग डिसेंट्रलाइज्ड डिसिजन मेकिंग तीसरे एक स्टेट डेटा ऑब्जर्वेटरी डेटा एनालिटिक्स सेल आई डोंट नो व्हाट दे आर डूइंग what in drafting these DPRs and all these things because एक सोशियो इकॉनॉमिक स्पेशल आणि एन्व्हायरमेंटल डेटा फॉर ऑल तालुका बिकॉज ग्राम पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन्स खूप गरजेचे बारीक लोकांक 73rd 74th amendment allows the people of the state that they need to participate. We need to basically get this into this budget formulation cycle. Their views. We need to, Speaker sir, launch capacity building. And the staff, together, CM Bab, the driver together, bus solo pa touch na into. Director owner, director is missing. The bus pa uncha hoy tha. Check kar. And the last stage of Speaker sir, tribal welfare ache. Aaj, I have observed, and these are observations, Chief Minister 2 days ago was very vocal about the tribal welfare department. Budget jori to chelyar reduction in 25-26 for almost all the schemes of tribal welfare compared to
revised estimates of 24-25. Speaker sir, the Honorable Chief Minister should throw a light on this current financial year. The implementation of Forest Right Act, 40% it has been reduced. Special coaching for ST students, 50% reduced. Vidya Lakshmi scheme, 33% reduced. Water supply, capital and tribal subplan, 50% reduced. Speaker sir, I would like to bring, आणि म्हाका दिसता ट्रायबलाचे जायते उलयले. It was एक पॉलिटिकल रेजर्वेशन मेळपाक जाय म्हणून हिंगाच्यानूच एक प्रायव्हेट मेंबर्स रेजोल्युशन गेल्ले. Everyone unanimously supported it. आणि म्हाका दिसता आज I would like to get a particular case, पेपर हाडलाय, पेपर माहिती दिता आज 2-7 दीस आधी पेपराचे येयल्ले. ते स्पीकर सर एक ट्रायबल लेडी 69-year-old माचे आयक सेम 69-year-old पियादात कुलासोमो हे जेन्ना दावोलीचे जेन्ना पारोडाच्या गांवांत जेन्ना गेले शी वॉज रॉब्ड ऑफ ऑन द प्रिटेक्स ऑफ गिविंग अ लिफ्ट दिवपा कारणाक दिस तो पळो ताका ही बायक दिली तुमी आज ते वयतले सुसेगाद वयतले घरा काय पिवपाक गरज ना. ही सिनियर सिटीजन पळया स्पीकर सर, शी वॉज रॉब्ड who is a vegetable vendor. आणि vegetable vendor म्हाका दिसता from the tribal community, तेजे भांगार was robbed. It is come on the newspaper. Gold ornaments under the pretext of a lift. म्हाका दिसता that accused girl पळया she is related to some people, some police officer in the Kepe police station. आणि जेन्ना ही कंप्लेन हाडली त्या वेळार म्हाका दिसता स्पीकर सर ती she was brought to the police station with the two-wheeler used for the crime. पूण आज जरी तो चोयल्यार थिंगा FIR ना, गायब जाली टू-व्हीलर आहली. हेजेर म्हाका दिसता हे FIR तुवें करचें. मुखेलमंत्री बाब ही पर्टिक्युलर केस दिता हांव तुका, हे नांव तेजें पियादात कुलासो. So they are not looking at it. At the end, Speaker sir, I would like to say that there is a wide gap between the budgeted outlay and the welfare of the scheduled tribes and the actual spending. Budget capital outlay allowed 23-24 88 crores. Actual spending zale 24 crore. This means 72% was not spent. Looking at this, because I think I end up and I request the Honorable Chief Minister ki je reforms hum propose kele ye Speaker sir, जे रिफॉर्म आम प्रपोज केले ते तुम्ही बुरवेल ते इतले नाही कितले उलयले आम बुरवेन हाडय ते मातशे अभ्यास कोण येले मातशे ते सगळे पेपर हांगा धाड ना पेपर हांव दित तुका जाय जाल्यार सगळे हे कोण हे हांवें बुरयलोले मातशे ते सारखे चेक करा आम बिस्त उलयले हिंगा आनी ते रिफॉर्म हाडपा जाय गरज आहा अदरवायज वी आर फेलिंग द स्टेट. थँक्यू स्पीकर सर, मराठी गेलोपीच्या 1.5 वराच्या भाशणाच्या उपरांत 1 वर 20 मिनटां जाल्या, 10 मिनटां कमी. बाकी सगळे म्हणजे आमदार रुलिंगातले आणि अपोजिशनातले आयज वेगवेगळ्या विशयांचेर उलयल्या. आयज खरें म्हटल्यार तशें पळोवंक वचत जाल्यार मेजर डिमांड आयज कांय नाशिल्ले. एक म्हणजे एड्युकेशन, दुसरें मायन्स, ट्रायबल, मागीर एक म्युजियम एक आशिल्लो. पण तरी सुद्दां आज तुमी स्पीकर हांवें हें पळयलें तो फ्लॅग जो आसता पळय आमचो फ्लॅग आसता तो काळखान आसूंक शकना एज पर द फ्लॅग कोड. हो आतां आमी सकयल वता तो सारको काळखान आहा. वी आर वायलेटिंग द फ्लॅग कोड आनी दिस इज एस्पेशली बॅड एज्युकेशन फॉर चिल्ड्रन हू कम देर. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी शूड टेक अ सो काळखान फ्लॅग दवरूंक शकना आमी. ओके, हांव चॅक करता, सांगता हें करपाक. स्पीकर सर, हे सगळें सांगल्या उपरांत आयच्या डिमांडाचेर सगळ्यांत पयलीं हांव एड्युकेशनांतल्यान सुरवात करता. शिक्षण जर बरें आसत जाल्यार सगळ्यो गजाली बऱ्यो जाता आनी ताकाच लागून विद्या ददाति विनयम विनयात याति पात्रतम पात्रताम धनम प्रोंती धनात धर्म तथा सुखम. म्हणजे गिन्यानाक लागून नम्रता मेळटा, नम्रतेक लागून पुण्य मेळटा, पुण्यातल्यान संपत्ती मेळटा आणि गिरेस्तकायेंतल्यान धर्म आणि धर्माक लागून सूख मेळटा हाचो हो अर्थ आसा. स्पीकर सर,
Education has always been the priority of my government. The allocation to the education sector across all fields, either primary, high school, high secondary, college, technical and medical education, which stands 4,281 crores, either 15% of the total budget. And there has been never been any compromise on the quality as well as the allocation of the funds in the education sector या बजेटा खातीर. स्पीकर सर, त्या खातीर एड्युकेशनांतल्यान आमी खंयच्याच पद्दतीत कमी कांय दवरूंक ना. स्पीकर सर, आज रिव्ह्यू घेता आसतना हांव पळयतालो की नंबर ऑफ स्कूल, गव्हर्मेंट स्कूल ज्यो आसात प्रायमरी, सेकंडरी आनी हायर सेकंडरी, हातूंतल्यान 813 ही गव्हर्मेंटाची आसा, एडेड 717 आसा आनी अनएडेड 184 आसा, 1714 आसा. गव्हर्मेंटाचो हायर नंबर आसून सुद्धा म्हणजे भुरगे जे आसा हे अनएडेडा कडेन चड आसा. कारणां वेगवेगळी आसा, त्या कारणांनी हांव वचना, कारण गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्यांनी जेन्ना शाळा सुरवात केली ताज्या उपरांत मध्यंतरीच्या काळाक म्हणजे आमी जाका म्हणटा की एडेड स्कुलाचे खूब मोठ्या प्रमाणात फेड आयले किंवा लोकांनी सपोर्ट केलो आनी वेगवेगळे जाले आनी म्हणून थोडोसो गव्हर्मेंटाची स्कुलां प्रायमरी चड आहा. ओके, हातूंतल्यान जवळपास नंबर ऑफ द स्टुडंट्स जर पळयत जाल्यार जवळपास 34,275 हे गव्हर्मेंटाच्या स्कुलांनी आसा. 2,02,531 हे एडेड स्कुलान आसा आनी अनएडेड हितूर 32,937 एकंदर 2,69,733 स्टुडंट्स हे एट अ टायम म्हणजे पयली पासून ते 12th पर्यंत शिकतात. स्पीकर सर, हो आंकडो हांवें इतक्याच खातीर सांगलो कारण आमी पळयता की डे बाय डे अनएडेड स्कुलां कडेन वचपाचो कल म्हणजे ते CBSE बोर्ड आसतलो किंवा CBSE बोर्ड आनी इंटरनॅशनल स्कूल हातूंतल्यान गोंयकारांचोय बी कल थोडोसो वाडपाक लागलेलो आसा. टिचरांची संख्या आमी जर पळयता आसत जाल्यार तशी खंयसरूच कमी ना. हांव येता मागीर कॉन्ट्रॅक्टाचेर आनी कोण आसा तितक्यांचेर. गव्हर्मेंट स्कुलांनी 2,870 टिचर आसा, एडेड स्कुलांनी जवळपास 8,288 टिचर आसात, अनएडेड हितूर 2,055 टिचर आसात. ऑल टुगेदर 13,213 एकंदर गोंयांतले एड्युकेशन हे सिस्टमीत हे सगळे जाण आसात. स्पीकर सर, हांव थोडोसो लँग्वेजीचेरूय पळयतालो कारण भाशे कडेन पळयता आसतनाय बी आमी पळयता की गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल जे मराठी जी आसात ही मराठी मिडियमची स्कुलां जवळपास 652 आसात, कोंकणी मिडियमची 23 आसा, उर्दू मिडियमची 16 आसा, कन्नड मिडियमची 14 आसात, तेलुगू मिडियमचे 1 स्कूल आसा आनी हिंदी मिडियमची 10 स्कुलां आसा. अशें एकंदर एनरोलमेंट पळयत जाल्यार मराठी मिडियमान शिकपी कोंकणी पेक्षा भुरगे चड आसात. 16,723 भुरगे आयजूय मराठी मिडियमांतल्यान शिकता आनी 714 भुरगे हे कोंकणी मिडियमांतल्यान शिकता. उर्दू मिडियमान शिकपी 251 आसा, कन्नड मिडियमान शिकपी 436 आसा, तेलुगून शिकपी 11 आसा, हिंदीन शिकपी 306 आसा. कारण हे बी गोंयांत आमी तांकां ग्रँट आनी बाकीची सगळी दिता कारण बेजीक प्रायमरी एड्युकेशन हे तांच्या मदर टंगांतल्यान जावचें म्हणून हो सगळो खटाटोप आसा. ह्या पद्दतीत आमी सातत्यान हे सगळे तांकां त्यांच्या हेजेर दिता. स्पीकर सर, सगळ्या विरोधकांनी वेगवेगळे विशय प्रायमरी स्कुलाच्या बाबतीत मांडल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चरचे सांगता आसतना गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो प्रायमरी शाळा, हायस्कूल आनी हायर सेकंडरी 90% म्हणटलो हांव, 10% अजून रिपेर जावपाच्यो थोड्योशो छत छप्पर उरला ना न्ही. फाटले फावटी जरा मे म्हयन्यात मातसो बेगीन पावस येयलो म्हणून 10% उरला. बट फुडल्या एसेंब्लीक किंवा फुडल्या 6 म्हयन्याच्या उपरांत तांकां तें सांगपाक उरचें ना. ऑलमोस्ट 99% हेतून टॉयलेट्स एवेलेबल आसा. फक्त 1-2 हेजे कडेन बाप विरोधी पक्ष नेते हांणी एक NOC जर मेळोवन दीत जाल्यार तेज्या थंय जी उरल्या तितूरूय बी टॉयलेट करप आमकां शक्य जातलो. त्यो 1-2 शाळा फक्त ज्यो आहा पळय न्ही टॉयलेट तितून ना. त्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतीत बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो प्रायमरी लेवलाचेर, सेकंडरी लेवलाचेर, हायर सेकंडरी लेवलाचेर सातत्यात आमी सगळ्यांक दिता हें म्हाका सांगता आसतना. आनी आमी आमचे हायस्कुल्स हे जे आहा पळय न्ही ही सदोदीत अपडेट करीत आसा. आमी सातत्यात आमच्या टिचरांक त्याच बरोबर आमचे टिचर्स जे आसा ह्या टिचरांकूय बी आमी ट्रेनिंग दीत आसा. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द NEP ह्या विशयाचेर खूब जाण बरेचशे उलयले. स्पीकर सर, हाजी जर सुरवात करिना जाल्यार तेजी सुरवात केन्नाच जावची ना.
40 वर्सांनी NEP 2020 नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट जाल्या आणि ती इम्प्लिमेंट करता आसतना ताची सुरवात करप गरजेची आसली म्हणून आमी फावंडेशनांतल्यान हेची सुरवात केल्या. नर्सरी आसतली KG1 KG2 हे हातूंतल्यान आमी शिशु बालवाटिका 1 बालवाटिका 2 हातूंतल्यान जी सुरवात केला बालवाटिका 3 म्हणजे हेजेर 3 वर्साच्या उपरांत एडमिशन घेवप 3 ते 4 4 ते 5 5 ते 6 वर्साचेर पयलीक वचप अशा पद्दतीन ताचो फोकस आसा. आमी ज्यांच्यांनी ह्यो पयली KG चलयताले तांच्यांनी आमचे कडेन रजिस्ट्रेशन केलां 700+ हांव पयर सांगला त्या प्रमाणे आमचे प्रिलिमिनरी इन्स्पेक्शन जातले ताका प्रोविजनली आमी परमिशन दितले आनी ताज्या उपरांत तांकां ग्रँट्स दिवपाचें डिसिजन घेतले. आमी आमच्याय बी प्रायमरी हायस्कुलांनी आमी NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना अशा पद्दतीची शिशु आनी बालवाटिका ह्यो आमी सुरवात केल्या जेणे करून गव्हर्मेंटाच्याय बी हातूंत अशा पद्दतीन हो NEP इम्प्लिमेंटेशनची सुरवात केल्ली आहा. स्पीकर सर तांकां ट्रेनिंग दिवपा खातीर आमी तांकां NEPची ट्रेनिंग ही अंगणवाडीच्या बाईंक सुद्दां आमी NEPची ट्रेनिंग दिल्ली आसा आनी ही ट्रेनिंग आमी इवन दो ज्या प्रायवेट ह्यो ज्यो टिचरी कोण आसात ज्यो KG शिकयताले तांकांय आफोवन तांकांय आमी ट्रेनिंग दिल्या आनी तेंचे मॉड्युल्स जे तयार केल्या जेका आमी प्ले स्कूल म्हणटा किंवा तांकां तांचो पंच ज्ञानेंद्रियांचो विकास कशा पद्दतीन जावप हाज्या खातीर जी वेगवेगळे टॅक्टिक्स आसा तातूंतल्यान त्यो करपा खातीर आमी खूब बऱ्या पद्दतीची सुरवात केला. स्पीकर सर आमी म्हापसा आमच्या बाल भारतीच्या वातीन ते एक चलोवपी शिशु वाटिका हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचो हो मॉडेल तांच्यांनी डेव्हलप केला. हांवें तर म्हज्या डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाक सांगलां की तांच्यांनी उरलेल्या शाळांकूय हाडून तो मॉडेल दाखोवपाचो. आमी जेन्ना म्हणटा की पंच ज्ञानेंद्रिय ताज्या उपरांत टच स्कीन आसतलो स्मेल नाक आसतलो कान आयकपाक येवपी ताज्या उपरांत दोळे आनी बुद्धी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान म्हणजे पृथ्वी आप तेज जल वायू आनी आकाश ह्या हातूंतल्यान जी पंच ज्ञानेंद्रियाची वृद्धी जाता ताजेर तांच्यांनी बी खूब बऱ्या पद्दतीचें ज्ञान तांकां मेळचें म्हणजे दीस इज अ रायट मॉडेल जो आमकां बाकी सगळे कडेन इम्प्लिमेंट करपाक जाय. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमी आमचे सेकंडरी स्कुलाचे टिचर्स हांकां ट्रेनिंग टिचर्स दिवपा खातीर इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोर हांगा जवळपास आमी 80 टिचरांक धाडून तांकां मास्टर ट्रेनर्स म्हणून आमी तयार केल्ले आसा. त्या उरलेल्या टिचर्सांक आमच्या ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे सातत्यान सुरवात करतले. स्प्रिंग बोर्ड ट्रेनिंग 30 टॅबलेट्स आमी प्रत्येक स्कुला खातीर आमी अशा पद्दतीन हे अवेलेबल करून दिल्ले आहा. शिक्षा सहाय्य स्कीम ही आमच्या सगळ्या स्कुलांनी आमी इम्प्लिमेंट करता. मुख्यमंत्री समुपदेशन योजना ही आमच्या GEDCच्या मार्फत आनी डायरेक्ट कावन्सिलर घेवप ही आमची सुरू आसा. NSQ ऑफ स्कील ट्रेनिंग स्टुडंट फॉर द ईच एंड एवरी स्कूल हाजी ट्रेनिंग आमी आमच्या भुरग्यांक दिवपाक सुरवात केल्या. स्पीकर सर पयलेच फावटी आमी स्टँडर्ड 9th आनी 10th हांकां मिड डे मील इंट्रोड्यूस केला. हे बाकीच्या पोषण ह्या गव्हर्मेंटाच्या इंडियाच्या स्किमीच्या अंतर्गत आतापर्यंत फक्त 8वी पर्यंत असले ते आमी 9वी आनी 10वी बी हांकां सुरवात केल्या. डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यान हांव स्कूल बसीसचेर उलयतलो पण डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडांतल्यो बसीस कालूच जेचेर आमचे उलोवप जालें तातूंतल्यान आमी ते सगळ्यांक दिवपाची सुरवात केल्या. स्पीकर सर रेनकोटाचे आनी युनिफॉर्माचे पयशे कोणी तरी उद्या आरोप केलो की एकट्याच कडल्यान कोणा कडल्यान तरी युनिफॉर्म घेया म्हणून आमी सांगता. आमी सांगना आमी युनिफॉर्म घेवपा खातीर खंयचेच दुकान हे आयडेंटिफाय करूंक ना. वयल्यान जाल्यार आमी सगळ्यांक सांगला की त्यांच्या पेरंट्साच्या अकाउंटाचेर रेनकोटाचे पयशे आनी युनिफॉर्माचे पयशे आमी डायरेक्ट DBT करून त्यांच्या अकाउंटाचेर धाडल्या. भुरग्याच्या पेरंट्सान आपल्या भुरग्याक जाय तसो रेनकोट आनी जाय तशे कपडे शिवचे हे आमचे क्लियर पॉलिसी आसा. आमी सगळ्यांक DBT पयशे प्रायमरी स्कुलांत जांकां मेळटा तितक्या जाणांच्या अकाउंटाचेर धाडल्या. स्पीकर सर आमी मॉडेल स्कूल तयार केल्या मुद्दामून म्हणजे तुम्ही केन्ना जरी पावले आसत आमच्या बिचोलेत जाल्यार आमचे छत्रपती शिवाजी राजे हायस्कूल आमचे बिचोलेंतल्या भर बाजारात आसा. ती बिल्डींग मुद्दामून पळय. डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेक जर केन्ना बिचोले पावलो जाल्यार ती बिल्डींग दाखोवपाक लाय ते दाखयतले तुमकां. अशा पद्दतीची स्कुलां इन फ्युचर आमकां तयार करपाक जाय. मॉडेल स्कूल थंय केला. दुसरें आमचे विठ्ठल रकुमाई गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल मये कारापूर हांगासर जे आसा पळय विठ्ठलाच्या देवळाच्या जस्ट ऑपोजीट हे एक ग्रीन बिल्डींग कन्सेप्ट प्रायमरी स्कूल कशें आसूं शकता काय म्हणून म्हणजे पळयलीच जाल्यार प्रायमरीचे स्कूल अशें आसूं शकता तुमी थक्क जातले की इतकी बरी बिल्डींग 1st to 4th ह्या भुरग्यां खातीर मेळटा हें पळोवन. आनी तिसरें आमी जशें म्हणटा की स्वतंत्र सेनानी जगन्नाथराव जोशी प्रायमरी स्कूल हरवळे हांगासर आमी केल्ले आसा. ती बिल्डींग ही पळोवची. आल्ला केरी हांगासरूय एक केल्ली आसा. सावयवेऱ्या गव्हर्मेंट हायस्कूल सावयवेऱ्या हाजें आमी इनॉग्रेट केला. ती बिल्डींग ह्यो पळय सारक्यो आसा. उरलेल्यो नवीन ज्या जाग्याचेर आमकां जागा मेळटा थंयसर अशा पद्दतीचे गव्हर्मेंट स्कूल हे इन फ्युचर जातले.
इन फ्युचर आमचे भोमा फोंड्या हांगासर आसतले, बोड्डा मडगांव आसतले किंवा बाकीची स्कुलां हितूर आसा ती स्कुलां आमी इन फ्युचर घेतले हे हांव सांगता. स्पीकर सर, आमकां बरेचशे फावटी की NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना ती कोण करता, कशी करता, कितें करता हाजेर थोडेशे प्रश्न विचारपाक गेले. गोवा स्टेट कावन्सिल ऑफ द एड्युकेशन रिसर्च ट्रेनिंग SCRT ही नवी ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून आमी तिका रजिस्टर्ड केल्या आणि ऑटोनॉमस बॉडी रजिस्टर्ड केल्या उपरांत NEP इम्प्लिमेंटेशन इन फेज्ड मॅनर हे SCRTचें काम आसा. त्या खातीर एक्सपर्ट्स आणि तांच्या बरोबर बसून तो सिलेबस तयार करप, बाकीच्या स्टेटींनी कितें केला, नॅशनल लेवलाचेर कितें आसा आमी पळयता की रॅशनलायज सिलेबस तयार करता आसतना 9th आनी 10th स्टँडर्डाक वेरियस टायपच्यो स्कील बेस्ड सब्जेक्ट हे आमी इंट्रोड्यूस केल्या. म्हणून एकदां इश्कॉलान वचून जर पळयत जाल्यार ते स्कील बेस्ड सब्जेक्ट कितें आसा हे आमच्या लक्षांत येतलें. फ्रॉम द एग्रीकल्चर टू द मेडिकल अशा पद्दतीच्यो स्किल्स तांकां ह्या 9th 10th स्टँडर्डाचेर दिवपाक मेळटा. इवन दो आमी जशें कोडिंग रोबोटीक म्हटलें त्याच पद्दतीचें काम आमच्या SCRTच्या मार्फत सुरू आसा. स्पीकर सर, टीचर ट्रेनिंग ऑफ द हो जो आसा पळय न्ही तसो पळोवंक वचत जाल्यार खूब व्हडलो टास्क. आमी पळयता की SCRTच्या मार्फत NEP इम्प्लिमेंट करपा खातीर तालुका बेसिसचेर आसतल्यो, डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आसतल्यो, मास्टर ट्रेनिंगाच्यो आसतल्यो. ह्यो ट्रेनिंग आमी कंटिन्युअसली घेत आसा आणि त्याच्याच खातीर इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ द सायन्स एट बेंगलोर आणि त्याच बरोबर इन कोलॅबोरेशन विथ द कोलकाता इन्फोसिस टीचर ट्रेनिंग कोटॅक आणि इन्फोसिस हांच्या बरोबर मेळून आमी ह्यो ट्रेनिंग ज्यो आसा ह्यो पुराय कंप्लीट केल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, इन फ्युचर आमी म्हणटा की कॉमन क्वेश्चन पेपर फ्रॉम द स्टँडर्ड ग्रेड 3 to 6 इट इज बाय SCRT हो आमी सुरवात केला ह्या वर्साच्यान, जेणे करून बरेचशे फावटी थोड्या स्कुलांतली भुरगीं बरी शिकता, थोडे कडेन शिकना, ह्यो कंप्लेन्स खुबशे फावटी आसताल्यो. आतां इन फ्युचर अशा पद्दतीचो जेन्ना आमी कॉमन क्वेश्चन पेपर काडलो आमकां इक्विवेलंट रित्या खंयच्या भुरग्याक कितल्या पर्यंत त्या टिचरान शिकयला काय ना हे आमच्या लक्षांत येतलें, तें सुरवात केलां. स्पीकर सर, आमी प्रिंटींग ऑफ द टेक्स्ट बुक्स इन फ्युचर लागपी एकाडेमीक इयरा खातीर आनी बाकीच्या नवीन जशें म्हटलां की पुस्तकाच्या बॅगाचें वजें कमी करचें, तांकां चडांत चड आमकां शिकपाक मेळचें. स्पीकर सर, म्हाका पयर भुरगीं मेळिल्लीं आनी भुरग्यांनी म्हाका ते हांवूय मातसो सरप्रायज जाला. हांवें डिपार्टमेंटा कडेन चॅक केला. आमचो म्हणलो PEचो सब्जेक्ट आसा ताका पुस्तक लायला आनी तितूंत सिलेबसूच चड, आमकां खेळपाक कमी मेळटा म्हणून त्या पुस्तकांतलो अभ्यास चड करचो पडटा. हांवें आतां म्हज्या डिपार्टमेंटा कडेन उलयलां की तांकां ग्रावंडार खेळपाक चड दिवपाक जाय. PE ह्या सब्जेक्टांतल्यान चड मोठ्या प्रमाणांत हांवें तांकां डिस्कस करून तांकां तेंय सांगलां की आमकां ह्या म्हणजे अप टू 10th स्टँडर्ड पर्यंत बाकीच्यो एक्टिविटीज ज्यो आसा भुरगो हेल्दी उरपा खातीर, फिट उरपा खातीर बाकीच्यो एक्टिविटी करप ह्यो गरजेच्यो आसा आनी त्यो आमी करपाक लायल्या. स्पीकर सर, न्यू इंडिया लिटरसी प्रोग्राम इन गोवा स्टेटहूड डे हाज्या उपरांत आमी म्हणटा की 100% लिटरेट स्टेट ही आमी डिक्लेअर करूंक ना. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो सेक्रेटरी स्पेशली हांगासर आयिल्लो येयला आनी तांच्यांनी डिक्लेअर केला. तांच्यांनी तेज्या पयलीं एकंदर म्हणजे कितले लोक इलिटरेट आसा हे पळोवपा खातीर तेंची एग्जाम हांव सरप्रायज. स्पीकर सर, आमच्या SCRTन एफर्ट्स घेवन त्या पंचायतींनी पंचांक सांगून म्हणजे तुज्या थंय पंचायती आहा तांकांय विचार, तांकां शिकयला, तांकां वचून तेंची परिक्षा घेतल्या, तांकां बरोवंक येता, वाचूंक येता काय ना आनी हे घेतल्या उपरांतूच 100% लिटरसी म्हणून जो आहा पळय न्हू हे आमी डिक्लेअर केला. हांव खरोखरूच म्हज्या डिपार्टमेंटाक कॉंग्रेच्युलेट करता. एफर्ट्स घेवन तेंच्यांनी काम हे तांच्यांनी केलें म्हणूनय तांकां अभिनंदन करता. स्पीकर सर, हांव खरें म्हटल्यार पयर एक मास्टर फरहान रशीद शेख हो केप्यांतलो भुरगो आंबोलीचो, तो केप्याकार ना थंयसर म्हणून ताका सांगता तेणी मुद्दामून ताका मेळचो. फरहान रशीद शेख ह्या भुरग्याक हांव मेळ्ळो आनी हांव मेळ्ळ्या उपरांत म्हणजे म्हाजे डिपार्टमेंट ताका मुद्दामून म्हाजे कडेन घेवन आयिल्लें. तर ताजो हो स्टुडंट जो आसा पळय न्ही हो इन्स्पायरींग फॉर द मानक अवॉर्ड तो जपान एक्सचेंज प्रोग्राम जाल्लो भारत देश आनी जपान हांच्या मदीं आनी ह्या प्रोग्रामाक ताणें आपलो प्रोजेक्ट दिल्लो. भारतांतल्यान ताजो प्रोजेक्ट सिलेक्ट जालो आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान ह्या भुरग्याक जपानाक धाडपाचें काम आमच्या भारत सरकारात केलें. त्या खातीरय बी म्हणून हांवें म्हटलां की मास्टर फरहान रशीद शेख हो हुशार भुरगो आसा. तेजो इनोवेटीव प्रोजेक्ट म्हणजे इतक्या बारीक लेवलाचेर आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कूल आंबेली
केपें हांगासर शिकपी भुरग्याक आयडेंटिफाय करून आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन प्रोजेक्ट धाडलो तो सिलेक्ट जालो आनी सिलेक्ट जाल्या उपरांत ताका जपान वचपाची संद मेळ्ळी तेणी जपानाक आपलें प्रेजेंटेशन दिलें तो वचून आयलो हांव खरोखरूच म्हणजे सगळ्यांच्या वतीन तेणी स्मार्ट डस्टबीन हो सिलेक्टेड ताजो प्रोजेक्ट आशिल्लो स्मार्ट डस्टबीन हो तेजो प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी त्या प्रोजेक्टा खातीर ताका SCRTच्या मार्फत नॅशनल लेवल प्रोग्राम आनी ताच्या उपरांत जपानांतलो प्रोग्राम अटेंड करपाची संद ताका मेळ्ळी. हांवें इतक्याच खातीर सांगता शिकवप म्हणजे फक्त पुस्तकी ज्ञान शिकवप न्ही शिकवप म्हणजे फक्त डिग्री दिवप न्ही शिकवप म्हणजे ताका संस्कारूय शिकवप ताका इनोव्हेशन शिकवप ताका रिसर्च शिकवप ताका टेक्नॉलॉजी शिकवप आनी हेज्या साठी ताका एक आवड क्रिएट करपाचें काम हे आमचे टिचर्स जे आसा हे गव्हर्मेंट हायस्कूल एडेड हायस्कूल हातूंतल्यान करता आनी तीच कंटिन्युअसली ट्रेनिंग ही आमी सातत्यान दिता म्हणून म्हटलं हांवें की NEP 2020 विशय करता आसतना इट इज नॉट जस्ट ओनली द बुकीश लँग्वेज बुकीश ज्ञान न्ही तर हाज्या खातीर आमकां अशा पद्दतीचे सर्वसमावेशक ज्ञान ताका दिवप आनी हे काम म्हणजे हांवें मुद्दामून म्हणजे फरहान रशीद शेख हाजें उदाहरण दिता आसतना सांगलें की इतल्या इनोवेटीव भुरगो जर हे आतां वचून तर तेजो प्रोजेक्ट ऑल इंडिया लेवलाचेर सिलेक्ट जावन तर आमची बाकीची भुरगीं ही खूब मोठ्या प्रमाणात सिलेक्ट जावन अशा पद्दतीचें काम करूं शकता. स्पीकर सर आमी गोवा स्कूल क्वॉलिटी असेसमेंट एक्रेडिशन फ्रेमवर्क म्हणजे जी स्कॉफ हो आमी करपाचो थारायला कित्या खातीर तर गोंयांतल्या सगळ्या गोवा स्टेट स्कूल स्टँडर्ड असेसमेंट एंड एक्रेडिशन ऑथॉरिटी GSSA इट इज इम्प्लिमेंटींग क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन कशी आसा ही क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन जर चेक करतले आसत जाल्यार ताच्या खातीर ऑथॉरिटी आसप गरजेचें आसा. ती ऑथॉरिटीक एक ताजो क्वेश्चनर्स आसता स्पीकर सर तातूंतल्यान आमी सगळें चेक करपाक शकता म्हणून हे आमी GSSA ही इम्प्लिमेंटींग एजन्सी आसा तातूंतल्यान प्रत्येक हायस्कूल आनी स्कूल प्रायमरी स्कूल हाजी क्वॉलिटी इन फ्युचर चेक करतले ते करपाक आमी स्पीकर सर सुरवात केल्या. आमी SCRTच्या मार्फत कावन्सिलींग करपाचें काम हे आमी सातत्यात करता आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान वेगवेगळ्या तालुक्यांनी आमी वेगवेगळ्या हाजेर कावन्सिलरूय अपॉयंट केल्ले आसा. स्पीकर सर आमी जवळपास 150+ करियर पाथ थ्रू द डॅशबोर्ड हातूंतल्यान हे घेतल्या. स्पीकर सर मूल्यवर्धन आनी व्हॅल्यू एड्युकेशन आमी गोंयांतल्या आमच्या सगळ्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी पयलीं करताले आतां 7th स्टँडर्ड पर्यंत मूल्यवर्धन जे आसा हे आमी सुरवात केला आनी त्या मूल्यवर्धनाचे खूब बरे रिजल्ट हे आमकां सरप्रायझिंगली खूब बरे रिजल्ट म्हणजे भुरग्याची ओवरऑल डेव्हलपमेंट जी जावपाक जाय ती ओवरऑल डेव्हलपमेंट आमकां जाता आसतना दिसता जेन्ना आमी कंपॅरिजन चार्ट पळयले अदर स्टेटीच्या पेक्षा सुद्दां आमचे भुरगे जे आसा हे खूब हुशार भुरगे आसा. टिचर्स आनी बाकीच्या मूल्यवर्धन हेचें काम करता आसतना मुक्ता फावंडेशन हे ते आमच्या बरोबर मेळून काम करता तेंच्यांनी हे काम खूब बऱ्या पद्दतीन केलां. स्पीकर सर हांव बाल रथेचेर सांगता आसतना बाल रथाचेर एक गजाल पयलीं सांगता आमी स्कीम फॉर्मुलेट करपाक घेतल्या जाता तितके बेगीन आमी फेज वायज बॅनरान बसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो रिप्लेस करपाक सुरवात करतले. ज्या इन्स्टिट्युशनाक आमी बसीस दिल्ल्यो तांकांच फेज वायज बॅनरांतल्यान आमी बसीस दितले. हे सांगता आसतना सांगता आमी बाल रथीचे पयशे हे दर सप्टेंबरान तेंच्या अकाउंटाचेर जमा करता एट अ टायम एकदाच करता सगळे पयशे बट तरी सुद्दां काही मॅनेजमेंट आमी परत एकदा सांगता आमी सप्टेंबर म्हयन्यान पूर्ण वर्साचे पयशे हे वांगडाच एकदाच सगळ्यांच्या अकाउंटाचेर जमा करता बट तरी आसतना सुद्दां थोडी मॅनेजमेंट आमकां ते टिचर्स आपलो तो ड्रायव्हर आनी तेजो क्लिनर आसा ताका रेग्युलर पेमेंट दिना. तांकां आमी सांगलां की तेंचो रेग्युलर पेमेंट हो तेंच्या अकाउंटाचेर घालपाक जाय. तांचे फाटल्यान आंदोलन जाल्या उपरांत तेंचो पेमेंट वाडयला कारण तो पार्ट टायम ड्रायव्हर आहा बट तरी सुद्दां आमी वाडयला तो रेग्युलर तेंच्या अकाउंटार घालचो ताचे कॉम्प्लायन्सीस आमकां दिवचे हेय सांगल्या. स्पीकर सर ती बस मेंटेनन्स करपा खातीरूय बी आमी डिझेला खातीर वेगळे पयशे दिता बस मेंटेनन्स करपा खातीर वेगळे पयशे दिता. स्पीकर सर ज्या बसीक 15 वर्सां कंप्लीट जाली 15 वर्सां हांवें तांकां तूं रिन्यू करतलो एज पर युअर पॉलिसी. स्पीकर सर अकॉर्डिंग टू द फिटनेस 15 वर्सांची बस जाल्या जेणी फिटनेस जर तेणी घेतली RTO कडल्यान जर जाल्यारूच ती बस जी आसा ती चलोवची. RTO जर तिका फिटनेस दिना जाल्यार ती बस तेणी स्क्रॅप करची म्हणून म्हटलं आमी फेज वायज मॅनरान जेका पयली बस दिल्ली ताका आतां परत पयली मेळटली फेज वायज मॅनरान. आमी आतां तांकां ऑलरेडी सर्क्युलर काडून कळयला की तुमकां आमी एवरी इयर मेंटेनन्सा खातीर पयशे दिता आनी तुमी ते मेंटेन करून ती फिटनेस सर्टिफिकेट घेवची आनी मागीरूच चलोवची. न्यू बसी तुका आतां तूं आयकना तूं कितें करता खबर आहा तुजे धुंदीन आसता ते हांवें जें सांगलें तुका जी स्कूल बस स्कीम जी आहा पळय न्ही रे ती फेज वायज मॅनरीन ताका नवीन बसीस दितले म्हणून अशें आहा तें आयकत चल सारकें. म्हाका दिसता तुज्या कोंकणीक प्रॉब्लेम आला कळना म्हाका तोच मातसो प्रॉब्लेम आहा
बरोबर हा ना कळ्ळें ते अजून आमच्या ते पळय हांवें सांगलां त्या खातीर ज्या स्कुलाक बस ना कारण काही स्कुलांच्या बसी खातीर आमच्यो शाळा बंद पडल्या म्हणून सांगलां तुका पयलीं दिल्ल्यो आहा तेंचोच विशय पयलीं सोडयता नवीन बसी दिवपाची अजून गव्हर्मेंटान पॉलिसी डिसायड करूंक ना जेंका बसी दिल्या जेंका बसी दिल्ल्यो आसा तेंचे आमी रिप्लेस करतले अबाउट 400 ऑड स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता बऱ्याचशा इस्कॉलांनी वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीत कितें तरी ट्रान्सपोर्टेशन आनी कितें पयशे घेत आसता तितून आमी वचूंक ना त्या खातीर हांवें म्हटलां वेगवेगळे जाण वेगवेगळ्या पद्दतीत चार्जीस करता तितून आमी वचूंक ना कोण ट्रान्सपोर्टेशना खातीर म्हणून करता कोण आनी कित्या खातीर करता एडेड स्कुलाचे हांव तितून वचना त्या खातीर सांगलें तुका आमी जांकां दिल्या पयलीं आमी कमिटेड आहा त्यो पयलीं रिप्लेस करपाक फाल्यां सकाळीं जाल्यार चुकून कितें जालें जाल्यार आमचेर येतलें म्हणून सांगलां हांवें आमी फेज वायज मेजरीन त्यो रिप्लेस करता स्पीकर सर तांच्यांनी हे क्लिनर आनी कंडक्टर आहा पळय न्ही तांचे पयशे जे आहा ते टायम टू टायम दिवचे कारण तांकां ह्यो बसीस आमी तांकां ठरलेल्या प्रमाणे दिल्ले आसा स्पीकर सर PM पोषण हांवें जें सांगलें मिड डे मील वता त्या प्रमाणे 9th आनी 10th स्टँडर्डाक फक्त थोड्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे पयशे कितें तरी पेंडींग उरल्या म्हाका दिसता ते पयशे तेंचे जाता चवथीच्या पयलीं तांकां पयशे मेळटले हे हांव ठामपणे सांगता कारण ताचो तो सेंट्रल शेअर स्टेट शेअर हातूंतल्यान उरलेले आहा बट ते जाता तितके बेगीन मेळटले स्पीकर सर म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता 44 गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आउट ऑफ 78 ह्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांचो रिजल्ट 100% लागता तुजो बद्दल तूं सांगलो तूं नाचलो फरान आयकलें मरे तुवें त्या भुरग्याक मेळ आनी ताका कॉंग्रेच्युलेट कर कळ्ळें तुका तुवें अजून करूंक ना ताच्या कडेन बुके दिवन एक फोटो मारूंक ना तो मार हय आतां फोटो मार आनी घाल घाल हांव फोटो तुजो फोटो येवंक जाय म्हूण सांगना त्या भुरग्याचो फोटो 4 लोकांक कळोंक जाय हा तूं एक काम कशा सांगता तुका हांव तो फोटो मारलो काय त्या भुरग्याची प्रसिद्धी जावपाक जाय उरलेल्या भुरगे इन्स्पायर जावपाक जाय त्या खातीर 44 तुली म्हाका स्वता 7 स्कॉल मुगे केपें मतदारसंघ 100% ती 7 स्कुलां तुवें सांगून ती परत आतां रिनोवेटूय केल्या आमी रिनोवेट केल्या माय कॉन्ट्रॅक्टरा सांगता स्पीकर सर त्या खातीर ह्या 44 गव्हर्मेंट स्कुलां जी आसा पळय न्ही 100% गव्हर्मेंट रिजल्ट दिवपी ही गव्हर्मेंट हायस्कुल्स आसात हांव खरोखरच एप्रिशिएट करता कारण एफर्ट्स घेतात नो डावट आमचे थंयसले थोडेशे टिचर्स आसात टिचरांचेर उलयता थोडे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आमी कोणाक काडून उडोवंक ना तूं जे काल सांगलेलें पळय न्ही तांकांय काडून उडोवंक ना 10 वर्साच्या स्किमीत फुडले आमी कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉईज परमनंट करपाची स्कीम येवपाची आहा आमचे तेतूंतल्यान तांकां कन्सिडर करता 10 वर्सां जाल्या उपरांत तितून तांकां करता आतांय बी जे लेक्चर बेसीस असले किंवा बाकीचे असले टिचर्स घेतल्या उपरांतूय बी तांकां आमी काडून उडोवंक ना तांकां कंटिन्यू केल्या तांकां कॉन्ट्रॅक्च्युअल सॅलरी दिवपा खातीर सुरवात केल्ली आसा मॅक्झिमम टिचराचे प्रश्न सुटावे जाल्यार हांव समग्रेचेर उलयता आसतनाय बी तो विशय उलयता 106 स्कुलां एडेड एंड गव्हर्मेंट वीच अचीव्ड रिजल्ट बिटवीन 95 to 100% 106 स्कुलांनी गव्हर्मेंट आनी हे मेळोन हे हेंच्यांनी घेतलेला स हाय सेकंडरी स्कूल जी आसा तांच्यांनी 100% रिजल्ट काडलेलो आसा 28 हायर सेकंडरी ज्यो आसा तांच्यांनी 95 to 100% हेच्या मदीं रिजल्ट काडला त्या सगळ्या टिचर्स आनी भुरग्यांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता स्पीकर सर आमी पळयता की स्कुलाचो परफॉर्मन्स आमी रिजल्ट वायज टार्गेट करीत आसता स्पीकर सर हातूंतल्यान स्कुलांचो आमी टायम टू टायम नंबर ऑफ द स्कूल आनी तेजो ह्यो सदोदीत ते कॉम्पिटिशन स्कुलां मदीं आसपाक जाय कारण 100% सगळे जाण वचूंक जाय म्हणून सदांच आमी वेगवेगळ्यो एक्टिविटी घेत आसता स्पीकर सर आमी एड्युकेशनाच्या व्यतिरिक्त स्कुलांनी वेगवेगळ्यो एक्टिविटी घेता तितूंतल्यान आमी म्हणटा तशें युवा टुरिजम क्लब आसतलो आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटा वतीन ट्राफीक अवेरनेस सेफ्टी आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन इको क्लब एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या वतीन डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी स्टँडर्ड क्लब एनर्जी क्लब कंज्युमर क्लब सिटीजन क्लब इलेक्ट्रॉल क्लब हे सगळे जे आसा पळय न्ही एक्टिविटी ज्यो आसा ह्यो आमी इवन दो इट इज एन नशामुक्त भारत अभियान हेंय स्कुलांनी चलयता जेणे करून भुरगीं जी आहा पळय न्हू ही खूब बऱ्या पद्दतीन एक्टीव जावची हाच्या खातीर हे आमचें सुरू आसता स्पीकर सर हांव जस्ट सांगता आसतना आमचे युनिवर्सिटीचेर खूब जाण उलयले नो डावट आमी युनिवर्सिटीक नॅक एक्रेडिशन A+ मेळ्ळा ही अभिमानाची गजाल आसा बट उरलेल्यो गजाली आमी रिपोर्ट ऑलरेडी धाडला आमी जी कमिटी आनी गव्हर्नर जे चान्सलर आसा तांच्या कडेन ऑलरेडी धाडून दिला सो दॅट इन फ्युचर अशा पद्दतीची ज्यो कितें आमकां रेक्टिफिकेशन्स करपाक जाय किंवा प्लॅन एक्शन प्लॅन फुडें ठरोवपाक जाय तोय आमी ताका कळयला की कळोवचो म्हणून स्पीकर सर म्हाका खूब बरें दिसता की PM उषा ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आमकां गोवा युनिवर्सिटीक
100 crores ऑफ रुपीज हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान ऑलरेडी मेळ्ळे. आमी थंयसर रिसर्च इनोव्हेशन सेंटर इन गोवा युनिव्हर्सिटी गुरू ह्या नामान गोवा युनिव्हर्सिटी एंड रिसर्च युनिट हो आमी एस्टाब्लिश केला. थंयसर स्पीकर सर आमी बायो इंजिनियरिंग आनी एग्रीकल्चर हितून इन्क्युबेटर्स हे आमच्या रिसर्च कॉलेज युनिव्हर्सिटीन सुरू केल्ले आसा. स्पीकर सर गोवा टॅलंट डेव्हलपमेंट सेंटर SRT टीचर फॉर द एडवान्स लॅबोरेटरीज ह्यो युनिव्हर्सिटीज आमी एस्टाब्लिश केल्या. स्पीकर सर अशाच पद्दतीचे आमी वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज म्हणजे देशपांडे स्किलिंग फाउंडेशन हेच्या मार्फतूय आमच्या हायर एड्युकेशनात आमी तांच्या कडेन टायअप करून वेगवेगळ्यो क्लासीस हांगासर घेवपाचें ठरयलां. स्पीकर सर इंडियन नॉलेज सिस्टम हातूंतल्यान आमी एग्रीमेंट सायन करून रिसर्च बेस्ड एड्युकेशन आमी सुरवात केल्या. दिश्टावो जो चॅनल आमी सुरवात केल्लो तो अजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां चलता आसतना दिसता. स्वयं ह्या पोर्टलाचेर आमकां मूक कोर्सीस आमी सुरवात केल्या. मुख्यमंत्री विदेश शिक्षा सहाय्य योजना हा मुद्दामून हे कळपा खातीर सांगता जे ग्लोबली 500 इन्स्टिट्यूट आसा ह्या 500 इन्स्टिट्यूटांनी वचपा खातीर मुख्यमंत्री विदेश शिक्षण सहाय्य योजना ही आमी सुरवात केल्ली आसा. दुसरे स्पीकर सर मुख्यमंत्री राष्ट्रीय गुणवंत शिक्षा योजना जे ऑल इंडिया लिस्टांतल्यान जेंकां एडमिशन मेळटा म्हणजे NIT नासतले IIT नासतले इन्क्लुडींग गोवा मेडिकल कॉलेजीस जेका ऑल इंडिया लिस्टांतल्यान जेंकां एडमिशन मेळटा. आतांच म्हाका डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये सांगताले की तांच्या चल्याक ऑल इंडिया लिस्टांतल्यानूय बी एडमिशन मेळटा. बरी गजाल आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन. ते जर मेळटा आसत जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांनी मुद्दामून घेवचें हांव एकाच खातीर सांगता कारण ऑल इंडिया लिस्टांतल्यान मेळ्ळ्या उपरांत अजून गोंयच्या 4 भुरग्यांक चड जाणांक एडमिशन जे आसा ते गोंयच्या मेरीट लिस्टांतल्यान मेळटले. पण ताच्या खातीर तांकां सेपरेटली स्कॉलरशिपूय बी सरकारान दवरल्या जेणे करून प्रमोट करून अशा पद्दत भुरगे वयचे. स्पीकर सर हाच्या व्यतिरिक्त मनोहर पर्रीकर गोवा स्कॉलर स्कीम हे विचितन 30 वयल्यान आमी 50चेर गेल्या. भुरग्यांची संख्या वाडयल्या जेणे करून फॉरेन कंट्रीन किंवा हांगा देशात शिकता त्या भुरग्यांक हे शिकपाक मेळचे म्हणून आमी ह्या पद्दतीचो कार्यक्रम चलयला. स्पीकर सर फॅकल्टी ऑफ द एनरिचमेंट इंटर्नशीप प्रोग्राम हो आमी डायरेक्टली इन्स्टिट्युशनांतल्यान इंटर्नशिपाक धाडप 3rd इयराक आसतना हे सुरवात केला जेणे करून ताका ट्रेनिंग जी आसा पळय ही ट्रेनिंग मेळपाक जाय. स्पीकर सर आमी वी हॅव रिवायज द पॅटर्न ऑफ असिस्टंट फॉर द गव्हर्मेंट एडेड कॉलेज हाच्या खातीर आमी रिवायज केला. गोवा स्टेट रिसर्च फाउंडेशन ही आमी ऑलरेडी आमच्या हाच्या मार्फत सुरवात केल्ली आसा. कॉमन कॅम्पस एट गोवा युनिव्हर्सिटी हाय आसा. स्पीकर सर आमी आमच्या कन्स्ट्रक्शन ऑफ द हॉस्टेल साखळे कंप्लीट जाले. आमी गोवा कॉलेज ऑफ द हांगासर खांडोळा हे हॉस्टेल करपाचें आसा. इवन दो केप्यानूय बी तुजे आमी हॉस्टेल हे सेपरेटली कन्स्ट्रक्ट करपाचें आसा. आमी स्पीकर सर गोवा युनिव्हर्सिटीत 1,20,000 स्क्वेअर मिटर जागो व सेपरेटली आमच्यो 6 कॉलेजी ज्यो पणजेंत आसा त्यो शिफ्ट करपा खातीर ऑलरेडी आमी ऑलरेडी युनिव्हर्सिटी कडल्यान जागो हँडओव्हर घेतलो. थोड्याच दिसाच्या भितर तेजी फाउंडेशन स्टोन करता. एक पूर्ण कॉमन कॉम्प्लेक्स म्हणजे आमची आर्किटेक्चर कॉलेज आसतली आमची म्युझिक कॉलेज आसतली इवन दो फार्मासी कॉलेज आसतली अश्यो 6 कॉलेजी ज्यो आसा ह्यो आमी ह्या कॅम्पसांत व्हरता आनी ह्या कॅम्पसांत व्हेल्या उपरांत अशा पद्दतीन की भुरग्यांक एक बऱ्या पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर गेली कितलीशीच वर्सां जाली कंजेस्टेड पणजेंतल्या ती आर्किटेक्ट कॉलेज जावं ती आर्ट कॉलेज जावं म्युझिक कॉलेज जावं फार्मासी कॉलेज जावं इट इज एन ओल्ड बिल्डींग. म्हाका फार्मासी कॉलेजीचें सांगता आसतना खूब बरें दिसता की फार्मासी कॉलेजीक देशांतल्या 100 कॉलेजी पैकी एक कॉलेज तिचो नंबर लागता. हा खूप हांव गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. बरोबर आहा तुजें हांव ना म्हणना बरें तें बरें हय सुरवात काँग्रेसीन करूंक नासल्यो ती तुका कळपाक जाय जाल्यार सांगता दॅट कॉलेज हॅज स्टार्टेड ड्युरींग द पोर्तुगीज एरा आनी भाऊसाहेब बांदोडकरान ती कंटिन्युअसली तशीच चालू दवरली. म्हणून ताका सांगलें इट इज फ्रॉम द पोर्तुगीज एरा तेन्नाच्यान चालू आशिल्ली. भाऊसाहेब बांदोडकरान ही कॉलेज ही पयली कॉलेज जिका बूस्ट मेळ्ळा. एशियांतल्या नांवांतलेल्या कॉलेजींतली एक कॉलेज आहा फार्मासी कॉलेज म्हणजे. स्पीकर सर आमी इंट्रस्ट फ्री एड्युकेशन लोन हें जें आसा पळय न्ही हें आमच्या भुरग्यांक दिता आनी एक बरी गजाल स्पीकर सर जितके इंट्रस्ट फ्री एड्युकेशन लोन घेतात इट इज एन 98% भुरगे टायमार हे इंट्रस्ट फ्री एड्युकेशन लोन हे आमचे परत पावयता. इट इज एन प्राऊड मोमेंट कारण गोंयकारांक ताका दिसता की आपल्या फुडल्या भुरग्याकूय बी हे मेळपाक जाय म्हणून ह्या पद्दतीन ते करता. स्पीकर सर आमचे संत सोयरोबानाथ आंबिये ज्ञानवृत्ती शिश्यवृत्ती बर्सरी स्किमीच्या अंतर्गत सुरू केल्ली ही स्कीम ज्या हायर एड्युकेशनात शिकता त्यांची फीस तांकां परत मेळपा खातीर ही स्कीम ही सदोदीत आमची चालू आसा.
मुख्यमंत्री समुपदेशन योजना ही स्कीम जी आसा पळय न्ही आमच्या कावन्सिलींग सेंटर्स हे हायर एड्युकेशनांनी चलता. व्हॅल्यू एड्युकेशन स्कीम, योगा एड्युकेशन स्कीम, एनहान्समेंट ऑफ द सिवीक एंगेजमेंट ह्या अशा पद्धतीचे वेगवेगळे प्रोग्राम हे सातत्यात आमच्या हायर एड्युकेशनात चलत असता. स्पीकर सर, डायरेक्टरेट ऑफ द हायर एड्युकेशन आणि सेक्रेटरी ऑफ हायर एड्युकेशन युनिव्हर्सिटी ह्या वेगवेगळे सायंटिफिकली इन्स्पायर्ड लिडरशिप हे MOU बिटवीन द डायरेक्टर ऑफ द हायर एड्युकेशन आणि हार्वर्ड युनिव्हर्सिटी USA हांच्या बरोबर आमचो एक एग्रीमेंट जालो आणि हो एग्रीमेंट जाल्या उपरांत स्पीकर सर तांचे प्रोफेसर हांगासर दोग जाण आयले. तांच्यांनी आमकां 4 दिसाचो प्रोग्राम जो आसा हो आमच्या स्टुडंट्सां खातीर हांगासर घेतलो आणि इन लॉंग रन आमच्या हांगासल्या भुरग्यांक थंयसर एक जवळपास 8 दीस इंटर्नशिप, 1 म्हयनो इंटर्नशिपाक वचपाची संद ही आमच्या सिलेक्टेड भुरग्यांक थंयसर जातली. तर कंटिन्युअसली 3 वर्सां हे भुरग्यांक ऑब्जर्व केल्या उपरांत ह्या पद्धतीचो कार्यक्रम आमी घेतलो. खरोखर सांगता स्पीकर सर, आमच्या भुरग्यांक म्हणजे भुरगे वेगवेगळ्या गांवांतल्या डिफरंट कॉलेजींतल्यान हातूंतल्यान सिलेक्ट केल्ले भुरगे आशिल्ले, पण एक खूब बरो कार्यक्रम हार्वर्ड युनिव्हर्सिटी USA हांच्या बरोबर हो जालो. स्पीकर सर, आतां पर्यंत आमी आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशनान वेगवेगळ्या हांच्या बरोबर टायप केल्लो आसा, MOU सायन केल्ले आसा. गोवा टेक्नॉलॉजी असोसिएशन, फाउंडेशन ऑफ द स्किल डेव्हलपमेंट FSD, इन्स्टिट्यूट ऑफ द चार्टर्ड अकाउंटंट इंडिया, आमी इंजिनियर्स फेसीस, टाटा कंसल्टन्सी सर्विसीस, CSR बॉक्स, इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड, BNI फाउंडेशन गोवा, SGBS उन्नत फाउंडेशन, हार्वर्ड युनिव्हर्सिटी USA, नॅशनल स्टॉक एक्सचेंज ऑफ इंडिया NSE ह्या सगळ्या हे कित्याक तर आमच्या भुरग्यां खातीर एक्सपोजर दिवपा खातीर, आमच्या भुरग्यांक की बाबा पुराय देशांत आनी देशा भायरूय बी कितें चल्लां हे कळपा खातीर. कॉम्पिटिटीव युगांत जर वयतले आसत जाल्यार अशा पद्धतीच्या हायर एड्युकेशनाक वेगवेगळे एक्सपोजर दिवप गरजेचें आसा. ऑनलायन कोर्सीस सुद्दां वेगवेगळ्या पद्धतीन आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की अशा पद्धतीचे कार्यक्रम घेतल्या उपरांत आमचे भुरगे हे कॉम्पिटिटीव हितूर फुडें वचपा खातीर निश्चितच